ट्रस्टाचो वावर आज भरपूर फळ दिवंक लागला. कोणशार असलेली कोंकणी कविता आज मनशार आयल्या. कोंकणी मनांनी फुलल्या, कोंकणी आत्म्यांनी दल्ल्या. वरकवी लुईस मस्करेनेसन आशिल्ले कवित्वाचे नंदनवन रुता जाला म्हळ्यार अतिशय जमचें ना. कविता फेस्त कविता ट्रस्टान वर्सावार मांडून हाडचें एक महत्वाचें आचरण. ह्या फेस्तान गोंय, केरळा, मुंबई, कर्नाटकाचे मात्र न्ही, विदेशांतले लेगून प्रतिनिधी ह्या फेस्ताकच म्हणून येतात. ह्या संभ्रमाचो उक्तावण सुवाळो पुरुषांव आज अनिवार्य कारणान पुरुषांव ना हांगा महत्वाच्या कवितावन मुखेल सैरातावन भाशणां, कविता स्पर्धे, वेगवेगळे कविता स्पर्धे, कविता वाचन, एका महत्वाच्या कवीक विंचून ताका वर्साची कविता इनाम, भुरग्यांक आनी युवा जणांक तशेंच व्हडांक तांणी जिखलेल्या भुरग्यांक इनामां आनी समारोप सुवाळो अशें आख्खो दीस हांगासर फेस्त हें चलता. 2007 इसवेन सुरवात जाल्ल्या ह्या फेस्ताक आतां 16 वर्सांची प्राय, ही तरणी प्राय, युवा प्राय. जशें ह्या प्रायेर मनीस सुबीत जाता, सुरूपायेन भरता, तशेंच इतल्या वर्सांच्या वावरांत कोंकणी कविता सोबीत जाल्या. कविता फेस्त कोंकणी संवसारांतलें एक सोबीत कार्य जावन वाडून आयलां. हे कार्य फाटल्या थोड्या वर्सां जावन विश्व कोंकणी केंद्रांत चलता. आदल्या फेस्ता पर्यंत मुखेल सोयरो, मानाचो सोयरो वा फेस्ताचो सोयरो जावन कार्य सोंपोवचो बस्ती माम आज आपल्या कुडींत आमचे मदीं ना तरी तोय खंडीत ह्या बोवारांत पासाय मारीत आसा आनी ह्या फेस्ता संभ्रमांत वांटेली जाता अशें आमचें मन सांगता. त्या देखून आमी सर्वांनी एक घडी उबे रावचें आनी बस्ती मामाक मने मागणें भेटोवचें. देव बरें करूं. आमी ह्या फेस्ताची सुरवात आशय गिताद्वारे सुरू करता. दायची टीव्हीचो HR डायरेक्टर रॉनी नजरेत आनी ताची धूव रोविना नजरेत आयल्या वर्स ते MBA शिकून उसल्या पदवी जोडल्या तांणी दोगांनी हांगासर फुडें येवचें आनी आशय गीत सुरवात होवचें. किरण पेटय आता मंगळूर आसो गोंये आसो कोंकणी स्पिरीट काळजांत आसो गेल्ल्या गांवांत कोंकणी पळा कोंकणी आवय दिसो मान मोजी पाया तुझ्या सकत तुदी देवा मुझ्या हरे काळजा
किरण पेटय आता कविताचे अप्रूप मिसाव पोता पावच्या घाल तू बेसाव कोंकणीचे कवी कथाव पाया तळात साव मान मुजी पाया तुझ्या सकतुदी देवा मुझ्या हर एक काळजात मै पासाचे किरण पेटय आता किरण पेटय आता देव बरें करूं रॉनी आणि रोहिना. आणि आता 2022 वर्साचे कविता बसताचे वेदिकारी हांगासर सुरवात जाता. सैऱ्यांक वेदी सोबोवंक हांव उलो दिता. शिकपा शेतांत कारभारान केल्ली आनी कला संवसाराचो पोस करची आनी देणगी दिल्ली डॉक्टर उषा प्रभा एन नायक ही आयच्या संभ्रमाची मुखेल सैरीण आसा. तशेंच कविता ट्रस्टाक सदांच सुद्दां पाठिंबो दिवच्या कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठान हाचो अध्यक्ष माने जी नंदगोपाल शेणे हे मानाचे सैरे आसात. हांकां ट्रस्ट अध्यक्ष किशोर पीटर गोंजाल्वीस आनी कार्यदर्शी एव्हरेल रोड्रिगस आनी वेदिका पोनोडीचे तुमच्या ताळयांच्या शिवारा बराबर म्हूण हांव विनंती करता. वेदी वयल्या सैऱ्यान आमकां तुमकां आम्हा सर्वांक स्वागत करता कविता ट्रस्ट कार्यदर्शी एव्हरेल रोड्रिगस. सोळाव्या कविता फेस्ताक हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक खुनोनी येवकार. कोंकणी कविता वाचूंक शिकोवंक बरोवंक आनी समजून घेवंक गरजेचो बोवार निर्माण करून कोंकणी कवितेचो साहित्यीक पावंडो बळवंत करून कोंकणी कवितेक तशें कवींक राष्ट्रीय तशें आंतरराष्ट्रीय पावंडाची मर्याद म्हळ्यार करचो शेवट जावन घेवन कविता ट्रस्ट उदेल्ले. हो शेवट जारी करचे दिशेन फाटल्या 15 वर्सांनी 200 मिकवून कवितेक लगतीं कार्य आमी कर्नाटक राज्यांत तशें भायर मांडून हाडल्यात. कविता प्रकाशनांतावन 33 पुस्तकां येदोळ परगट जाल्यात आनी त्या 16 पुस्तकांक राज्य तशें राष्ट्र मट्टाच्यो प्रशस्त्यो मेळ्ळ्यात म्हूण सांगूंक वर्ती दादोसकाय भोगता. कविता.com जाळी जाग्यार सवाय 1000 कविता यूट्यूब चॅनलाचेर चडूने 500 व्हिडिओ तुमकां वाचूंक आनी पळोवंक मेळटा. सौदा कवींक येदोळ पासून आमी मतायास कुटाम पुरस्कार दिवन मान केला. कोंकणी साहित्य कुलरत्न चाफ्रा दे कॉस्ताच्या नांवार भुरग्यांक, युवजनांक आनी आयल्या वर्सांनी मालगड्यांक नेल्सन आनी लविना रॉड्रिग्स बोंदेराकार कविता सादरीकरण सर्त मांडून हाडून कविता वाचनाची ओढ लोकांतय वाडोवंक आमी कारण जाल्या. येदोळ 1,500 भुरग्यांनी तशें व्हडांनी हे सर्तेन भाग घेतिल्ल्यान कांय 3,000 मिकवून कोंकणी कविता आमची भुरगीं तशें युवजनां शिकल्या. चार्ल्स आनी तेरेजा रॉड्रिगस स्मारक कविता बरोवचे सर्तेन 2,500 की अदीक संख्यान भुरग्यांनी येदोळ पासून भाग घेतला.
जेम्स आणि शोभा मेंडोन्सा कविता उपन्यासा खातीर 8 नामनेच्या भारतीय कवींक मंगळुराक आमी हाडयला. कोविडाक लागून फाटल्या 2 वर्सांनी आमच्या थोड्या कार्यावळींक खातर पडली, पूण ह्या वर्सांतावन परत्यान आदलीच उमेद घेवन आमी तयार आसा. आज आतां हांगासर उक्तावण जावचें कविता फेस्त जनेरान चला जाय आसलें, पूण कोविड बंदरीक लागून निमाणे तरी आयच्या दिसा आमी सांगाता मेळ्ळ्या. हो संतोष दर्तो करूंक ह्या कार्याक विशेष सोप दिवंक आमचे मदें मोगाची सैरी आसात. आयची मुखेल सैरीन डॉक्टर उषा प्रभा एन नायक, एक बहुमुखी व्यक्तित्व, एक्सपर्ट प्री युनिव्हर्सिटी सायन्स कॉलेजीची ती सेक्रेटरी तशेंच करस्पॉन्डंट, मॅथमॅटिक्स शिक्षिकी जावन विद्यार्थींक ती मोगाची, कॉलेजीच्या विद्यार्थी थंय उमेद भरच्यान आनी तांकां नव्या विशयां आकर्शीत करच्यान तिणें नांव वेलां. एकली टीव्ही निरोपकी जावन करावळींतल्या वेगवेगळ्या टीव्ही चॅनलांनी क्विज, भलायकी तशें शिक्षण विशय घेवन ती झळकता. हॅलो उषा तिचे भोव फामाद टेलिव्हिजन प्रोग्राम. संगीत भारती फाउंडेशनाची ट्रस्टी जावन तिणें मंगळुरांत जैतीं संगीत कार्यक्रमां मांडून हाडल्यान. फामाद संगीतकार उस्ताद अमजद अली खान, हरिहरन, प्रवीण गोटकिंडी, उस्ताद रफीक खान, संगीता कट्टी तसलांच्यो इंटरव्यूज तिणें घेतल्यात. आपले BSc शिकप सोंपोवन 18 वर्सां उपरांत MBA शिकप करून मंगळूर विश्वविद्यालयांतावन 4थे रँक आपणायल्ली कीर्त तिची. तिची रिसर्च पेपरां राष्ट्रीय तशी आंतरराष्ट्रीय कार्यागारांनी तिणें सादर केल्यात. तिका कविता फेस्ताक येवकार दिता. कविता ट्रस्टचा अध्यक्ष किशोर गंजालवेसन मानेस्तेन उषा प्रभा नायकार फुलांचो मान करता. आयच्या कार्याचो मानस सैर जावन आमचे मदें आसा मानेस्त नंदगोपाल शेणय, एकलो चार्टर्ड अकाउंटंट तशेंच सामाजीक काळजी आसचो मनीस. गौड सारस्वत समाजाच्या विद्यार्थीं खातीर विद्या कल्पका म्हणलें स्कॉलरशीप उपक्रम तशेंच कोंकणी विद्यार्थीं खातीर CA सुपर 25 म्हणलें येवजण हातीन घेवन कार्यगत केल्लो व्यक्तित्व. आतां तो विश्व कोंकणी केंद्राच्या कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिष्ठानाचो अध्यक्ष. विश्व कोंकणी केंद्राचें फुडारपण घेवन कोंकणी भाशेच्या चळवळींत आतां तो आपणाकच समर्पीत करून आसा आनी वेगवेगळ्या कोंकणी समुदायांक समाजीक नदरेन बळवंत करून समाहिता म्हणलें उपक्रम ताणें हातीन घेतला. ह्या सर कामां सांगता नंदगोपाल शेणय आपल्या कुटुंबाचो वैवट देवगिरी चहा सलोन आसा. ताका आमी ह्या कविता फेस्ताक येवकार दिता. तशेंच आमचो अध्यक्ष किशोर गंजालवेस फुलांतुरो दिवन मान करता. वेदी वयल्या सैऱ्यां बराबर तुमी भुरगीं, युवजनां, वडिलां, शिक्षकां, कविता ट्रस्टचे दानी, पोषक, पत्रकार हांगासर हाजर जाल्यात. तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार दिता आनी आज 3:30 वरां पर्यंत चलच्या ह्या कविता फेस्ताचो स्वाद साकल्या शिवाय घरावेचे न्हय अशें नम्रतायेन विचारता. देव बरें कर. सर ट्रस्टीनी वेदी घेवंक उलो दिता. आतां कार्याचे कविता फेस्ताची अस्मिताय जावन अशें आनी एक विशिश्ट एक संप्रदाय म्हणले बरी आमी मांडून आमी चलोवन हाडिल्लें ह्या कार्याचे फेस्ताचे उक्तावण आतां हांगासर वेदी वयले सैरे आनी ट्रस्टी चलोवन व्हरतले. स्थापक मेल्विन रोड्रिगस, ट्रस्टी विलियम पायस, एंड्रू एल डिकुन्ना आणि विक्टर मॅथ्यास.
रंग आकार स्वाद परमळ दिवच्यो ह्या पकड्यांनी ह्यो पकड्यो वाऱ्यार उबयल्यात म्हळ्यार कविता बेस्त ह्या वाऱ्यार आसा ह्या बोवारांत आसा आमच्या मनांत आसा काळजांत आसा ते आमी घरांनी व्हरून लोकांक दिवंक आसा संवसाराक दिवंक आसा ह्या उद्देशान ह्या आशयान हे कविता फेस्त आतां आमच्या सयऱ्यांनी ट्रस्टी बरोबर उक्तायलां आनी मुखले थोड्या सहयोगींक आनी दानींक आमचो स्थापक मेल्विन रोड्रिगस हांगासर वेदिका पळयता तांणी येवचें आनी फुलां हांगासर ह्या उक्तावणेच्या ह्या विशिश्ट कार्यांत भाग घेवचें. नांवां पयल्या बरी हांगासर थोड्यो पातळ्यो तुमी घेजय आनी त्या कडान दवरल्या उदकान सोडी जाय आनी हांगा फाटल्यान रावा जाय फोटो खातीर अशें विचार घेता. पयलीं हांव आपयता आमच्या कविता ट्रस्ट एसोसिएट्स हांकां कोंकणी लँग्वेज एंड कल्चरल फावंडेशन हाचो गुरुबालिगा CEO आसल्यार ताणें एक घडी हांगासर हे जाय थोड्यो पकड्यो घेवन उदकान चड आनी हांगा फाटल्यान राव. रवींद्र केळीकर ज्ञान मंदिर अनंतग्नी मुख्योपाध्याय हांगासर आसा तांणी दयाकर मुखार येवचें हे घडीभर. आमची हांगासर या वयर या वयर वयर आशावादी प्रकाशनाचो वल्ली क्वॉर्टर्स आसा जाल्यार हांगासर ये जाय. महिमा कासरगोड वारोडो पत्राचे कोणी प्रतिनिधी आसा जाल्यार कोंकणी समुदाय जयनगर बँगलोर हांगाचे कोणी आसा जाल्यार ICYM मोडंका बंटवाळ युनिटाचे कोणी आसा जाल्यार हांगासर ये जाय. कोंकणी नाटक सभा मंगळूर हांगाचे कोणी आसा जाल्यार एंटनी बारकूर आमचो सहयोगी हांगासर आसा बँगलोरचो आयला. विन्सी पिंटो आंजिलोर तशेंच विल्मा बंटवाळ वेंकटेश नायक आनी स्टॅनी बेळा हे सगळे आमकां आमच्या कार्यावळींक वेगवेगळ्या कार्यावळींक आमकां सहकार दितात. या एक तस्वीरे खातीर हांगासर फाटल्यान रावचें. बरें लागीं देव बरें करूं. कविता ट्रस्टाचे आमचे दानी आसात ऑस्टीन प्रभू USA शिकागो, लेट लुईस गोन्साल्वीस ताच्या घरची कोणी आसा जाल्यार ओफिलिया तिने हे जाय. नेल्सन रॉड्रिग्स दुबय, कॅरल मार्टिस बँगलोर, वॉल्टर दांतीस किनिगोडी, फ्रांसिस फर्नांडीस कासिया मुंबई, विनोद विल्फ्रेड तावरो मोडंत्यार, सायमन लोबो USA, लेट JB मोरायस, उदय बेंब्रे गोवा, अरुण पलिमा सौदी अरेबिया, फ्रेड कुमार कुचिकड USA, रिचर्ड मॉरिस मैंगलोर, संजय बोरकर गोवा, डायन डिसोजा मुकामार, विन्सेंट पिंटो, MP रोड्रिगस, ऑल्विन डिसोजा, लॅन्सी नोरोना, एग्नेल डिसिल्वा, हेमाचार्या, ग्रेटा रेबेल्लो, विक्टर मतायस ताच्या घरची सरिता मतायस तिने हेजे अशें विचारता. हेनरी लुईस ब्रह्मावर, माधव बोरकर योगिनी तिने तिच्या तर्फेन माधव बाबाच्या तर्फेन योगिनी आसल्यार तिने हे जे अशें विचारून घेता. रॉनी मैंदोर, मायकल कॅस्टेलिनो, गोकुलनाथ प्रभू, रॉबर्ट फर्नांडीस, आमच्या कविता फेस्ताचे स्पॉन्सर्स आसात. लिनन क्लब द रॅम्प उडपी, राहुल एडवर्टायझर्स टायटस नरोना, सायमन लोबो USA, एंटनी बारकूर, उषा रॉड्रिगस सिंगापूर, झीना पिंटो सास्तान दुबई, जेम्स फर्नांडीस USA, एलिशा एल्स्टन आइडा एंड विन्सेंट अल्मेडा कैलिफोर्निया, एडन जेडन अनोला एंड जॉनसन मार्टिस बारकूर मुंबई, जेम्स आणि शोभा मेंडोन्सा दुबई, सेरा जॉन शनॉल जनेली जोविटा आणि सिडनी लुईस बारकूर, स्वीनल सिया सियोला श्वेता आणि कॅप्टन सिप्रियन पिंटो बारकूर, जेस्टन जॉयलिन जॉयस आणि जॉन गोन्साल्विस बारकूर मस्कट.
एक फोटो जावन दी. समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ह्या कार्यांत भाग घेतल्या खातीर. देव बरें करूं. फेस्ताक संघात दिल्ल्या तेंको दिल्ल्या आदार दिल्ल्या सर्वांचो उडास करून तांकां मान पटयल्या आमच्या स्टाफाकी आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आयच्या दिसाचें पयलें उलोवप आमच्या मानाचे सैरे मानेस्त नंदगोपाल शेणे आनी दिजय शांचे लागीं हांव विनंती करता. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक येवन पाविल्या तुमकां सर्वांक नमस्कार करता. कविता ट्रस्ट एक कळवल जाल्यार 16 वर्स तकून हे कार्यक्रमा चलासून हाडटा म्हूण कळून मस्त खुशी जाल्या. आनी ताजे फल आज आमकां दिसता आसा. विशेष जावन मस्त यंगस्टर्स आसताची म्हणटना एक समाजांत एक कविते खातीर एक अवेरनेस क्रिएट जाला. आनी मुखारसून एक दिसांत हे एक तांणी मुखारसून वाडटाचे एक व्हडमट्टाचे एक मुवमेंट शे जाता. आज एक्चुअली आमी कविते खातीर कोंकणी खातीर मस्त काम करचे गती आसा. काली हांव किनिगोळी एक कार्यक्रमाक गेलोलो KG मल्ल्या संस्मरणा कार्यक्रम. थंय फुल्ल स्टार्टींग तुकून एंड ताईं बसका जाल्या म्हळ्यार कोण की गेस्टेच्या वेळ आसा म्हूण फस्ट कविते पुरो रिसायटल प्रोग्राम जाल्ले. एक पळयलें जाल्यार विशय कसो म्हळ्यार 25 इयर्स तकून 75 इयर्साचे पुराय जन आशिल्ल्याची 75 इयर्सांच्यान गेले कविते कशी म्हळ्यार परिपक्व जावन तांगेले जिवनाचे अनुभवारी तांणी कसो सांगता ते मना पावची तशी सॉफ्ट जावन पुराय आशिल्ले. 25 इयर्साच्यान गेले कविते कशी आशिल्ले म्हळ्यार आतां आमगेल्या समाजांत भायर कसो चलता ताजे खातीर जावन आशिल्ले तांगेले एक अँग्विश कोप म्हणटा पळय ते चांग सॉफ्ट कोपता तेश कसं वायट म्हणणे समाजा चांगपणा खातीर. बट ते ಸ್ವಲ್ಪ फास्ट जावन लागची नमनेरी कविता आशिल्ले. सो हांव ते मस्त एन्जॉय केल्लें. कसं म्हळ्यार आयची समकालीन जावन आशिल्ले जनांगेले विंगड प्राय जनांगेले चिंतन कशें आसा हें पुराय आज आमकां कळका. आनी ताजे मुखांतर आमी ಸ್ವಲ್ಪ अवेरनेस क्रिएट जावका. मेल्विन रॉड्रिगस हें कार्यक्रम तागेले सहवर्ती मेळून चलासून घेवन येता आसा. फुडपंत एक कार्यक्रम जाला. विश्व कोंकणी केंद्रातर्फे आता आमी बशिल्ले हॉल एक 15 लाखाचेर एक रिनोवेशन जावन आतां स्टुडिओ काम चलता आसा. तेतून हे सब थोडे काम पुराय अर्द जाल्या वरी दिसता आसा. आनी एक वारान ते पुराय कंप्लीट जाता. ते जाल्ले परान लायव्ह स्ट्रिमींग स्टुडिओ आमी कशी एक स्टार्ट केला एक इंटरव्यू आनी हें पुराय करूंक. तशीच हें एक इंटरॅक्टिंग स्टुडिओ कम ऑडिटोरियम जावन काम जाता आसा. आनी विशेष जावन आतां आमी हें कार्यक्रम लायव्ह स्ट्रिमींग जाता आसा युट्यूबार वता आसा. एक चांग विचार कसो जाला म्हळ्यार खंयचे वेळार लोक बरे आशिल्ले जनांनी हें पळोव येता. आनी ह्या विशय जावन कसो मॅसेज कोणा पावका ते हाजे निमित्त पावता आसा. सो हेंय एक फुल फ्लेज्ड जावन आनी एक वारांनी हें एक स्टुडिओ रेडी जाता आसा. म्हणटना नेक्स्ट कार्यक्रम खंयचेय आसा म्हण जाल्यार तुमगेले विश्व कोंकणी केंद्राचे केन्नाय ताका एक सहयोग आसा. कोंकणी खातीर खंयचेय तुमी म्हण मात न्ही खंयचेय कोणीय एक जनांनी कोंकणी खातीर कसलेय कार्यक्रम करता जाल्यार विश्व कोंकणी केंद्रांत जावं जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा थंय कोण ते यूज कोर येता. आनी ताजे मुखारी आमी खंयचेय कामाक आमच्यान जावं तितले सपोर्ट दिताची म्हण सांगून देव बरें कर म्हण मेल दवरता. फेस्ताक बरें मागून कोंकणी वावराक संघात बसयल्ल्या सर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां मुखेल सैरिणीचें उलोवप डॉक्टर उषा प्रभा एन नायक. हांगा आशिल्ल्या पुरो गण्य व्यक्तींक तांकडे आशिल्ल्या गण्य व्यक्तींक नमस्कार. कविता फेस्ट एक चांग विषय येद्दोळताय म्हाका एक आज कसं एक लर्निंग जालें कित्याक म्हळ्यार हांव लेक्चरशील कसं म्हळ्यार कोंकणी म्हळ्यार प्रत्येकल्याले मातृभाशे. सो इट इज जस्ट टू कनेक्ट एक दोग जाणांक एक समाजांत आशिल्ले दोग जाणांक कनेक्ट करूंक
जाऊची केदनाय मातृभाषेन सो केदनाय कसं म्हळ्यार हांव बरयतना केदना की कोंकणीर बरोवप म्हूण थिंक करनी केदनाय बरयत आशिल्ली कन्नडान इथं म्हळ्यार कोंकणी म्हूण सांगल्यार बोबेण्याला उलोवच्याक आनी इवन हांव समाजांत 2 जन म्हूण सांगतना आय ऑलवेज मेक इट अ पॉयंट मेल्विन बाबा जेवो कोणें आनी पुरो मेळटना हांव केदनाय कोंकणीन उलयता जल्दींतले म्हगेल घरकडे आमी घरकडे पुरो जणांनी कोंकणी उलोवचे म्हगेल आतां नातू जाला ग्रँडसन सो ताकाय आमी आतां कोंकणीची फर्स्ट इथं म्हळ्यार इंग्लीश मागीर पुरो कडेन शिकताची पुरो कडेन उलयताची फर्स्ट शिकूंक जाल्यार मातृभाशे म्हूण सांगून हांव केदनाय म्हणून सर नेम अन्नाला तुकून येवचें बट भास जतन केदनाय ती अम्माल भाशा म्हूण सांगून सो आमगेल भास कसो आसा तें आमी गट्टी दवरता म्हूण जाल्यार इट हॅज टू स्टार्ट फ्रॉम युअर होम तें आमी मातृभाशेचे बट हें आतां एक विंगड लेवलाचें मुखाला सो कविता ट्रस्ट आनी करता अशी हें कसं काम आसना इट्स बदल जावन एक श्लाघनीय विशय असल जावका मस्त जणांना अशी आजी आमी तावळ उलयता आशिल्लीची सो चेडूं पुरो आजी विंगड कोण की बरयलेलो आशिल्लो विशय तांणी रिसायट करताची म्हूण सांगून दिस इज द गुड बिगिनींग इत्या म्हूण सांगल्यार खंयचीय विशय बरोवका म्हूण जाल्यार फर्स्ट वाज्योका वाजी न्हय बरोवचें जायना सो हांगा सन चेडूं वचची तांगेल पेरेंट्साक एटलिस्ट सांगचें हांवें युएसांत पळय स्कुलांतूची प्रत्येकल्यान पोएट्री रायटींग आसा म्हगेल मस्त फ्रेंड्स आनी रिलेटिव्स आसाची पूरा जणाल चेडूं पोएट्री बरयताची एवरीबडी गुड बॅड चांग लेवल विंगड दॅट इज डिफरंट बट ईच एंड एवरी चाइल्ड विल एटलिस्ट अटेम्प्ट ते अटेम्प्ट करचे आसतना दॅट इज वेरी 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 इम्पॉर्टंट सो चेडूंक बरोवच्याक कशें शिकोव येता म्हूण सांगून फस्टाक दे कॅन इवन स्टार्ट विथ इथं म्हळ्यार विंगड जाल्यार तूं जस्ट आतां कोणकी कोंकणी बरयला तांची कॉपी करूं जायना सो स्टार्ट विथ ट्रान्सलेशन अनुवाद कितले की होडोडा हें सर्च केलो फॉर एग्जाम्पल आतां कन्नडान तो वंशी रायटर ताण कसं नाही एंडमोरी तेलुगू पुरा काणू इतले चांग नॉवेल्स त्या पुरा ट्रान्सलेशन इज नॉट इजी आमगेले एक्चुअली आर्किटेक्ट आसा आमगेले एक्सपर्ट केल्लो सुनील साडेकर म्हूण सांगून बॉम्बे तुकून पुरो एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन पुरो तोच करता तो एक्चुअली आर्किटेक्ट स्टुडंट्स आसा सांगचे हांव तुका रायट दिता मिगेल कसं ड्रॉइंग आसा कॉपी करायची जस्ट कॉपी इट इफ यू कॅन perfectly copy it then you can do your own drawing so तुमका बदल बरोवचें शिकूंक म्हूण जाल्यार छान वाजोवचें स्टार्ट करायची आनी कसं तुम्ही आज रिसाइट करताची आय मीन कन्नडान खंयची वाजयताची जो हिंदीन कसं वाजयताची ते पूरा कोंकणी ट्रान्सलेशन स्टार्ट करायची दॅट इज हाऊ यू कॅन पुट युअर फर्स्ट स्टेप इन टू लायक कशी बरोवचें कशें स्टार्ट करचें म्हूण सांगून आणि अन्य एक विषय कसं शिकूंक म्हळ्यार म्युझिशियन्स आवट बैसून पोएट्री फिटिंग इन टू अ मीटर इत्या म्हळ्यार मीटरांत आशिल्ले वेळार मात्र पोएट्री काणू म्युजीक आय मीन सॉंग जाता ना म्हण जाल्यार सॉंग जावन कन्वर्ट करूं जायना सॉंग इज रिक्वायर्ड इथं म्हळ्यार खंयची ते पद जाता पळय म्युजीक घालून म्हणटाची दॅट विल रिमेन फास्टर इन द मेमरी In fact, poetry असल एक कविता म्हूण सांगची आईल इथं म्हूण सांगल्यार नॉर्मल वाजूच्या पशी फुडें अशीच एक कोणेच एक आतां एक्चुअली शणै म्हणटा आशिल्लो आतांचे कसं सोशल प्रॉब्लेम्स आसा ताजे बघ एक आर्टिकल बरयल म्हणले की 2 पेज आर्टिकल बरयल्या कितले जाणांक वाजिल्ल्या नंतर उडगास आसता खंयची वचून पुरो विसरता तेंची त्या पोएट्री फॉर्मार घाली फुडल्या you can remember it better त्या पोएट्री म्युजीक घाली फुडल्या आनीकय इजी जाता उडगास दवरूंक त्या खातीर कसं टॉपिक आसा त्या फर्स्ट कविते जावन करायची त्या कविते एक मिटरान फिक्स जावचे म्हणजे एक 4 दिवस खंयचेय म्युझिशियन्स आलोट बैसले म्हणजे जाल्यार तुमकां कशी मिटरांत आसचें म्हूण सांगून ना म्हणजे कविते खंयची एक कडेन मुल्ल्यान कोण आसता त्या सॉंग फॉर्मार येनी म्हणजे जाल्यार सो हें एक ट्राय करायची तर म्हळ्यार करेक्ट शणै मामन सांगील वरी खंयचीची एक अवेअरनेस हाडूंक पोयम म्हणजे इट इज प्लेड एक्चुअली अ ब्युटिफूल रोल एटलिस्ट वॉट आय नो इज इन इंडिया ओके आमगेले स्वातंत्र्य संग्रामा वेळारी
मस्त जणान त्या पूरा जणांत त्या एक पेट्रियोटिझम देशभक्ती आडको म्हणजला रे इट वॉज द पोएट्री विच हेल्प पीपल not only that तुम ಗೊತ್ತ ಶಪರೋ कबीर ಶಪರೋ तुलसीदास ಶಪರೋ संत तुकाराम आणि पुरा कसं केलेलं कसं डिस्पॅरिटी असं ओके एस्पेशली संत तुकाराम मध्ये तुम्ही वाजील म्हणजाला रे ओके ट्रान्सलेशन्स आर अवेलेबल गुगल अंत अवेलेबल असं वाजियाचे पण कसं बरेलं म्हणारी कसं डिस्पॅरिटी असं की मस्त डिस्पॅरिटी कॅन बी इन टर्म्स ऑफ खंयचे शपरो बिटवीन मेल अँड फिमेल okay or otherwise brahminism and the lower caste या पूरा कसं प्रॉब्लेम असं he put it as a भजन आज आम्ही कसं संतवाणी म्हणून सांगून म्हणतात की ओके त्या ऍक्च्युअली देवाला जर बैसून म्हणच्या पुराची बट त्या करेक्ट अर्थ करून घेतले म्हणजे री ताण उरलेलं प्रत्येक पोएट्री इट वॉज अबाउट द डिस्पॅरिटी इन द सोसायटी सो डिस्पॅरिटी खंय पुरा असते इक्वालिटी अडचाक पोएट्री जो कविता एक व्हड एक पार्ट घेता त्या तसल एक मनात दवरून पोएट्री करायची पोएट्री बिकॉज आय हॅव सीन केलो जणांना आता इवन तो कॉमेडी पोएट्री तुम्ही पळेल म्हणजे इट इज हॅपनिंग इट इज मोस्ट ऑफ रोस्टिंग इज नॉट पोएट्री कोणकी एकलो एदुर बेसला तागेल बग्गे कसकी एक म्हणजे पुरा जणांनी हासचे ओके इफ तुमका बदल जाऊ नो इफ इट इज द comedy poetry make fun of yourself we have so many negative things amgilantochi that negative pick it and make it not laughing for about someone laughing about yourself tadana it will help you even to know bitar to kono understand yourself so I can put it as a summary that kavite mun sangche it is to improve yourself spiritually it is to improve the quality of life of this society to not only that to make you pura janane ओट जाऊन एक कसं के करतो जेवचाक that is कोंकणी poetry thank you so much कविता ट्रस्ट असं एक काम तुम्ही करता असची आणि ते इतले छान कामाक हाम एक पार्ट जेवचाक आय एम नथिंग एक्चुअली त्यांच्या सांगितलं मे बी I'll go and try हम actually कसं म्हणाली नुतं सांगता असता आता especially my grandson is there आप कसकी पद बरयता असता बरी नाव आ सांगता हांव एक्चुअली आय थिंक आशू कविते आशिल्ली बरी सो मिगेल चूक कसं म्हणून बरयता ना हांव एक 2 दिवस पुढे तशें येता म्हाका कसकी एक म्हणायला हांव मिगेल बाबाक बटाणी म्हणपाचें नुतची ओके आणि मेगल बामना ना पुटाणी म्हणचे सो हांव थंय बेसून नाका अज्जाल पुटाणी तो अनमाल बटाणी अनम्मा म्हळ्यार अन्नालम्मा अज्जाल पुटाणी तो अनमाल बटाणी तुमको पुराय जायवे चंदूमणी आहा चंदूमणी दीज आर द थिंग्स असल पुरा हांव बैसून कसकी पुराय ताका नाणयता आसतना नाणोचें एक पद हांव कोणाल विंगडाल काणा हांव मिगेले एक पद करता आसता ताका एक रागूय घालता सो पुरो जणे म्हणटा तूं इता बरय ना येता म्हूण सांगून मे बी आज ही इन्स्पिरेशन कविता ट्रस्ट तकून मेळ्ळली इन्स्पिरेशन तकून नेक्स्ट आनी बरयतना कन्नड सोड मे बी तमळा मिगेल हांवें येतलें म्हाका मिगेल मातृभाशा आसतना हांव कसला खंयची विंगड लँग्वेजार बरयता असं म्हूण सांगून सो डेफिनेटली आय विल ट्राय फ्रॉम बॉटम ऑफ माय हार्ट I don't know किती चेंज जावच्या पूर म्हणून but I will put my effort and that I will dedicate to the entire all good poets here. Thank you so much. कवितेच्या प्रभावाविषयी संप्यान पण प्रभावीक उतरांनी आयचो बेस्ताचो संदेश दिल्या उषा प्रभा एन नायक डॉक्टर हिका देव बरें करूं हिची उतरां आयकतना आमकां एक नवी कवयित्री मेळिल्ले बरें दिसता मुखल्या कवी गोश्टीक आमी आजच तापोवन दिता पूण ही व्हडली माय जाल्या म्हण आनी किपात येवंक जायना आमच्या व्हडली माय ब्रश नातिल्ल्यो देव बरें करूं आनी आतां आयच्या ह्या ही सभा सोबयल्ल्या
विधी वयल्या सैऱ्यांक आमचो अध्यक्ष भेटवस्तू काणीक जावन पुस्तकां दिवन मान करता. मुखेल सैरीणेकर आणि मानाच्या सैऱ्या हांगासर विधी कार्य संपता. 16व्या कविता फेस्ताक उक्तावण दिवन अपुर्बायेचो संदेश दिल्ल्या डॉक्टर उषा प्रभा नायक हिका कविता ट्रस्ट हिचो आभार मानता आणि देव बरें करूं म्हणटा. ही हांगाची सगळी मांडावळ आणि व्यवस्था दिवन ह्या कार्यान आपल्याच कार्य म्हणल्यार भाग घेवन कार्यान अपुर्बायेचो संदेश दिल्ल्या आयच्या मानाचो सैरो विश्वगुंगणी केंद्राचो गुंगणी भास आनी संस्कृती प्रतिष्ठानाचो अध्यक्ष जी नंदगोपाल शणै सर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर सालान बसून हे उक्तावण कार्याची सोबाय सडयल्ल्या गांवां परगांवांतल्यान आयिल्ल्या सर ओवळ्यांक एकाच सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आनी आतां फुडल्या तयारे खातीर सैऱ्यांनी विधी सोडून दिवची. युवा जणांची कविता वाचन सर्त चलतली. 11वी कोंकणी युवा कविता वाचन सर्त तशेंच ताज्या उपरांत भुरग्यांचे आनी ताज्या उपरांत व्हडांचे देखून आनी तुमकां दाखलात जाल्या म्हूण चिंता नोंदवणी जाल्या तुमकां नंबरां मेळ्ळ्यान जी गळाई करून आयल्यान कोणाक मेळों ना तांणी हांगासर दुपतान भायर येवचें आनी आमच्या एवरेल बायक मेळचें. कोणें दखलत करून ती मात्र आयल्यार पुरो.
शारवी पावले हांगा ताजे रिजिस्ट्रेशन खातीर विनंती. सर स्पर्धिकांनी कविता वाचून जातच हांगासर भायर कुडांत एवरेल बाई आसा आमची कार्यदर्शी रेखलान कड्डाय जावन तिका मेळचे तुमचे नंबर पाटीन दिवंक आसा आनी तुमचे एक सैन दिवंक आसलेले तुर्तान मागीर जे गळाई करिनाका देखून कविता वाचून थंयसर वचूंक विनंती करता. सर विभागाचे सर कवी. आणि आता कविता वाचन सर्ते विशयान हाज्या फाटल्या इतिहासा विशयान आयच्या मांडावळी विशयान विवरण दिता कविता ट्रस्ट स्थापक मेल्विन रोड्रिगीज. आता आम्ही नेल्सन आणि लविना रॉड्रिग्स चाफ्रा दे कोस्ता स्मारक अखिल भारत कोंकणी कविता सादरीकरण सर्त 15 वर्सां भितरल्या भुरग्यां खातीर 15 ते 30 वर्सां भितरल्या युवजनां खातीर तशेंच 30 वर्सां वयल्या गड्यां खातीर सुरू करता. युवजनांची सर्त 2012 वर्सा सुरू जाली. येदोळ पासून 820 युवजनांनी हातूंत भाग घेतला. भुरग्यांची सर्त 2014 वर्सा आमी सुरू केल्ली. हातूंत येदोळ पासून 644 भुरग्यांनी वांटो घेतला. व्हडांची सर्त 2 वर्सां आदीं आमी सुरू केल्ली. हातूंत येदोळ पासून 30 जाणांनी वांटो घेतला. हे सर्तेंत भाग घेवची कविता तोंडपाठ वा बायहाट करतात. प्राथमीक पावंड्यांत एक कविता सादर करतात. फायनलाक विंचून आयल्यार भुरगीं 2 कविता तशेंच युवजन आनी व्हडां 3 कविता तयार करून येतात. सर्ते दिसा तांकां सादर करूंक आसची एक कविता किंचिती कविता ट्रस्ट सकाळी कळयता. हे वाटेर येदोळ पासून भुरग्यांनी तशें युवजनांनी वेगवेगळ्या कवींच्यो 2000 कविता बायहाट केल्यात सांगूंक आमकां वर्ती दोदोसकाय भोगता. कोविडाक फाटल्या 2 वर्सांनी प्राथमीक पावंड्याची विंचून ऑनलायन करची पडली कोविडाक लागून. नंतर कविता ट्रस्ट मडगांव, पणजी, मुंबय, बँगलोर, कासरगोड, मंगळूर, बंटवाळ तसल्या गांवांनी असली विंचोवन करता. आनी थोडी संस्थां पैकी आशावादी प्रकाशन मुंबय, कोंकणी नाटक सभा मंगळूर, महिमा कासरगोड वाराडोचे पत्र, कोंकणी समुदाय जयनगर बँगलोर, ICYM मोडक्का बंटवाळ, कोंकणी भाशा मंडळ गोंय आमकां सहकार दिता. हे सर्तींत भाग घेतलेल्यांनी खंयच्याय कवीची कविता सादर करूंक जाता वा हेर भासांतली अनुवाद केल्ली हांगासर सादर करूंक जाता. सादर केल्ली कविता उण्यार 1.5 मिनटां आसा जंय तशें 3 मिनटांक मिकूंक नजो म्हणलें एक नियम आसा. भाग घेतलेल्या सर्वांक प्रमाणपत्र आमी सांजेर दिता. जिखलेल्यांक इनामाय आमी वांटलेल्या. आता ही पयल्यान पयले आमी युवजनांची कविता सर्त सुरू करता आनी आमचे आयचे जजीस आसात तांकां हांव हांगासर आपयता. पयली आसा ग्वादलूप डायस. तिणें तिची बसका घेवची. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान वावुरच्या ग्वादलुपान येदोळ पासून बुईफोड, मळगंगार, जलस्थळ, नातें आनी आसोर कविता संग्रह प्रगट केल्यात. ह्या भायर तिचो मामाचो गांव भुरग्यांच्या गितांचो पुस्तक आयला. ज्वालामुखी लेखनाचो पुस्तक प्रगट जाला. तिणें लिप्यांतर केल्ली 4 पुस्तकां प्रगट जाल्या. ग्वादलुपाक जायते पुरस्कार लाभल्यात. त्या पैकी कोंकणी अकादेमी गोंय, कोंकणी भाशा मंडळ गोवा पुरस्कार, अखिल भारत कवयित्रीचो कार्य सेवा पुरस्कार, कला साहित्य केंद्र कुर्चोरे पुरस्कार, युवा सृजन पुरस्कार, गुलाब अत्युत्तम लेखक पुरस्कार, थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्रांत वलेरियन ग्रेशियस पुरस्कार आनी 3 वर्सां आदीं कविता ट्रस्ट असो मतायस कुटाम कविता पुरस्कार तिका लाभला. 2017व्या वर्सा चलिल्ल्या गोंय राज्याच्या तशेंच 2019व्या वर्सा चलिल्ल्या लोकसभा इलेक्शना वेळार
भारताच्या एलिसांव खात्यान तिका गोंय राज्याची इलेक्शन आयकॉन फॉर यूथ म्हणून विंचरले. वदलूक तुका येवकार दिता. आमच्या मध्ये आसा अनंत अग्नी, अनेक जज जावन गोवा तावन आयल्यात ते. अनंत अग्नी M.Com B.Ed शिकप जोडून फाटल्या 30 वर्सां जावन शिक्षकाची वृत्ती सोडून आसा. सद्याक रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर शाळेचो मुख्य अध्यापक जावन तो वावर दिता. कार्यावळींचे सूत्रसंचालन करच्यांत ताका अख्ख्या गोंयांत नांव आसा. येदोळ पासून हजारां वयर कार्यावळींचे सूत्रसंचालन तांणी केलां. ताणें सूत्रसंचालन विशयाचेर कांय 300 वयर वर्कशॉपां चलयल्यात. 50 वयर नाटकांनी ताणें भुमिका घेतल्या. नाची लेखन, अभिनय, दिग्दर्शना खातीर तांकां इनामां फावो जाल्यांत. सातत्यान तो स्तंभ लेखनां दिसाळ्यांचेर आनी हेर पत्रांचेर बरयता. कोंकणी गितांय ताणें लिखल्यांत. महात्मा गांधी आनी राजराम मोहन रॉय हांचेर पुस्तकांय लिखल्यांत. गोंय सरकाराचो युवा पुरस्कार, कोंकणी भाशा मंडळाचो शिक्षक पुरस्कार आयले वार, नेहरू युवा केंद्राचो युवा पुरस्कार अशे जायते पुरस्कार तांणी जोडल्यात. तांकांय ह्या कार्याचेर योगदान. आमच्या मध्ये आसा बाय शकुंतळा किनी. बाय शकुंतळा तुमकां सगळ्यांक वळखीची. केरळ राज्याच्या बळ्ळंबेट्ट गांवांत जल्मली शकुंतळा आर्किनीन मैसूर विश्वविद्यालयात 8 बंगरा पदकां समेत MA सनद जोडल्या. एक गोल्ड मेडल मेळयलें MA कन्नडा. सुरबेर उपन्यासकी जावन तिणें वावर केला. त्या वेळार आमच्या कॉलेजी किती येतली. उपरांत 35 वर्सां आकाशवाणींत उद्घोशकी जावन तिणें वावर केला. आकाशवाणी खातीर रूपकां, नाटकां, कविता, कन्नडा तशें कोंकणींत संदर्शनां तिणें घेतल्यांत. बाकीबाब बोरकर हांचो 5 जाणां कविता संग्रह कन्नडांत नूपुरा नांवाकाल तिणें अनुवाद केला. बळ्ळंबेट्टिन बाल्यकाला कन्नडांतली तिची कृती. कनकदासानी 45 कीर्तनां तिणें कोंकणीक अनुवाद केल्यांत. थोडे एकांत तिचो कोंकणी काव्य संग्रह. ह्या पुस्तकाक विमला बी पै विश्व कोंकणी कविता कृती पुरस्कार फावो जाला. बाय शकुंतळा तुकाय ह्या कार्याक योगदान दिता. आमच्या मध्ये आसा टायटस आम्ब्रोस नोरोना. टायटस तुकाय मुखार आपयता. येदोळ पासून कवितेची पुस्तकां प्रगट जावंक ना तरी मंगळुरांत कवी म्हणूनच नांव वेल्लो टायटस आम्ब्रोस नोरोना राहुल एडवर्टायझर्स संस्था चलयता. नेमाळ्यांनी जाडी जाग्यांनी अप्रूप कविता लिखता. माय म्हयन्यांत हांव कविता ट्रस्टान डायज वर्ल्ड टीव्हीचेर प्रसारीत करूंक आसच्या बिरी बिरी पावस कविता सादरीकरण टेलिव्हिजन शो खातीर म्हजे बराबर तो एकलो जज आसा. बरो चिंतपी, बरो उलोवपी, बरो मनीस, तशें बरे काळीज आसलो बरो इश्ट. टायटस तुका येवकार मागता. आमच्या मध्ये आसा कविता ट्रस्टाचो ट्रस्टी विलियम पायस. विलियम पायस एक इंग्लीश लेखक. कोंकणींत अप्रूप बरयता. कॉफी टेबल बुक्सां खातीर नांव वेलां ताणें. द लँड कॉल्स ऑफ केन्ना कॉफी टेबल बुकाचो कर्त तो ताणें बरयल्लो पुस्तक. आतां सद्याक तो सान लुईस कॉलेजीचो एक कॉफी टेबल बुक तयार करते आसा. तांतू मेतेर आसा. त्या भायर ताणें हेर 2 संस्थां खातीर मणिपाल संस्थां खातीर आनी फादर मुल्लर्स संस्थे खातीर कॉफी टेबल बुक तयार करून दिल्ले आसात. तितले मात्र न्ही, ऑर्किड आर्कियालर्सचो तो क्युरेटर आसा. जायत्या आर्टिस्टांक कलाविदांक तांची चित्रां प्रदर्शन करूंक ते विकून तांकां एक दिसपट्टो ग्रास जोडून दिवच्या वावरांत तो मेतेर आसा. विलियम पायस तुकाय हांव येवकार दिता. ताच्या बराबर ह्या 5 जजां बराबर हांवूय हांगा बसता, पूण जज जावन न्ही. कित्याक म्हळ्यार हर एक भुरगीं तांची कविता आमकां पयलें धाडून दिता. ती यथार्थताय, एक्युरेसी ऑफ द पोएम ती हांव चॅक करनासता. आनी ती कितली भायर गेल्यात कितले सारकें म्हणात आनी हें हांव पळोवन आसता. आनी म्हज्या बराबर भितर एक आरकुळ आमचो ट्रस्टी तो वेळ पळोवन आसता. कित्याक म्हळ्यार एक नियम आसा आमचो 1.5 मिनटां भितर तशें भितर आसूंक जो 1.5 ते 3 मिनटां भितर कविता आसूंक जाय अशें आमी विचारता. तशें जजस एकमतीन दवरचे पार्टिसिपेट्सांनी
एक मतीन दवरचें कितें म्हळ्यार हें हांव शीत सांगीत जाल्ली गजाल आमी लिपून दवरची गजाल न्ही 5 जज आसल्यारय आमी 5 जणांचे मार्क्स केदाळय येदोळच्या वर्सांनी लेखाक धरना हायेस्ट आनी लोवेस्ट जे मार्क्स आसात ते भायर दवरता केदाळे देखून कोणीय चिंचे नाका आमी इन्फ्लुएन्सर हाका दिले ताका दिले कोणे एका जजान इन्फ्लुएन्सर चड दिल्यात कोणे एका जजान नाका म्हणून उणें दिल्यात म्हणून तुमी मतीन दवरचे नाका देखून तरी पर्शालिटी हांगा जायना नुजो म्हणल्या खातीर आदीं जावन आतां पर्यंत आमी 5 जज्जा पैकी हायेस्ट आनी लोवेस्ट मार्क्स भायर दवरता दिल्ले आनी त्या तांचे मात्र मार्क्स आमी घेवन ही नांवां दिवची काम आमी सुरबेर काम करून आयला आनी हें तुमी मतीन दवरचें पार्टिसिपेट्स आनी पयले आमी सुरू करता आज यूथ युवा जनां खातीर आसचो सर्त भितोरी ताची नांवां आपयतना तांणी हांगासर मुखार येवचें मायक जाय जाल्यार तांकां गरज आसल्या बरी आमी सेट करून दिता तांणी मतीन दवरची ती गजाल देव बरें करूं सर्तेची मांडावळ विवर स्पर्धक कसो चलता सगळ्यांक समजलें अशें हांव लेखता भोव अपुर्बायेन मेल्विन रोड्रिगेसान हांगासर तुमकां समजयिल्लें आसा कविता ट्रस्टान आसा करची नेल्सन आनी लविना रोड्रिग्स 11वी कोंकणी वाचन सर्त कोंकणी कविता वाचन सर्त युवा जाणां खातीर 2022 वर्साची आतां हांगासर सुरवात जाता हांव फुडें पळयता नंबर 1 पळय युवा कविनी हांगासर मुखल्या बसकेनी बसोवंक विनंती करता गळाय जायना म्हणल्या खातीर मात्र हांगासर फुडें बसका आसात नंबर 2 तिणें फुडें येवचें आनी हांगासर तयार आसचें नंबर 1 तुवें विधी घेवन माईक आनी रेट सम करचो तुज्या हायटा प्रमाणे ही आज हांगासर लाईव्ह लोकांनी पळोवंक जाता घरा बसयल्यांनी देखून हांगासर येवंक कोणाक साध्य जावना ताणें घरा बसून थंयच्यान पळोवनूच आमच्या कवींक कवयित्रींक प्रोत्साहन दिवचो उमेद भरची युवा कवींनी फुडें येवन बसचें सर्तेन बाकी येतल्यांनी तुवें तुजी कविता सुरू कर कवितेचे नाव एक उतर आयकलें तर कवी अँड्रे फियल डिकोना एक उतर म्हजें आयकलें तर उसळते ना रगताल तारीर एक उतर म्हजें आयकलें तर उसळते ना रगताल तारीर वस्तूंच्या आस्तीच्या खोवळ्यांनी वस्तूंच्या आस्तीच्या खोवळ्यांनी दोळे खुडे जातना पोकल्याची आवाजांत खान खेप्पे जातना क्रोधा सूर म्हणून धगधगा पेटतना आयकल्लोच ना तुका म्हजो ताळो आयकल्लोय तर उसळते ना रगत आलतारीर आयकल्लोय तर उसळते ना रगत आलतारीर जिणी मोडून केली आस्त तांणी मालगड्यांनी ताणीन सुपसले एके मोडकेंत शिजून जिणी मोडून केली आस्त तांणी मालगड्यांनी ताणीन सुपसले एके मोडकेंत शिजून भबवांक तुमकां मोगा
मै पासान आणि तुझे भितरल्या म्हाका माकड्या रेसारान दांडो उबारचे पहिले एक घडी रावलोय तर मौन गुंडायतावन मारलेली ती किंकराट प्रति घास जावन आपटती मोनाक हाली ती कालसाक प्रति घास जावन आपटती मोनाक हाली ती खालसाक पुन्हा नांस ना कांस बड्ड मोनाक दड्ड खालसाक आणि गुंडायंतल्या म्हाका कुशळटाक बड्ड मोनाक दड्ड खालसाक आणि गुंडायंतल्या म्हाका कुशळटाक क्रोध छवचांत जीवन सलो कायन क्रोध छवचांत जीवन सलो कायन बेसाव दिवच्या हातांनी जाले भेसा भावाचे मस्तक बेसाव दिवच्या हातांनी जाले भेसा भावाचे मस्तक एक उत्तर जर ऐकले तर तुझ्या सांगतस करण्याचे एक उत्तर जर ऐकले तर तुझ्या सांगतस करण्याचे उसळते ना भावाचे रगताल तारीर उसळते ना भावाचे रगताल तारीर सरकारी कानून दीत सुटका जामीन सरकारी कानून दीत सुटका जामीन पण कशी सुकेशी भवा कुशळताच्या कुर्तीचे फरमाण ससनिक उचाची पण कशी सुकेशी भवा कुशळताच्या कुर्तीचे फरमाण ससनिक उचाचे देव बरे करू कविता वाचून जाल्ल्यानी थंयसर एवरेल बायक मेळोवंक परत एकदा उडास करता. कवितेचे नाव जावन आसा अत्याचार. कवी रोहन अडकबरे. उक्कू तुटोंक ना निकळावंक ना बुतां ना वस्तुरांची वितवावळी. उक्कू तुटोंक ना निकळावंक ना बुतां ना वस्तुरांची वितवावळी. मोद्याने रातीचे उक्ते दोळे सांगतात विणगे जाला ते. पूण मोद्याने रातीचे उक्ते दोळे सांगतात विणगे जाला ते. हात पाय बांदूंक नात भोकरूंक नाकात ना किंकराट बोब. हात पाय बांदूंक नात भोकरूंक नाकात ना किंकराट बोब. पूण ओल्यांचेर देवलेले हुनून इतेंबे म्हणटात तीव्र घायलां ते. पूण ओल्यांचेर देवलेले हुनून इतेंबे म्हणटात तीव्र घायलां ते. कंप्लेंट बरोवंक ना दखल जावंक ना FIR ना कोर्टींत व्याज. कंप्लेंट बरोवंक ना दखल जावंक ना FIR ना कोर्टींत व्याज. पूण ते देस्पोरवाद भितर सलवताना खिन्न जालां ते. पूण ते देस्पोरवाद भितर सलवताना खिन्न जालां ते. दिसाळ्यांनी छापूंक ना भाशणांनी ना उल्लेख ना TRP सोडोवचें तर. दिसाळ्यांनी छापूंक ना भाशणांनी ना उल्लेख ना TRP सोडोवचें तर. पूण कोणतिल्यो जिबो खोरोस काडटाना विरार जालां ते. पूण भोंवतिल्यो जिबो खोरोस काडटाना विरार जालां ते. ताचे विणगेपण दापूंक वस्तू ना गाय माजवंक मुलाम ना. ताचे विणगेपण दापूंक वस्तू ना गाय माजवंक मुलाम ना. विपरीत विराराय सोसूंक तांकां नासतना बोब मारता तें भितरल्या भितर. विपरीत विराराय सोसूंक तांकां नासतना बोब मारता तें भितरल्या भितर. कुडीचेर मात्र न्हय अत्याचार. कुडीचेर मात्र न्हय अत्याचार. देव बरें करूं.
आणि आता नंबर 3. कवितेचे नाव गे अस्तुरे. ही कविता हांवें बरयली. सगळे कडेन हांव पावूंक शकना म्हणून तुका जल्माक हाडटा. सगळे कडेन हांव पावूंक शकना म्हणून तुका जल्माक हाडटा. सगळ्यांचो सांबाळ करूं गे अस्तुरे तुका धर्तरेर धाडटा. सगळ्यांचो सांबाळ करूं गे अस्तुरे तुका धर्तरेर धाडटा. आंगा रुपां वेगळी दिल्या प्रत्येकाक सुंदर केल्या. आंगा रुपां वेगळी दिल्या प्रत्येकाक सुंदर केल्या. लांब काळ्या केसांनी गे अस्तुरे तुजी सोबा वाडयल्या. लांब काळ्या केसांनी गे अस्तुरे तुजी सोबा वाडयल्या. दोळ्यांत तुज्या तेज आसो गालार सदांच हांसो आसो. दोळ्यांत तुज्या तेज आसो गालार सदांच हांसो आसो. तेजीच तशा रुपांत तुज्या सदाकाळ स्वाभिमान आसो. तेजीच तशा रुपांत तुज्या सदाकाळ स्वाभिमान आसो. जरी हात दिल्या तुका 2 तरी शक्त तांची 100रांची. जरी हात दिल्या तुका 2 तरी शक्त तांची 100रांची. भुकेल्यांची भूक भागोवपाची कृपा तुजेर अन्नपूर्णेची. भुकेल्यांची भूक भागोवपाची कृपा तुजेर अन्नपूर्णेची. लक्ष्मीची गे पावला तुजी घराघरांनी भरभराट कर. लक्ष्मीची गे पावला तुजी घराघरांनी भरभराट कर. आपल्या पांयाचेर रावन उबी जीण तुजी स्वावलंबी कर. आपल्या पांयाचेर रावन उबी जीण तुजी स्वावलंबी कर. काळीज तुका नाजूक दिला ताचो फायदो घेवंक दिवं नाका. काळीज तुका नाजूक दिला ताचो फायदो घेवंक दिवं नाका. मोग कर सगळ्यांचो दुस्वास कोणाचो करूं नाका. मोग कर सगळ्यांचो दुस्वास कोणाचो करूं नाका. कुसव्यात तुज्या जीव वाडटलो ताचो तूं रक्षण कर. कुसव्यात तुज्या जीव वाडटलो ताचो तूं रक्षण कर. जिवा परस चड मोग करून सुंदर ताचो फुडार कर. जिवा परस चड मोग करून सुंदर ताचो फुडार कर. जरी स्वभाव दिला सोंसणीकायेचो दुर्बळ स्वताक समजू नाका. जरी स्वभाव दिला सोंसणीकायेचो दुर्बळ स्वताक समजू नाका. तुजें अस्तित्व तुवें तिगोवचें भकीक कोणाचें पडू नाका. तुजें अस्तित्व तुवें तिगोवचें भकीक कोणाचें पडू नाका. सगळ्यांचो सांबाळ करतना स्वताक तुवें विसरचें न्हय. सगळ्यांचो सांबाळ करतना स्वताक तुवें विसरचें न्हय. तुज्या मना सारकेंच वागचें तुजो ध्येय तुवें सोडचो न्हय. तुज्या मना सारकेंच वागचें तुजो ध्येय तुवें सोडचो न्हय. तुज्या हातींत आसा हो संवसार ताचो तूं सांबाळ कर. तुज्या हातींत आसा हो संवसार ताचो तूं सांबाळ कर. तुज्या शक्तीन आनी तुज्या मोगान गे अस्तुरे धर्तरेचो सर्ग कर. धर्तरेचो सर्ग कर. देव बरें करूं. नंबर 4 तुम्ही तयार राहून. कवितेचे नाव ते दीस बरे आसले. बरोवपी भोवमानीस रमेश साजूखाडी. घराक गांवठी नळे आसले भात सुकोवंक खळे आसले. घराक गांवठी नळे आसले भात सुकोवंक खळे आसले. आंगणात सदां शिवर घालीत मोगरेचे कळे आसले. आंगणात सदां शिवर घालीत मोगरेचे कळे आसले. पोरसांक आमच्या वय नासली. पोरसांक आमच्या वय नासली तरी चोरांचो भंय नासलो. वाकडे नजरेन शेजाराक कोण कोणाक पळय नासलो. वाकड्या नजरेन शेजाराक कोण कोणाक पळय नासलो. काळख्यो जरी राती असल्यो खुरसार पेट्ट्यो वाती असल्यो. काळख्यो जरी राती असल्यो खुरसार पेट्ट्यो वाती असल्यो. आकांताक धांवताले 1000 जरी राठी असल्यो. आकांताक धांवताले 1000 जरी राठी असल्यो. धर्मामदीं एकवट असलो. धर्मामदीं एकवट असलो अन्यायाची चीड असली. माये मोगान रावताले दुस्वासाची कीड नासली. माये मोगान रावताले दुस्वासाची कीड नासली. 5 गांव असले. 5 गांव असले प्लास्टिकाचे कोयर नासले. भुयेंक देव मानताले सैमा लागीं वयर नासले. भुयेंक देव मानताले सैमा लागीं वयर नासले. पेट्रोलाचे दिवे असले. पेट्रोलाचे दिवे असले पण मनीसपण जिवे असले. साऊदीन घट्ट सदां नीस जरी पिये असले. साऊदीन घट्ट सदां नीस जरी पिये असले. दुडू आमच्या बोलसात नसले पूण काळजात आमच्या बोलसाण असली. दुडू आमच्या बोलसात नसले पूण काळजात आमच्या बोलसाण असली. गरिबीचे दीस जरी ते दीस बरे असले.
गरिबीचे दीस जरी ते दीस बरे असले, ते दीस बरे असले. देव बरे करूं. ओरिजिनल अंक गेलो वेळ दितो आम्ही जाल्यार सांगले. आनी आतां नंबर 5. कवितेचे नाव भुकेल्ल्यांचो उगडास. कवी रोहन अडकबर. एंट्रन्सच्या उड्डा पट्टेत वेटराच्या हाती पिठो जाऊन केक मातयेंत गळली तरी ताच्या मुठीक मेळ्ळी. एंट्रन्सच्या उड्डा पट्टेत वेटराच्या हाती पिठो जाऊन केक मातयेंत गळली तरी ताच्या मुठीक मेळ्ळी. तो कोनशांतल्यान भितर रगोंक सकयल्ल्या खिणा, तो कोनशांतल्यान भितर रिगोंक सकयल्ल्या खिणा कदेला आमाल सांगताली, कदेला आमाल सांगताली. जाल्ल्या गडबडेंत कोणा पाय आदाळन, जाल्ल्या गडबडेंत कोणा पाय आदाळन पक्वाना धरणीर शिंपली तरी ताच्या हाताक पावली. पक्वाना धरणीर शिंपली तरी ताच्या हाताक पावली. दिसांच्या भुकेन चिरमटलेल्या पोटान काउंटरार प्लेट वड्डायली तरी, दिसांच्या भुकेन चिरमटलेल्या पोटान काउंटरार प्लेट वड्डायली तरी पिंजकर मुस्तायकेक कोणेय वाडले ना, पिंजकर मुस्तायकेक कोणेय वाडले ना. आमालाच्या काउंटरार दरबस्त पकवाना, आमालाच्या काउंटरार दरबस्त पकवाना ताणे दोळ्यांनी सारायली, ताणे दोळ्यांनी सारायली. कोणा सुटान ताका धरलो, कोणा शर्टान मारलो, कोणा पॅन्टान ताका फटायलो आणि कोण्या ताका बांधून गेलो. कोणा सुटान ताका धरलो, कोणा शर्टान मारलो, कोणा पॅन्टान ताका फटायलो आणि कोण्या ताका बांधून गेलो. तितल्यार तितल्यार जेवणाक उलो आयलो. जेवण बिबाड नका, सबारांक जेवणाची गत ना, तांचो उगडास दवरा. देव माईक समोर. नंबर 6. कवितेचे नाव कागदाची वडी. कवी अरुण सकरदांडे. भाव गेले भयणी गेल्यो यादीच्यो रोहिणी गेल्यो, भाव गेले भयणी गेल्यो यादीच्यो रोहिणी गेल्यो. सोबीत सपना राती गेल्यो देवा फुडल्यो वाती गेल्यो, सोबीत सपना राती गेल्यो देवा फुडल्यो वाती गेल्यो. दपर फुटप खेळप गेले एकामेका फाटल्यान धावप गेले, दपर फुटप खेळप गेले एकामेका फाटल्यान धावप गेले. रडटा रडटा हसप गेले हसता हसता रडप गेले, रडटा रडटा हसप गेले हसता हसता रडप गेले. खंय गेली ती कागदाची उदकातली वडी, खंय गेली ती उदकातली कागदाची वडी. आयज आमी उसळटात एकामेकाची मडी, आयज आमी उसळटात एकामेकाची मडी. दारा आनी जनेलाच्यो जाल्यात आतां वंटी, दारा आनी जनेलाच्यो जाल्यात आतां वंटी. गर्भकुडींतली पालवली एकुलती एक पंटी, गर्भकुडींतली पालवली एकुलती एक पंटी. एकाची शाणेपणा दुसऱ्याची पिशापणा,
एकाची शाणेपणा दुसऱ्याची पिशापणा कोणीतरी घराची खळली रे स्वप्ना कोणीतरी घराची खळली रे स्वप्ना घरा फुडलो पत्रिकाचो उमटलो रे रूख घरा फुडलो उमटलो पाद्रिकाचो रूख दाव्या दोळ्यान पळोवन नजो उजव्या दोळ्याचे सुख दाव्या दोळ्यान पळोवन नजो उजव्या दोळ्याचे सुख आता एकामेकाचो कोणाक ना हुस्को आता एकामेकाचो कोणाक ना हुस्को म्हज्याच घरा हांव जाला परको म्हज्याच घराक येता हांव जाला परको म्हज्याच घराक येता हांव जाला परको देव बरें करूं हांवें नंबर आपयल्या उपरांत स्पर्धिकांनी येवचें नंबर 7 कविता उगडास तुझो काढता बाप्पा कवी जेसन सिक्वेरा उगडास तुझो काढता बाप्पा खिणा जळकनान उगडास तुझो काढता बाप्पा खिणा जळकनान सोदून दोन मेळ्ळ्यारी ती तुका वळकनान सोदून दोन मेळ्ळ्यारी ती तुका वळकनान पानो तुजो चिवंक ना पानो तुजो चिवंक ना पालाव तुजो ओडूंक ना पालाव तुजो ओडूंक ना हांडये वयर बसून तुझ्या एक घास गिळूंक ना हांडये वयर बसून तुझ्या एक घास गिळूंक ना कशे तर वाळो वाळो कशे तर वाळो वाळो रेवेर इरताना आवाज जाल्ले अत्रेक तुझे आवाज जाल्ले अत्रेक तुझे फोंडाक देंवताना उगडास तुजो काडटा बाप्पा दुका गळ्ळी नात उगडास तुजो काडटा बाप्पा दुका गळ्ळी नात मोरे फुटोन माती जाले मोरे फुटोन माती जाले जरी फुटलो ना जरी फुटलो ना कानी केळिल्ली गाणा ना कानी केळिल्ली गाणा ना रोडोन वेंगल्ली वराना रोडोन वेंगल्ली वराना माका तुका संदेशालान संगीत एकल्ली जणाना कशे तर त्या कोयतेक कशे तर त्या मोतेक मोग तुजो कळात बाता नसता कणशी कशी कोयतेक आयती रावात बाता नसता कणशी कशी कोयतेक आयती रावात उगडास तुजो काडटा बाप्पा उगडास तुजो काडटा बाप्पा पाना बर्लिनात उगडास तुजो काडटा बाप्पा पाना बर्लिनात मोगा संगी लारा हाडली पावला उरली ना तर वाडलो कसो उतरावळो तुझ्या मरणान सटले मोल सासार जाल्ल्या पोरण्या धोरणान सटले मोल सासार जाल्ल्या पोरण्या धोरणान मारोग जाली मोडुल्ली बेता दिंबी घालून मेजली कोंता दोनगी चार पैसे सोरता कमायल्ली सवय सता इतली सोडल्यार उगडासाची खिणा जळकनान तुझो पूत म्हणल्या शिवाय गावांत वळकना देव बरें करूं नंबर 8
म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा कावळो. ही कविता हांवें बरयला. काळकिट्ट हो पक्षी काव काव करून तो रडटा. काळकिट्ट हो पक्षी काव काव करून तो रडटा. आवाज ऐकून ताचो कान आमचे फुट्टा. नदर ताची एका दोळ्याची, नदर ताची एका दोळ्याची, सगळें ताका दिसता. जेन्ना जेन्ना रडटा कोण ना कोण सैर घरा पावता. इतर पक्ष्यांसारकोच होवूय एक पक्षी जाता तसो. इतर पक्ष्यांसारकोच होवूय एक पक्षी जाता तसो. दुर्दैव ताचें इतलेंच की निसर्गान केला ताका काळ कोळसो. खाता आसतना कितें आयलो जाल्यार कावळो. खाता आसतना कितें आयलो जाल्यार कावळो. खावं येतात आमी ताका हाड हाड करून. आनी जेन्ना वाडटात पान ताका आपयतात तेन्ना कां कां करून. कावळो सुद्दां म्हणटा आसतलो. कावळो सुद्दां म्हणटा आसतलो आयुश्यभर म्हाका तुवें थांबयलो. आनी शेवटाक तुजें जेवण जेवपाक तुज्याच घरच्यांनी म्हाका आपयलो. कितें खाता आसतना तो जाणटेलो नासता काय? कितें खाता आसतना तो जाणटेलो नासता काय? फकत महाशब्दाकूच तो आमचो जाणटेलो जाता काय? मेलो जरी एक मनीस पिंडाक त्याच्या कावळो जाय. मेलो जरी एक मनीस पिंडाक त्याच्या कावळो जाय. उश्ट्यान आपान जोमे तो उरता उपाशी खरपुरा. खायकार आमकां पसंत ना. खायकार आमकां पसंत ना. पूण काळ्या पोटान मिरोवपाकूय आमी विसरना. काळे धंदे आमी कशेच सोडिना. तेन्ना ह्या काळ्या रंगाची लज आमकां दिसना. कावळो काळो रंग काळू काजळ आमकां फकत घरचे पुरतेंच जाय. काळो कावळो काळो रंग काळू काजळ आमकां फकत घरचे पुरतेंच जाय. जशी आमची गरज सोंपली म्हणटा आमी तांकां उजळ. जाणटे तरी एक वेळी विसरत दिवपाक आशिर्वाद. जाणटे तरी एक वेळी विसरत दिवपाक आशिर्वाद. पूण कावळे तरी बरें मागतलो हें विसरूं नाका. सदांच ह्या कावळ्याक मान दियात. सदांच ह्या कावळ्याक मान दियात. जाणटेलो म्हणूनच ताच्या लागीं वागात. जाणटेलो म्हणूनच ताच्या लागीं वागात. देव बरें करूं. नंबर 9. कवितेचें नांव जावन आसा म्हज्या उपरांत. कवी दोतोर राजय पवार. म्हज्या उपरांत. म्हज्या उपरांत म्हज्या खातीर कोणूच तुमी रडनाकात. म्हज्या उपरांत म्हज्या खातीर कोणूच तुमी रडनाकात. आतांच रीण खूब जालां आनीक रिणांत घालनाकात. आतांच रीण खूब जालां आनीक रिणांत घालनाकात. भुकेच्या वतांत बसून भुकेच्या वतांत बसून कितले जीव करपले. भुकेच्या वतांत बसून कितले जीव करपले. तांची चूल पेटचे पयलीं म्हजी कूड लासनाकात. तांची चूल पेटचे पयलीं म्हजी कूड लासनाकात. वेदभर कपड्या खातीर वेदभर कपड्या खातीर आशेतात उक्ते जीव. वेदभर कपड्या खातीर आशेतात उक्ते जीव. म्हजी कूड धापचे खातीर कफन आनी घालनाकात. म्हजी कूड धापचे खातीर कफन आनी घालनाकात. उमेदीन धोलत वाऱ्यार उमेदीन धोलत वाऱ्यार फुलां बाबडी जगता जीण. उमेदीन धोलत वाऱ्यार फुलां बाबडी जगता जीण. मेल्ली कूड सोबोवचे खातीर जिती फुलां तोडनाकात. मेल्ली फूल सोबोवचे खातीर जिती फुलां तोडनाकात. हांव जितो आसतना जिणेक वास आयलोच ना. हांव जितो आसतना जिणेक वास आयलोच ना. आतां चंदनाच्या लाकडांनी सरण म्हजे रचनाकात. आतां चंदनाच्या लाकडांनी सरण म्हजे रचनाकात. गरीब तोंड आ करून गरीब तोंड आ करून उश्ट्या वाऱ्यार भोंवत आसा.
गरीब तोंड करून नुसत्या वागार भोवत आसा मनीस भुकेल्यात रे म्हजे कावळ्याक पिंड वाडनाका मनीस भुकेल्यात रे म्हजे कावळ्याक पिंड वाडनाका तुम्ही म्हजे मागले बरे तुम्ही म्हजे मागले बरे उतरां गेली वाऱ्यार उडून तुम्ही म्हजे मागले बरे उतरां गेली वाऱ्यार उडून सोपात आयली जीण म्हजी आनीक बरें मागनाका सोपात आयली जीण म्हजी आनीक बरें मागनाका देव बरें करूं. नंबर 10. नमस्कार. म्हज्या कवितेचें नाव बाय जाले. ही कविता हांवें स्वता बरयल्या. फांतोडीच्या पारी परमळ भरलो सुरंगांचो फांतोडीच्या पारी परमळ भरलो सुरंगांचो लख उजवाड पसरलो सुर्याच्या किरणांचो उमेदीन भरल्यो चारूय दिको उमेदीन भरल्यो चारूय दिको फुलां फळां जणू खेळपाक लागली आखो माखो. सैमाचे हे नवे रूप पळोवन मनशाक पडलो एकूच प्रश्न सैमाचे हे नवे रूप पळोवन मनशाक पडलो एकूच प्रश्न कितें जाले. कोमल्या बाबान साद घालून सांगले बाय जाले बाय जाले बाय जाले. कोंगऱ्या कोंगऱ्या केसांचे लिकी लिकी दोळ्यांचे कोंगऱ्या कोंगऱ्या केसांचे लिकी लिकी दोळ्यांचे इल्ले इल्लेशे हाती पायांचे मातशे काळे मातशे सावळे बाय जाले बाय जाले. घरान लक्ष्मीच्या पावलांनी बाय आयले घरान लक्ष्मीच्या पावलांनी बाय आयले आनी मसण कशा आशिल्ल्या घराक घरपण आयले. चलो जाय म्हणटाल्यांचे केस गळपाक लागले पूण माईन वाडिल्ले बाबाले बाय मात शिकून सवरून दोतोर जाले. आवयन देवाक मारिल्लो एकूच उलो आवयन देवाक मारिल्लो एकूच उलो ह्या सैमान तिका कौल दिलो. आवय बापायचे केले सपन खरे आवय बापायचे केले सपन खरे. सगळे जाण म्हणपाक लागले बाय बरे सगळे जाण म्हणपाक लागले बाय बरे आमचे बायूच बरे. देव बरे करू. नंबर 11. कवितेचे नाव काणी कोणा कोणाची आणि बरोवपी आसा गौरीश वेर्णेकर. काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची. कोंकणी मराठीत घुसपल्यात शब्दाच्योच गाठी कोंकणी मराठीत घुसपल्यात शब्दाच्योच गाठी. व्यासपीठ मेळटा थंय लेखकाच्यो दाटी. संस्कारी शिक्षण भुरग्यांच्या मुठीत संस्कारी शिक्षण भुरग्यांच्या मुठीत पालकाच्या कपलार फुडाराच्यो आटी. काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची. माय भास राखपाक हजारांनी फुडे माय भास राखपाक हजारांनी फुडे. मता कशी पडली ना वाडा लागला कोडे. बोटाक सगळ्याच्या निश्टेची शाई बोटाक सगळ्याच्या निश्टेची शाई. इंग्लिशाची बाई आता
सगळ्यांची आई. काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची, काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची. मोडपा जोडपाचो प्रसाद चल्ला, मोडपा जोडपाचो प्रसाद चल्ला. साध्य सिद्ध जावपा खातीर उपास धरला. पाकळीचे उदका प्रमाण भट ठरयता, पाकळीचे उदका प्रमाण भट ठरयता. पाकळी पडल्यार खांब्या वयलो देव उलयता. काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची, काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची. वर्गणीचे ताट सगळ्या कंपल्शन, खांद मारपी पालकी जातीचे ऑब्जेक्शन. वर्गणीचे ताट सगळ्या कंपल्शन, खांद मारपी पालकी जातीचे ऑब्जेक्शन. ज्ञानबा तुकारामाची वाग्नेरेशन, ज्ञानबा तुकारामाची वाग्नेरेशन. भक्तिगीता गावपाक कमिटीचे परमिशन. काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची, काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची. शिवराक शिवा दाखयता आरत शिगम्यांनी, शिवराक शिवा दाखयता आरत शिगम्यांनी. लाळ गळे शाकोतीचेर उर्राक घेता खाचीनी, लाळ गळे शाकोतीचेर उर्राक घेता खाचीनी. तोणया मेळ तोणी सोडून मांडार धोलता, तोणया मेळ तोणी सोडून मांडार धोलता. बुधवंताली पोराता दांडियारी खेळटा. काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची, काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची. बाळसुल्या भिकरे भट्टीच नारे, बाळसुल्या भिकरे भट्टीच नारे. पेद्रुल्या नाल्लक कट्टीच नारे, पेद्रुल्या नाल्लक कट्टीच नारे. बेकायदेशीर हांगा कितलीच कामा, अरे बेकायदेशीर हांगा कितलीच कामा. भांगरवाल्याक घेवन आमी जावयाच मा. काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची, काणी कोणा कोणाची रे काणी कोणा कोणाची. देव बरें करूं. इकरा जाणां आसून हांगासर युवा कवी गोष्टी, युवा कविता वाचन सर्त संपता आनी थोड्याच वेळान भुरग्यांची कविता वाचन सर्त सुरू जातली.
नेता मी वेळ आसा भुरग्यांची कवी गोष्टी सुरुवात सुरू करूं. भुरग्यांनी हांगासर फुडें येवन बसचे. भाग घेवच्या भुरग्यांनी मुखल्या बसकेनी बसोंक विनंती करता. सतरा जाणां भुरगीं आसात. नांवां दखल केल्यांत आनी नंबरांक आन गेल्यांत आनी तांकां खंयची कविता हांगासर सादर करीचे ते दिलां आनी तयार जावचे. आणि आता सुरू जाता चाप्रा दिकोस्ता स्मारक नेल्सन आणि लविना रोड्रिग्स प्रायोजक भुरग्यांली कविता वाचन सर्त. 17 जाणांनी फायनल गायिल्ली पण आता हांगासर 15 जाण आसात. 15 जाणां ती तयार आसात म्हण चिंता. आमी वडांनी एकबोटी भुरग्यांक सर भुरग्यांक जोरान ताळयो पेटोवन उमेद भरूंक विनंती करता. जोरान जोरान जोरान. भुरगीं फाल्यांचो कविता शेताचो फुडार तांकां आमी बरें मागता. आनी आतां नंबर 1 ताणें येवन थंयसर माईक आमी सोमा करून दिता. ओरिजिनल तयार, आयकोपी तयार. तर आता आमी भुरग्यांची कवी गोष्टी सुरुवात करता. सुरू कर. हांवें सादर करची कविता जावन आसा काळ. कविता बरयणार रोशू बाचपे. तो काळ म्हज्या इस्कोलाचो, दीस परिक्षेचो. सवाल पंगडाक मेळनातिल्ले शब्द विंगड कर. तो काळ म्हज्या इस्कोलाचो, दीस परिक्षेचो. सवाल पंगडाक मेळनातिल्ले शब्द विंगड कर. कोयती कागद लिखणी पुस्तक हांवें कोयती भायर दवरली. कोयती कागद लिखणी पुस्तक हांवें कोयती भायर दवरली. अस्वील वाग गाय शिव
हांवें गायक भायर दवरले. आस्वेल वाघ गाय शिव हांवें गायक भायर दवरले. मोस धर्म मोसोर द्वेष हांवें धर्माक भायर दवरले. मोस धर्म मोसोर द्वेष हांवें धर्माक भायर दवरले. माकोड पेटो मनीस राक्कोसू हांवें मनशाक भायर दवरले. माकोड पेटो मनीस राक्कोसू हांवें मनशाक भायर दवरले. मोग दया सोसणीकाय हत्या हांवें हत्या भायर दवरले. मोग दया सोसणीकाय हत्या हांवें हत्या भायर दवरले. सोबीत समाज बांदची दिश्टीन म्हजी बी सवण सारकीच आसली. सोबीत समाज बांदची दिश्टीन म्हजी बी सवण सारकीच आसली. पूण आतां काळ बदलला. पंगडातावन भायर आयिल्ल्यांनी ता सोसियेक पंगड बांदला आनी हर एक सांद्याचे लक्षण दाखोवंक लागला. आनी हर एक सांद्याचे लक्षण दाखोवंक लागला. आता हांगा सदांनीत घर्षण सुंदर समाज फकत सोपान. आता हांगा सदांनीत घर्षण सुंदर समाज फकत सोपान. देव बरें करूं. कविता वाचून एवरेल बायक मेळोवंक भुरग्यांक हांव विनंती करता. नंबर 2 म्हज्या कवितेचे नाव विकाराचे घरचे नोट. कवी जे.व्ही. सिक्वेरा. विकाराच्या घरा पैसे मेसताना नोट उलयतले. विकाराच्या घरा पैसे मेसताना नोट उलयतले. म्हजे कान पिळतले. एकेका नोटांच्यो एक काणयो कोणाचे आयकोवचे. एकेका नोटांच्यो एक काणयो कोणाचे आयकोवचे. थोडे नोट संतोषान आयिल्ले. थोडे नोट मौन आसतना आयिल्ले. एक धांसो नोट मोगोरल्याच्या पोटलेन अर्दो खुनी जाल्लो आनी एक शुद्ध शाकाहारी होटलान पुरतो मेल्लो. प्रोफेसराच्या मुखल्या बोल्सांतावन भायर उडयल्ल्या नोटाकी कोणेगी एकल्यान हांगा पावयले. एक नोट बिडयेच्या सुपान आनी एक 12 लोकारान कॅन्सराक बली जाल्लो. एक नोट बिडयेच्या सुपान आनी एक 12 लोकारान कॅन्सराक बली जाल्लो. एक नोट सगळो हळदुवो कळकायेचो. एक सगळो तांबडो रागिश्ट. एक आयसीयू न्हिदल्या पिडेस्ता परी संपूर्ण स्वस्थ. एक नोट हरियाणाच्या मार्केटींतलो. एक नोट कोड्याईच्या कॅनरा बँकांतलो. इतले विविंगड गांवचे कास्ताचे नोट हे इगर्जेच्या कंड्यान कशे पावले. इतले विविंगड गांवचे कास्ताचे नोट हे इगर्जेच्या कंड्यान कशे पावले देवच जाणा. हातांत हाताक वेचा ह्या नोटांचो विळाप राकेलीचा विळापाचा की उणो नाही. सूटकेसीत कंडक्टराच्या पोत्यात भिकाऱ्याच्या वाटलेत ग्रेस्तांच्या खटल्यार वचून आयिल्ले नोट थकून रडतले. सगळ्या आंगार ऑटोग्राफ काडून गेल्ले नोट निमाणे दीस मेजतले. ह्या निर्नतल्या नोटांच्या जिविताच्या की हे मनशाजीने चड व्हरते म्हूण बगले आनी हांवें ह्या नोटांची विराराई सोसूंक जायनासता सक्कड नोटांक धरले आनी एक रबर बँड मारले. आनी हांवें
ह्या नोटांची विराराई सोसूंक जाय नासता सकट नोटांक धरले आणि एक रबर बँड मारले. देव बरे करो. नंबर 3. नमस्कार. कवी रमेश काडी हाणी बरयल्ली कविता हांव सादर करता. कवितेचे नाव जावन आसा गोंयची माती. आवय म्हाका गोंयची माती चिटीन थोडी धाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटीन थोडी धाड गे. फातोडेचेर सपनात येता शेतांनी माड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटीन थोडी धाड गे. गोट्या फाटले तोंडा फुडे घरा म्हाका आपयता. गोट्या फाटले तोंडा फुडे घरा म्हाका आपयता. किरकिऱ्याचे मस्ते पोर चिमीतल्यान जागयता. नदरे मुखार नेमान येता तोंगाराचे झाड गे. नदरे मुखार नेमान येता तोंगाराचे झाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे. घरच्या शिब्या हळसाण्याचे सांबार गे दिसता खायन. घरच्या शिब्या हळसाण्याचे सांबार गे दिसता खायन. दात्यार पुसून पोन्न मुव्यो तुझे वांगडा दिसता गायन. पुरसात उचून म्हाका धाडू मस्का सांगू काड गे. पुरसात उचून म्हाका धाडू मस्का सांगू काड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे. पयशा फाटल्यान धांवपाचो हो खेळ आमी मांडला गे. पयशा फाटल्यान धांवपाचो हो खेळ आमी मांडला गे. कुडी झरली आमच्यो हांगा काळजा गाबे सांडला गे. दोळ्या मुखार धांवून येता ती मस्ती आनी लाड गे. दोळ्या मुखार धांवून येता ती मस्ती आनी लाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे. आवय म्हाका गोंयची माती चिटयेन थोडी धाड गे. देव बरें करूं. नंबर 15 हांगा फुडें येवन बसचे. नंबर 4 हांगा वेदीक येवन. मानेस्त चाफ्रा डिकॉस्टा हांणी बरयल्ली कविता गाठी गिताक वाचतात. मिरनेमा एक उपकार करशी. गाठी गिताक व्हरताय म्हाका मातशें सांगशी. मिरनेमा एक उपकार करशी. गाठी गिताक व्हरताय म्हाका मातशें सांगशी. पटापट व्हरता आसतना ढाव ढाव ढाव. खंयची तरी सायबीण सांगता फेस्त करी गांव. खंयची तरी सायबीण सांगता फेस्त करी गांव. एक सोडून दोन मारल्यार कोण तरी मेला. गांवार बावडो किरिस्तांव आमकां सोडून गेला. एक सोडून दोन मारल्यार कोण तरी मेला. गांवार बावडो किरिस्तांव आमकां सोडून गेला. एक सोडून तीन मारताय दुकां उमाळ भरला. इगर्जेचो पाद्र विगार आमकां आनी
मेरला. एक सोडून 3 मार्शी दुकान वेडो गला. दियेसीजी बिस्प साहेब देवा दिन झाला. एक सोडून 3 मार्शी दुकान वेडो गला. दियेसीजी बिस्प साहेब देवा दिन झाला. एक सोडून 4 मार्शी संसार विरार झाला. रोमांतलो पापा भोवशा सर्गा रजा गेला. एक सोडून 4 मार्शी संसार विरार झाला. रोमांतलो पापा भोवशा सर्गा रजा गेला. एका नंतर 5 मारल्यार संसार विरार झाला. रोमांतलो पापा भोवशा सर्गा रजा गेला. एका नंतर 5 मारल्यार संसार विरार झाला. रोमांतलो पापा भोवशा सर्गा रजा गेला. मिरनेमा सडतीक मारी नाका. हाच्या परस वर्तनांतल्यान चिंतूंक करी नाका. मिरनेमा सडतीक मारी नाका. हाच्या परस वर्तनांतल्यान चिंतूंक करी नाका. एक सोडून 6 मारल्यार लोक कितेंय चिंतीत. तुवें माल घेतलाय नातल्यार देवस मेलो म्हणटीत. एक सोडून 6 मारल्यार लोक कितेंय चिंतीत. तुवें माल घेतलाय नातल्यार देवस मेलो म्हणटीत. देव बरें करूं. नंबर 5 तयार तुमच्या. देव बरो दिसयो सगळ्यांक तुमकां. कवितेचें नांव गांव सोडून गेल्ले भावा. कवी रमेश साजूगाड. गांव सोडून गेल्ले भावा परत गांवांत येवन पळय. माती माय भुंयेची रे परत माथ्याक लावन पळय. खोरे हातात धरून बाबा मिरू कोणशे खणोन पळय. तासा मदी पावला मारी जुवाक ताते बांधून पळय. माया म्हयन्यात वशी बांदात कळशे घेवन शिपून पळय. मिरगा वयल्या पयल्या लोटात तिगूर तपे दिपोन पळय. भांगतीच्या शेतात घेऊन कुयती हातात धरून पळय. दमते दिसा भाता पेर परत वारे करून पळय. सितिंब्राच्या चावक्या वतात फाट शेतात जोडून पळय. आडवाळाच्या मानीक धरून कोवळ्याचार मोळून पळय. गाव सोडून गेल्ले भावा परत शेतात येऊन पळय. वशी मिरू बांध हुडे येरका सगळी भोवन पळय. चुंबळी विणे माथ्यार परत तणा पेणके घेऊन पळय. पिकास खोरे घेऊन बोचे परत माय दिवून पळय. झोपय मारीत लागी कोयत्यान पाय उदक ओडून पळय. उकण्या शेतात नांगर घेऊन परत उमण फोडून पळय. सत्रे विणे
नंबर 6. हांवें सदर करच्या कवितेचें नांव संको मोडला मात. कवी किशोर बरकर. गांवार आतां आकांत उठला, बोबो उठल्यात लाक. गांवार आतां आकांत उठला, बोबो उठल्यात लाक. गांवचे मुंगा पेंकाड मोडला, मंत्री सैपा राख. अनवारांचे कोळसून फुटला, देवा आमच्या सर्वेस परा. अनवारांचे कोळसून फुटला, देवा आमच्या सर्वेस परा. पुढचे राती संको तुटला, निवार सैबा सोडून दरा. आकांत कित्याक बोबो मोड माथ्यार मांडला. आकांत कित्याक बोबो मोड माथ्यार मांडला. हांगा बेस्टोच चिंतून उबो, काळीस घामान बुटला. हांगा बेस्टोच चिंतून उबो, काळीस घामान बुटला. पयलीच नेंगी येर आयिल्ली, अळतड पोलतोड विंगड जाल्ली. पयलीच नेंगी येर आयिल्ली, अळतड पोलतोड विंगड जाल्ली. नांवां देखीत संको आसलो, गांवार आमच्या एकवट नासलो. माया मोगा मासां खिरोन उरुल्ली फकत कात. माया मोगा मासां खिरोन उरुल्ली फकत कात. आतां तरी जाल्लें कितें? संको मोडला मात. तेन्नाच नेंगी पडली मोडी, जाती काती म्हणून तोडी. तेन्नाच नेंगी पडली मोडी, जाती काती म्हणून तोडी. बेचोच उबो आसलो संको, कोण कोणाक दितलो तेंको? मनशापणूच कुड्डे जावन देवाक जालो घात. मनशापणूच कुड्डे जावन देवाकच जालो घात. आतां तरी जाल्लें कितें? संको मोडला मात. दुबळ्या धाकट्यांक घरा मोडटले, गिरेस्त जावनूच गेले. दुबळ्या धाकट्यांक घरा मोडटले, गिरेस्त जावनूच गेले. लॉरिये चढाय, बेस्टेंच नीब, सांग्याक ओडल्यारी नातली जीब. नैतीक मोलां उबोन गेली, दिवन हंका लात. नैतीक मोलां उबोन गेली, दिवन हंका लात. आतां तरी जाल्लें कितें? संको मोडला मात. आकांत कित्याक बोबो नवें कांय तरी घडलां. आकांत कित्याक बोबो नवें कांय तरी घडलां. हांगा बेस्टोच चिंतून उबो, काळीस घामान बुटला. हांगा बेस्टोच चिंतून उबो, काळीस घामान बुटला. देव बरें करूं. कविता वाचून एवरेल बाईक मेळून भुरग्यां परत देवटी उडास करता. नंबर 7. आमच्या भोंवतली प्रकृती बोरिनात रोशू बाजपेत. संसारांत समोलादे आमच्या भोंवतली प्रकृती. संसारांत समोलादेक आमच्या भोंवतली प्रकृती. आमकां सदांच स्पश्टी आमची दुसरी आवृत्ती. आमकां सदांच स्पश्टी आमची दुसरी आवृत्ती. भूकंपा लागताना रुचीक फळां पिकेता. भूकंपा लागताना रुचीक फळां पिकेता.
वळेता गाद्याचो टांग गोलठेल्या बंगराशीत खवेता गाद्याचो टांग गोलठेल्या बंगराशीत खवेता माती मुगान मोलटेल्या रंगार फुला फुलेता माती मुगान मोलटेल्या रंगार फुला फुलेता रूकुराना वाडिल्यात नितळ वारे वळेता रूकुराना वाडिल्यात नितळ वारे वळेता बुडे दोंगो बुरिल्यात धरती शाबित बळता बुडे दोंगोर बुरिल्यात धरती शाबित बळता सुकुनी असल्या लगीनस कानांक रंगीन गायना सुकुनी असल्या लगीनस कानांक रंगीन गायना मोगाची बास समजल्या मन जातीचे काय पायना मोगाची बास समजल्या मन जातीचे काय पायना नितळ दवरला दर्यो मेठा दराळ मसल्यो नितळ दवरला दर्यो मेठा दराळ मसल्यो तुका नळा तिर्वे लायल्या माडू माडियो तुका नळा तिर्वे लायल्या माडू माडियो आपाय तिका हाडल्या आमकाच खरगा अनवरा आपाय तिका हाडल्या आमकाच खरगा अनवरा आवे बरी सांभाळल्या शापिताईन बाळ्या आवे बरी सांभाळल्या शापिताईन बाळ्या ते बरे करू नंबर 8 नमस्कार. कवितेचे नाव मागणे. बरोवपी भोमानेस रमेश साजोखाणी. इतके नाका सुख देऊ दुःखाची सवय सुटत. इतके नाका सुख देऊ दुःखाची सवय सुटत. इतलोय नाका ऊच भरू इतलोय नाका ऊच भरू जमनीकडले नाते तुटत. जमनीकडले नाते तुटत. इतले नाका धन देऊ इतले नाका धन देऊ काळजा खापो भ्रष्ट जाय. काळजा खापो भ्रष्ट जाय. पीडितांचे दुःख कळू पीडितांचे दुःख कळू मागीर म्हाका कष्ट जाय. मागीर म्हाका कष्ट जाय. सावटाची कुपाच नाका सावटाची कुपाच नाका मदी केन्ना वतूय दी. सावटाची कुपाच नाका मदी केन्ना वतूय दी. वाकडो रस्तो धरलो जाल्यार वाकडो रस्तो धरलो जाल्यार पेंटारेक खोटूय दी. उपाट नाका भरूक झोळी उपाट नाका भरूक झोळी. थोडी भूक तांदूळ दी. सरस्वतांच्या दरबारात थोडो रेस्पेत मानूय दी. थोडो रेस्पेत मानूय दी. इतकी नाका शक्त दिऊ इतकी नाका शक्त दिऊ भक्ती तुझी उणी जाय. इतकी नाका शक्त दिऊ भक्ती तुझी उणी जाय. सरळ साधे जीवित म्हणजे सरळ साधे जीवित म्हणजे मदांत दुर्गुणी जाय. मदांत दुर्गुणी जाय.
मदांत दूर कुणी जाय. देव बरे. नेता नंबर 9. सोमेस्ता मुझे प्रणाम. कवितेचे नाव जाऊन असा सूर्याक्ता पहिला. कवी अँड्रू एल डिकुन्ना. एका फांत्यार जाग जाताना कुसमान तू नतलो काली दिसतली रान्नी. एका फांत्यार जाग जाताना कुसमान तू नतलो काली दिसतली रान्नी. एक सोरी पडली रांच्या कुरार काडये पेट चिमणी फुकडी. राखून असली जळूंक तयार सुडे त्यो सोन्ना शेणकुटा. ओंते निदली पेजे मुडकी. एक सोरी पडली रांच्या कुरार काडये पेट चिमणी फुंकुडी. राखून असली जळूंक तयार सुडे त्यो सोन्ना शेणकुटा. ओंते निदली पेजे मुडकी. न्हिदून असल्या मायक हांवें हालयले. कश्टात आली पिरंगू. जायना पुता उठूंक कामतली माय तापान. न्हिदून असल्या मायक हांवें हालयले. कश्टात आली पिरंगूंक. जायना पुता उठूंक कामतली माय तापान. हांव हुस्क्योन रडलो म्हज्या पोलांचेर किन्ना सरून. म्हजे दूख चिवन काडल्या जनालांतल्यान तिरच्या सुर्या लागीं. हांव रडून रडून उलयलो. उजवाड दिवच्या सुर्या तुकाय ताप येवचे नाका. हांव हुस्क्यान रडलो म्हज्या पोलांचेर किन्ना सारून. म्हजे दूख चिवन काडल्या जनालांतल्यान तिरच्या सुर्या लागीं. हांव रडून रडून उलयलो. उजवाड दिवच्या सुर्या तुकाय ताप येवचे नाका. उजवाड दिवच्या सुर्या तुकाय ताप येवचे नाका. देव बरें करूं. नेता नंबर 10. नमस्कार. म्हज्या कवितेचे नाव जावन आसा चान्न्याच्यो कविता भेटल्योच ना. बरोवपी कवी संजीव वेरेकार. हालीसरा म्हाका चान्न्याच्यो कविता भेटल्योच ना. पाचव्याचार झाडांच्यो मळबात उडटल्या सवण्या भिऱ्यांच्यो कविता भेटल्योच ना. म्हाका कविता भेटल्यो कवळ्या पोरांक हांडेर मारून भीक मागत फुटपाथार भोंवपी अनाथ मातांच्यो. कोयराच्या बल्लांतले शीत पुंजोवपी पोरांच्या कवळ्या मनाच्यो. आनी खिणा पडिल्ल्या तांच्या काळजाच्या व्यथांच्यो म्हाका कविता भेटल्यो.
बरें करूं. नंबर 11. तुमकां सर्वांक म्हजे खलते प्रणाम. कवितेचे नाव मायचे कापाड. कवी विल्सन काटील. तुझे निर्जीव कूडू मातयेक पायले सांजे दिस वांटे घाल्ले गे माय. तुझे निर्जीव कूडू मातयेक पायले सांजे दिस वांटे घाल्ले गे माय. धाकड्या आदी तुझ्या खाजाराक सोब दिल्ल्या त्या बऱ्या कापडा. चिंतना तुटली तामशी तामशी बारीक खुडके खुडके सुता अशी हुळहुळताली. चिंतना तुटली तामशी तामशी बारीक खुडके खुडके सुता अशी हुळहुळताली. खासाप्यान गोमटी लुवली तर शेळयेच्यो शिरोय तश्यो कामत्यो नांदकोना. ये कुडको कापाड गे माई भानशिरे कुजनांत आयदना भुंय दवरूंक. एक कुडको कापाड गे माई बानशिरे कुजनांत आयदना भुंय दवरूंक. पोशेतना थंड थंड अनभोग जीव तुजो निवोन येताना खातीर बोटासरेलो उडास. एक कुडको कापाड गे माई आंगोटी सौकेंत मेळे नितळ करूंक. एक कुडको कापाड गे माई आंगोटी सौकेंत मेळे नितळ करूंक. नेमत्या बयणीची मुताय कांयच गलीज लेकी नासता तुका म्हणलें बरीच पुसता. एक कुडको कापाड गे माई हात वस्तू हुमरार मोचांची धूळ पुसूंक. एक कुडको कापाड गे माई हात वस्तू हुमरार मोचांची धूळ पुसूंक. पांयोचो तडाव जाल्यार अशीच राखोन बसतेली तूं भायल्या मेटार वाट पळय. आनी एक कुडको कापाड गे माई धीर धीर झाले आज. आनी एक कुडको कापाड गे माई धीर धीर झाले आज. मास सुटी करतना सुरी लागून घायल्ल्या बोटाक तांतलोच एक तीर ओडून बांदला मम्मीन. मास सुटी करतना सुरी लागून गायल्ल्या बोटाक तांतलोच एक तीर ओडून बांदला मम्मीन. हांव पळयत बसलां गे माई. हांव पळयत बसलां गे माई तुज्या कापडा तिरांतल्यान पाजरून येवच्या रक्ताक. पाजरून येवच्या रक्ताक. देव बरें करूं. नंबर 12. म्हज्या कविताचें नांव पोयस पोयस. बरयणार जावन आसात वल्ली क्वाड्रस. एका तेंपादी तांच्या आनी आमच्या घराक वणोंद आसली एक. एका तेंपादी तांच्या आनी आमच्या घराक वणोंद आसली एक. शीम काडल्यारी कितें गा शेणगी म्हणलें माई पासी सवाल. रवणेक बसची कोंबी सयत तांची आमगेर आमची तांगेर. दोनी घरचे पेटे सयत दोस्त. ह्या घरांत पियाव कातरल्यारी दुखां दिवताली तांगेर. ह्या घरांत पियाव कातरल्यारी दुखां दिवताली तांगेर. आमगेल्या पेजेक तांगेले घरे. सयरे तांगेर घुंग
एकच अन्नान खेळताली सुख शांतीची पिला फळा. आजकाल आमच्या घरचे पाके तांच्या की 1 फूट उभार. आजकाल आमच्या घरचे पाके तांच्या की 1 फूट उभार. दोऱ्यात तांच्या गल्फासो सुनो आमच्या ओनंदीच्या की भरझडीक. तांचो उफार घास बांधूंक आमच्या कुडांनी साऊंड प्रूफ जनेला. तांची सुणी आमगेर येनान, आमची गैरां तांगेर वसनान. अंगणांत आतां विविक्तली फुलां, विदेशी पेट्यांक गुडांनी घाला. आमगेर तांगेली वाट लेगून जाल्या पयस. फेस्ता परबेक दिवचे उल्हास फेसबुक आनी व्हॉट्सअपाचेर. दीस गेल्ले बरीस सर पयस पयस. दीस गेल्ले बरीस सर पयस पयस. बांद काळजां मोना घरां मनशां आनी मायपास. देव बरें करूं. नंबर 13. देव बरो दीस दिव तुमकां समेस्तां. हांवें सादर करची कविता सूर्य फाल्यां उदेतलो. कवी मॅर्गन रॉड्रिगस. बंदखणेच्या भितर फाल्यां सुटके झंडो उक्तलो. उजवाडांनी पयसना सूर्य फाल्यां उदेतलो. बंदखणेच्या भितर फाल्यां सुटके झंडो उक्तलो. उजवाडांनी पयसना सूर्य फाल्यां उदेतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. काणी गुप्पा खेळची नात, मळब नितळ नासतले. रंगरंगाळ तिंता उडोवन दोळ्यांक सुबीत दिसतले. काळी गुप्पा खेळची नात, मळब नितळ नासतले. रंगरंगाळ तिंता उडोवन दोळ्यांक सुबीत दिसतले. उमेदीच्या जरीन नावन दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. उमेदीच्या जरीन नावन दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. झाडां वांच दिवची नात, फुलां खिणान फुलतली. घोसघोसांनी रुचीक फळां खावच्याक सदां मेळटली. झाडां वांच दिवची नात, फुलां खिणान फुलतली. घोसघोसांनी रुचीक फळां खावच्याक सदां मेळटली. दादोसकाये देंग खडीत दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. दादोसकाये देंग खडीत दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. काळीस कोटे उरचे ना, माया मोगान पेटतले. शिजोन आसच्या रक्तान सैती सोंसणी काय शिंतले. काळीस कोटे उरचे ना, माया मोगान पेटतले. शिजोन आसच्या रक्तान सैती सोंसणी काय शिंतले. समाधानाक वेगोन हर एक दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. समाधानाक वेगोन हर एक दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. घाये केल्यात आमी तरी माव उरोंक सोडचे ना. दूख दिल्ल्या भावा भयणीक दुखान मरूंक दिवचे ना. घाये केल्यात आमी तरी माव उरोंक सोडचे ना. दूख दिल्ल्या भावा भयणीक दुखान मरूंक दिवचे ना. सुख बंदराक तांकां पावसो दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. सुख बंदराक तांकां पावसो दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. जैलाक आमी पावल्यो, आतां सुटका कितें समजल्यो. उजवाडाच्या हर एक किरण शक्ती विशीं जाणा जाल्यो. जैलाक आमी पावल्या, आतां सुटका कितें समजल्यो. उजवाडाच्या हर एक किरण शक्ती विशीं जाणा जाल्यो. ह्याय फुडें रात ना आसचो दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. ह्याय फुडें रात ना आसचो दीस आमचो येतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. सूर्य फाल्यां उदेतलो. देव बरें करूं.
नंबर 14. सर्वांची प्रणाम. हांवें आमची कविता नळी. कवी किरण निरकन. मनशार आसलेल्या म्हजी भितर वारें फुंकून धाकटुल्या किटालाक उज्याचे आकटें केलें. मनशार आसलेल्या म्हजे भितर वारें फुंकून धाकटुल्या किटालाक उज्याचे आकटें केलें. उणाली रानच्या कुडाचे रान्नीची उजो फुंकची नळी. रानच्या कुडाचे रान्नीची उजो फुंकची नळी. पेटलेल्या आक्क्याक जीव ओजलो खान गांव भरथोर उसवून तांची मात्र न्ही. म्हजी पोपसात आनी पापसेली. पेटलेल्या आक्क्याक जीव ओजलो खान गांव भरथोर उसवून तांची मात्र न्ही. म्हजी पोपसात आनी पापसेली. उणाली कोटक्यांतले नाणेर उबी केल्ली धुराची नळी. कोटक्यांतले नाणेर उबी केल्ली धुराची नळी. जीव ओजलो कल्ल्या रागान तालो पिंजून त्रासकार केल्याक कुंकुन ताल्याची शील सुटल्या. जीव ओजलो कल्ल्या रागान तालो पिंजून त्रासकार केल्याक कुंकुन ताल्यांची शील सुटल्या. उणाली गळ्या भितरली नळी. उणाली गळ्या भितरली नळी. म्हजी तेंकी ताली उपता दूर सैत फोन दमता. म्हजी तेंकी ताली उपता दूर सैत फोन दमता. सर आवाजाची कुंकली काडल्यार तालो कापूंक गुलय चलता. सर आवाजाची कुंकली काडल्यार तालो कापूंक गुलय चलता. विणसोन तुमची विणसोन तुमची. उणाली भितर दवरलेली बांदुकेची नळी. उणाली भितर दवरलेली बांदुकेची नळी. आता रान्नीची नळी वारें फुंकिना. रान्नीची नळी वारें फुंकिना. कोट्ट्याची नळी धुवर उंकिना. कोट्ट्याची नळी धुवर उंकिना. आनी ताल्याची नळी कोंकली काडिना. आनी ताल्याची नळी कोंकली काडिना. आवाज फकत बंदुकेच्या नळयेचो. आवाज फकत बंदुकेच्या नळयेचो. आणि आता भुरग्यांचे सर्तीचे निमाणे स्पर्धेक अंक ओपन नंबर 15. नमस्कार. म्हज्या कवितेचे नाव आमगेर एक बाबू जाला. कवी चाफ्रा डिगोस्टा. कोंबल्या बाबानो सादरे घाला. आमगेर एक बाबू जाला. आमगेर एक बाबू जाला. घरान तेगी सोल्यो आमी. माम्मी सदां शिणटाली. मागची घरांत आयली जाल्यार वरात हांकां म्हणटाली. घरान तेगी सोल्यो आमी. माम्मी सदां शिणटाली. मागची घरांत आयली जाल्यार वरात हांकां म्हणटाली. आजकाल संतोषान हे दो जाला. आमगेर एक बाबू जाला. आमगेर एक बाबू जाला. रातचो बाप्पा येता घरा. आमकां देखून शिणटालो. पोटार करपून खरा खरा पेल्यान सरा म्हणटालो. रातचो बाप्पा येता घरा. आमकां देखून शिणटालो. पोटार करपून खरा खरा पेल्यान सरा म्हणटालो. आज बाप्पा संतोषान
सोऱ्यान नाला आमगेर एक बाबू जाला आमगेर एक बाबू जाला घरांत आमकां वासरां तेगा तांचेर कोणी शिनानात आमी चेडवां तीं चेडवां पेल्यान सरा म्हणनात घरांत आमकां वासरां तेगा तांचेर कोणी शिनानात आमी चेडवां तीं चेडवां पेल्यान सरा म्हणनात अशें कशें म्हणून आमकां मिस्तेर जाला आमगेर एक बाबू जाला आमगेर एक बाबू जाला देव बरें करूं हांगासर निल्सन आणि लविना रोड्रिग्स प्रायोजित 8वे चाप्रा दिगोस्ता स्मारक भुरग्यांची कविता वाचन सर्त समता 15 भुरग्यांनी ह्या सर्तीन भाग घेतला ताजे उपरांत आनी इल्ल्या वेळार वडांची सर्त आमी सुरवात जावं sempre.
आणि आता निमाणे वडांची सर्त चलता 8 जण फायनल्साक पावल्ले असून 7 जण आज या सर्त्यान भाग घेतलेले. नंबर 1 हांवें सदर कर हांवें सदर करच्या कवितेचें नांव आडंबर. कवी क्लायव्ह सोजो बळये. कोंकणीच्या आवाजाक चिकतलो पूत, कोंकणीच्या आवाजाक चिकतलो पूत. आज म्हज्या मोरनाक बँड केला, आज म्हज्या मोरनाक बँड केला. पिंजकर बिचेनार न्हिदोन सवय म्हाका, पिंजकर बिचेनार न्हिदोन सवय म्हाका. आज दुवेन गंधाची पेट हाडल्या, आज दुवेन गंधाची पेट हाडल्या. युवांत कामताना ओली भितर लिपयल्ले आंग म्हजें, युवांत कामताना ओली भितर लिपयल्ले आंग म्हजें. मेल्या उपरांत सूट घाला, मेल्या उपरांत सूट घाला. आशेवच्या तोंडाक पोताचे नीब दिवून, आशेवच्या तोंडाक पोताचे नीब दिवून. 2 शितां सड घेतल्यार अणकून, 2 शितां सड घेतल्यार अणकून. आज मरणा मिसाक गांवाक मासा जेवण वाडला, आज मरणा मिसाक गांवाक मासा जेवण वाडला. जीव आसतना जड जाल्लो हांव, जीव आसतना जड जाल्लो हांव. आज मोगान पोंड बांदला, आज मोगान पोंड बांदला. आसऱ्याच्या दारार राखून तोकुल्लो हांव, आसऱ्याच्या दारार राखून तोकुल्लो हांव. आज मेल्ल्यांचो दीस, आज मेल्ल्यांचो दीस. पोंडा लागीं येवन कितें फायदो, पोंडा लागीं येवन कितें फायदो. देव बरें करूं. आणि आता नंबर 2 हांवें सादर करची कविता जावन आसा दीचे एक अवकाश म्हज्या वडताकी. कवी विल्सन कटील. देश वचूंच्या पयलें ताच्या हाताक एक कट्टी उदक दिवन म्हज्या वडतान सोंड सोडिजे. देश वचूंच्या पयलें ताच्या हाताक एक कट्टी उदक दिवन म्हज्या वडतान सोंड सोडिजे. सुकलेल्या मुळांक वत्तागी वा फातर मुर्तीच्या माथ्यार शिमतागी पळिजे. सुकलेल्या मुळांक वत्तागी वा फातर मुर्तीच्या माथ्यार शिमतागी पळिजे. देश वचूंच्या पयलें ताच्या हाताक मूठ शेण दिवन म्हज्या वडतान सोंड सोडिजे. देश वचूंच्या पयलें ताच्या हाताक मूठ शेण दिवन म्हज्या वडतान सोंड सोडिजे. अस्कत पाळांक खावयतागी
वा पितीसपण बसून खपला सारेतागी पळिजे अस्कत पाळांक खावेतागी वा पितीसपण बसून खपला सारेतागी पळिजे देश उपसूनच्या पहिले ताच्या हातात ल्हान कांटो दिवन मुजा वडतान सोड सोडिजे देश उपसूनच्या पहिले ताच्या हातात ल्हान कांटो दिवन मुजा वडतान सोड सोडिजे भोंवतिल्या वंयक उडयतागी वा पाय तेंच्या वाटेर लायतागी पळिजे भोंवतिल्या वंयक उडयतागी वा पाय तेंच्या वाटेर लायतागी पळिजे देश उपसूनच्या पहिले ताच्या हातात एक हातेर दिवन मुजा वडतान सोण सोडिजे देश उपसूनच्या पहिले ताच्या हातात एक हातेर दिवन मुजा वडतान सोण सोडिजे पाळांकी दुखे नाशे माती दाफटायता उस्तितागी वा फुलां गेल्ल्या रुखांचे मूळस मस्तितागी पळिजे बोसचे शियासनी रुखाच्या सुकुनियत रसला असता बोसचे शियासनी रुखाच्या सुकुनियत रसला असता दीजे एक अवकाश मुजा वडता की दीजे एक अवकाश मुजा वडता की विंचून आयिल्ल्याची आणि ताका विंचलेल्यांची विंचून आयिल्ल्याची आणि ताका विंचलेल्यांची खरी योग्य त्या पारखूंक देव बरें करूं नंबर 3 म्हज्या कवितेचें नांव आसा फ्लॅटांत रावपी कवी आनी कवी आसा म्हादेव गांवकार म्हळ्यारच हांव फ्लॅटांत रावपी कवींची सगळ्यांची माफी मागून म्हजी कविता सादर करता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झरयता पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झरयता मिरगाचो पयलो पावस आंगार अजून घेवंक ना उदकांतले खेळ करून कोणीच केन्ना पेवंक ना शावराचें उदक न्हावन पावसाचो आनंद मेळयता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झरयता बैलाच्या खानार जू धरून शेतात जोत धरूक ना आरास तास मारून केन्ना कुणगे चार फेरूक ना मनांतली बिया फापडून गुठावर भोंवयता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झरयता शारकाटान काडलेले कुल्लेचे देंगे अजून पेचूक ना हातीन निमसो दिवो घेवन दिपकोट केन्ना वचूक ना खंयच्याय वेळार वार हाडून चोडवणीचें नुस्तें चडयता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झरयता गडयेक गायनो लावन न्हंयचेर केन्ना गळोवंक ना शेतात कोंगे कशे आसता तेवूय अजून पळोवंक ना गायरेंतले बेबे व्हरून शारांनी तांकां रडयता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झरयता रानांत वचून रोयणीची अळमी अजून काडूंक ना पावसांत मेळपी तेरे तायकिळो स्वता केन्ना हाडूंक ना आकांताचें वारें हाडून झाडां पेडां ढोलयता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झरयता कागदाची होडी करून उदकांत अजून सोडूंक ना पिसारो फुलयल्लो मोर नदरेक केन्ना पडूंक ना तोंडांतलें उदक फुस्स करून इंद्रधनुस कसो उबयता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झरयता गांवची जीण जगपाचें भाग्य नशिबात म्हज्या येवंक ना गांव सैमाचेर बरयतना कांयच कमी पडूंक दिवंक ना शारांत रावन बेस बरोवप कवितेंत गांव चित्रायता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झरयता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता देव बरें करूं.
नंबर 4. नमस्कार. नेल्सन आणि लविना रॉड्रिक्स फादर साफ्रा डॅकोस्ता ह्या दिसती कविता वाचन सर्तीच्या निवड्या विभागातलो हो सर्त. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा रे रत्नाकरा. ही कविता म्हजीच रत्नगर्भ ह्या अप्रकाशीत पुस्तक संग्रहांतली आसा. कवितेचें शीर्षक जावन आसा रे रत्नाकरा. रे रत्नाकरा नीलरूपा, रे रत्नाकरा नीलरूपा म्हजे वडे पलतडी पाय. रे रत्नाकरा नीलरूपा व्हडे म्हजे पलतडी पाय. व्हडेकार हांव तारया मामा, व्हडेकार हांव तारया मामा. तुजो आधार म्हाका जाय, तुजो आधार म्हाका जाय. रे रत्नाकरा नीलरूपा म्हजे व्हडे पलतडी पाय. व्हडेकार हांव तारया मामा. तुजो आधार म्हाका जाय. धादोस जाल्ल्या एका व्हंकलेन निरोप धाडला आवय बापाय. धादोस जाल्ल्या एका व्हंकलेन निरोप धाडला आवय बापाय. कुशाल काय आसा खंयच्यो याद येता खंय तांची बाय. कुशाल काय आसा खंयच्यो याद येता खंय तांची बाय. रे रत्नाकरा, रे रत्नाकरा स्थिर रूपा, रे रत्नाकरा स्थिर रूपा दुखा म्हजी पियोन घे. रे रत्नाकरा स्थिर रूपा दुखा म्हजी पियोन घे. तारया मामा हांव व्हडेकार, व्हडेकार हांव तारया मामा. तुज्या उदरान थोडो म्हाका घे, तुज्या उदरान थोडो म्हाका घे. सूख येता दर्या तीरार शिंपल्या खुब्या रूपांनी. सूख येता दर्या तीरार शिंपल्या खुब्या रूपांनी. रूप तुझे रंगयाळे सजला सूर्य किरणांनी. रूप तुझे रंगयाळे सजला सूर्य किरणांनी. रे रत्नाकरा दर्या सागरा वादळाक मातसो विसव दी. रे रत्नाकरा दर्या सागरा वादळाक मातसो विसव दी. दोन जीव घरा रावतारे, दोन जीव घरा रावतारे. तांकां एकदाच उलो दी, तांकां एकदाच उलो दी. वलयत रावता सांज सकाळ उपकारान तुझ्या रावन. वलयत रावता सांज सकाळ उपकारान तुझ्या रावन. वलयत रावता सांज सकाळ उपकारान तुझ्या रावन. आधार दिवपी तू दर्या, आधार दिवपी तू दर्या. म्हाका आनी संवसाराक घेवन, म्हाका आनी संवसाराक घेवन. रे रत्नाकरा स्थिर अस्थिर रूपा, रे रत्नाकरा स्थिर अस्थिर रूपा. रे रत्नाकरा स्थिर अस्थिर रूपा अस्ताच्या सूर्याक धरून राव. रे रत्नाकरा स्थिर अस्थिर रूपा अस्ताच्या सूर्याक धरून राव. व्हडेकार हांव तारया मामा, व्हडेकार हांव तारया मामा. दाखय म्हाका पलतडचो गांव, दाखय म्हाका पलतडचो गांव. रे रत्नाकरा नील रूपा, रे रत्नाकरा दर्या सागरा. रे रत्नाकरा स्थिर अस्थिर रूपा म्हजे व्हडे पलतडी पाय, म्हजे व्हडे पलतडी पाय. व्हडेकार हांव तारया मामा, व्हडेकार हांव तारया मामा. दाखय म्हाका पलतडचो गांव, दाखय म्हाका पलतडचो गांव, दाखय म्हाका पलतडचो गांव. देव बरें करूं. नंबर 5. हांवें सदैकरची कविता म्हजी आशा. कवी सनो मोनीस बळये. तरणाटपण म्हणजे जिवें जालां. काळजाची आशा जागी जाल्या. बोगनां फुलोवन रावल्यांत आज म्हाका आशा जाल्या. आमाशे राती सान्या संगी रेस्पेर जावची आशा म्हजी. खदवळ उदकांत खेळचे मासले संगी मिरोवची आशा म्हजी. संवसार कश्टांतून पयस वचून नेखेत्रार बिडार करची आशा म्हजी. गणी बरी उबोवन बसून पारव्या संगी मोग करची आशा म्हजी. तरणाटपण म्हजें शिवें जालां. काळजाची आशा जागी जाल्या. बोगनां फुलोवन रावल्यांत आज म्हाका आशा जाल्या. चिंचे रुकार पणस पळोवंक, भेंडसा रुकार
कास पळोवची आशा म्हजी खोगले नादाक ताळ करून मोरा संगी नास मारूंक आशा म्हजी संवसाराक कश्टांतून पयस सरून नेखेत्रार बिडार करची आशा म्हजी मोगरे आबोले माथ्यार मळून पेंटार पांती बळोवन भोंवची आशा म्हजी दोनच्या घोड्यासो वेग आराम पाटी घालची आशा म्हजी फांत्यासो सुक्र हांव सजावून संवसाराक जागोवची आशा म्हजी फांत्यासो सुक्र हांव सजावून संवसाराक जागोवची आशा म्हजी कित्याक आज मध्यानेर मोगान म्हज्या मेळोवंक आपयलां आज मध्यानेर मोगान म्हज्या मेळोवंक आपयलां देखून आयचे रातीक फांतें आसचें ना सुक्र हांव मोगा वेंगेंत खेळोन आसतना सुक्र हांव मोगा वेंगेंत खेळोन आसतना संवसाराक जाग जावची ना मध्यान रात मध्यानच व्हरतली फांतें जावचेंच ना मध्यान रात मध्यानच व्हरतली फांतें जावचेंच ना देव बरें करूं नंबर 6 देव बरो दीस दिवं सोमेस्ताक हांवें सादर करची कविता आसा दांपून दवरलें दिर्वें कवयत्री फेल्सी लोबो देरेपैल हितला मुल्यांत काळोका गुड्यांत 30-35 वर्सांच्या एकसुरपणांत कालस उदेलो सूर्य हितला मुल्यांत काळोका गुड्यांत 30-35 वर्सांच्या एकसुरपणांत कालस उदेलो सूर्य आळां कुलकारां मारां कोरकारां मात्र कित्याक धनिया वकलाई आपापल्या घनाचे कोडशे घडीभर वोंटाक पुजा सडयताना सडलेले आमाल मुजे देवल्लेंच ना आळां कुलकारां मारां कोरकारां मात्र कित्याक धनिया वकलाई आपापल्या घनाचे कोडशे घडीभर वोंटाक मुजा सडयताना सडलेले आमाल मुजे देवल्लेंच ना म्हयने वर्सां पाशार जाली बेफिकरेन मनशाय पयस पयस पावल्ली लाटे सुके ताटे जाताना बोरीच्या दाडावणेक पंपाच्या शिळवणेक म्हाकाय संवसाराची विसरस पडली म्हयने वर्सां पाशार जाल्ली बेफिकिरायेन मनशाय पयस पयस पावल्ली लाटे सुके ताटे जाताना बोरीच्या दाडावणेक पंपाच्या शिळवणेक म्हाकाय संवसाराची विसरस पडली पयर दोव्या नेसणार काळे वकलागार बाणा तेदी वाडलेली पोटां पोशेवन दुबावान सस्पोन सस्पोन तिळूंक आयले मुजे कोशेड पयर दोव्या नेसणार काळे वकलागार बाणा तेदी वाडलेली पोटां पोशेवन दुबावान सस्पोन सस्पोन तिळूंक आयले मुजे कोशेड कानार पडलो आवाज अंतस्करण मुझे कवजेले कानार पडलो आवाज अंतस्करण मुझे कवजेले उतरां म्हज्या पुनर्जीवनपणाक कारण जाल्ली उतरां म्हज्या पुनर्जीवनपणाक कारण जाल्ली करा तिका नितळ काडा भायर तिचे भितरलें कस्तळ काय मेळात उदाक शीतळ गांव तानेला कित्याक तुमी तिका मस्तिल्या करा तिका नितळ काडा भायर तिचे भितरलें कस्तळ काय तरी उदाक मेळा शीतळ गांव तानेला कित्याक तुमी तिका मस्तिल्या
बडबडली हांव मुजी आयकाया रे पिल्यानो राना मोली कातरल्याचे कर्म काते आसात आतां तुमी बडबडली हांव मुजी आयकाया रे पिल्यानो राना मोली कातरल्याचे कर्म काते आसात आतां तुमी जिरयनांतर पावसा उदाक आनी पुणी मेळची ना तुमच्या बुशयांनी बाताशिताची कणी देव बरें करूं. या सर्तीचे निमाणे नंबर 7. हांवें सदर करची कविता अरण्याची भेट. कवी प्रा. वायटस प्रभुदास. अरण्याच्या मुळा वळता एक जर रूकू पालो ताची सेवता शेळ. अरण्याच्या मुळा वळता एक जर रूकू पालो ताची सेवता शेळ. कठोर रान दाट पचवे पान. कठोर रान दाट पचवे पान. जमीन लिपल्या खळख्या अंकरान. जमीन लिपल्या खळख्या अंकरान. सुखीदार नेणा ती वड जर ना तका कसलो खाट वा बंदड. सुखीदार नेणा ती वड जर ना तका कसलो काट वा बंदड. वाळून येता एकटावन सर उबाळ पावोक सागरो वेगान. उडून येता दीस आणि रात बुडबुड्यांच्या उल्हासान. उडून येता दीस आणि रात बुडबुड्यांच्या उल्हासान. अल्बे गाडून मेटलान उडून येता दीस आणि रात बुडबुड्यांच्या उल्हासान. आपटून तापटून पास पतर. आपटून तापटून पास पतर. आपटून तापटून पास पतर. मोठवे करून पैन गरवान. आपटून तापटून पास पतर मोठवे करून पैन गरवान. नेंटी ल्हान जर प्रारंभान अल्बे काडून मेटलान. नेंटी ल्हान जर प्रारंभान अल्बे काडून मेटलान. तरी अखंड निर्धारान पावोंक सागोर सर वेगान. तरी अखंड निर्धारान पावोंक सागोर सर वेगान. सागोरसो स्वागत जरीक लागता उलो करून दर्यो आपयता. सागोरसो स्वागत जरीक लागता उलो करून दर्यो आपयता. जरीची उसंबळाय शांत जाता दर्याचे शांतपण जर घेता. जरीची उसंबळाय शांत जाता दर्याचे शांतपण जर घेता. जरीसो निर्धार कोण म्हाका दीत घर मुझ्या जिवांताचे हाडीत. जरीसो निर्धार कोण म्हाका दीत घर मुझ्या जिवांताचे हाडीत. बॉल त्याचे कुडींत म्हज्या ओंपीत शांतपणी म्हाका सदां सोडीत. बॉल त्याचे कुडींत म्हज्या ओंपीत शांतपणी म्हाका सदां सोडीत. कष्ट विघ्न सोसूंक तुझे बरी लिसांव शिकय तूं म्हाका जरी. कष्ट विघ्न सोसूंक तुझे बरे लिसांव शिकय तूं म्हाका जरी. ऊंस निर्धार मनांदरी झुजूंक म्हजें पैन मुखारी. ऊंस निर्धार मनांदरी झुजूंक म्हजें पैन मुखारी. देव बरें करूं. हांगासर तिसरो विभाग वडांची कविता वाचन सर्त संपता. वरिणारांनी तांची पेपरां मार्कशीट आमच्या
स्टाफाक लागीं दिवन तुमी एक घडी वयर येयचे आनी आमचो अध्यक्ष ताणें हांगासर येयचे अशें ताचेर विनंती करता. तिनी पंगडाच्या सर उकावींक एक बडे आमी जोरान ताळयो पेटोवन परबी पाटया. वरिणारांनी वेदिकेवर त्यांच्याला विनंती करता. तुम्ही वरिणार ती तीन विभाग इतल्या जाणांक वरवणी करचे आणि हे अंतिम अंतर म्हणताना सलिसायचे काम नाही पुरा सण आमच्या वरणेरांच्या तोंडार झळकता. आता ताणी कोणाक विंचला कोणाक विंचून आमकां खबर ना. कोणाक विंचला जाल्यार विंचून नासल्यार हे पटी ताळी होती आपल्या आमकां तांच्या कामा खातीर. आनी आता तांकां आमचे अध्यक्ष भेटवस्तू दिवन मान करतात. मानेस्तीन गोदल डायस, मानेस अनंत अग्नि, मानेस्तीन शकुंतला अर्किणी, मानेस टायटस अमरोज नोरन, त्याचे नाव आज कळलं, आणि विलियम पायस. पाच जण वरिणारांपैकी तुमचे अभिप्राय वा बगना मटव्यान हांगासर सांगूंक अवकाश आसा. कोणी दोगा कोणी येवन हांगासर सांग येता. सगळ्या परीक्षकांच्या वतीन फक्त एक 2 मिनिटं उलयता. पयली सगळ्या परीक्षकांच्या वतीन कविता ट्रस्टाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांणी आमकां परीक्षक म्हणून हांगा हो भोवमान दिलो म्हणून. कविता ट्रस्ट जेन्ना ही पुराय भारतीय पावंड्याचेर जेन्ना ही सर्त घडोवन हाडटा तेन्ना खात्रीन कवितेक प्रमोट करची ह्या उद्देशा बरोबरच वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी जे कोंकणी बरोवपी आसात त्या बरोवप्यांच्यो कविता दुसऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांनी वाचच्यो अशे तरेची खात्रीन अपेक्षा आसतली. म्हणजे गोंयच्या कवींच्यो कविता कर्नाटकांतल्या भुरग्यांनी वाचच्यो, कर्नाटकांतल्या कवींनी बरयल्ल्यो कविता गोंयच्या बरयल्ल्यो केरला, अशे वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी जे आसात वेगळ्या वेगळ्या लिपयांनी बरोवपी. आज जे म्हाका जे एक नोट जालें तें अशें की एकाय कर्नाटकांतल्या एकाय भुरग्यान गोंयच्या कवीची कविता वाचली ना, गोंयच्या एकाय भुरग्यान कर्नाटकांतल्या कविता ती वाचपाक जाय आशिल्ली. चाफराच्यो कविता गोंयांत कितल्यो पॉप्युलर आसात, बाकीबाब बोरकाराच्यो किंवा श्रीधर कामतीच्यो कविता मंगळुरा भितर कितल्यो फामाद आसात. सो ही जी एक्सचेंज जावपाक जाय साहित्याची, एकच साहित्य आमचें, एकच भास आमची कोंकणी, पण तें जें वाचपाक जाय तें आयच्या भुरग्यांनी वाचपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ही सुचोवणी हांव तुमकां करता. कविता बरोवप जितली कठीण ताचे परस चड कठीण ती कविता सादर करप. आनीक हांवें 2 नांव घेतली. एक चाफ्रा दा कोस्ताचें नांव घेतलें, सुंदर कविता सादर करतालो. एक सादें एक्झाम्पल सांगता. चाफ्रा दा कोस्ता सांवड्ड्या कोडचाड्यार गोंयांत जाल्ले साहित्य संमेलनाचे अध्यक्ष आशिल्ले आनी थंय तांणी आपली एक फामाद कविता सादर केल्ली. हाड चेडवा बुडकुलो लोकय तळ्यांत, तुजें म्हजें उतर जालां काच्या मळ्यांत. खूब सुंदर म्हणजे सुंदर कविता. संमेलनाच्या दुसऱ्या दिसाक ते जेन्ना भाशण करपाक उबे रावले तांकां सुचोवणी जाली लोकां कडच्यान की तुजें भाशण नाका, तूं ती कविता वाचून दाखय. तांणी सांगलें आपली ती कविता हाडली ना. लोकांनी सांगलें काय हरकत ना, तूं सुरू कर, फुडें आमी तुका हेल्प करतात म्हणून. तांणी कविता वाचपाक सुरवात केली आनी मदीं जंय जंय ते गडबडले थंय लोकांनी उत्स्फूर्तपणान तांकां याद करून दिली. पयल्या दिसाक वाचिल्ली कविता दुसऱ्या दिसाक लोकांक उडासाक उरली. हो कवितेचो प्रभाव. गोंयांत कोंकणी भाशेक 2 ज्ञानपीठ मेळपाक शकले. एक कादंबरी खातीर आनी एक वैचारीक साहित्या खातीर. एक सरस्वती सन्मान मेळ्ळो कादंबरी खातीर. कविता ही आनी प्रभावीपणान मुखार येवपाक जाय आनी केन्ना तरी कविते खातीर ज्ञानपीठ मेळपाक जाय, केन्ना तरी कविते खातीर सरस्वती सन्मान मेळपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ह्या वर्साक मराठी साहित्य संमेलन जालें आनी थंय ज्या भाशेक
बोली म्हणून मानताले मराठीचे साहित्यिक, त्या मराठी साहित्य संमेलनाच्या व्यासपीठाचेर भाई मावजो दामोदर मावजो या कोंकणी लेखकाक मुखेल सोयरो म्हणून आपोवप आयले. मोठो सन्मान. कारण ज्या लोकांनी ही भाषाच न्ही म्हणून मानली त्या भाषेच्या लोकांक सत्या मानचे पडले. हांवें कित्याक लागून सांगता, त्याच माचयेचेर बाकीबाब बोरकार जेन्ना वताले तेन्ना तांकां त्या दिसा वडा कडेन गडद तिनसना ही आपली एक फामाद कविता म्हणपाची फरमाईश जाताली. कविता इतल्या बरे तरेन बाकीबाब सादर करताले. तांणी आपल्याच एका हातूंत सांगिल्लें आसा की मिरामारच्या दर्यादेगेर एकदा बाकीबाब बशिल्लो आसतना थंय कांय जर्नलिस्ट आयले वेगळे वेगळे वाठारांतले इंडियेंतल्या. तांकां कोंकणी भास कळनाशिल्ली आनी गोंयचो जो जर्नलिस्ट आशिल्लो तांणी सगळ्यांक सांगलें की हे जो आदमी है की गोंयांतलो एक बरो कवी, कोंकणीतलो मराठींतलो एक बरो कवी, इंडियेंतलो एक बरो कवी. आनी सगळ्यांनी तांकां सांगलें की तुमची एक कविता म्हणून दाखय. तेन्ना बाकीबाबान ही कविता जी तांची फामाद, जी पु ल देशपांडे सारख्या कवीक आवडटाली आनी तांणी वेगळ्या वेगळ्या व्यासपीठांनी ती म्हणून दाखयल्या, ती कविता त्या दिसा वडा कडेन गडद तिनसना मंद मंद वाजता आयली तुजी गो पायजाण, ही कविता वाचून दाखयली. आनी थंय आशिल्ले जर्नलिस्टान तांकां सांगलें की आमकां कोंकणी भास कळना, पूण तुज्या कवितेंतले भाव जे आशिल्ले, तुमच्या चेहऱ्यावेले भाव जे आशिल्ले, तुमच्या सादरीकरणातलो जो भावार्थ आशिल्लो तातूंतल्यान तुम्ही कोंकणी कविता आसून सुद्दां कितें सांगपाक सोदतात तें आमकां कळ्ळें. ही सादरीकरणाची गिरेस्तकाय. आणि ते करता आसतना एकच तुमचे कडेन मागता आनी हांव थांबता की प्रत्येक भाशेची म्हणून एक शैली आसता, प्रत्येक भाशेची म्हणून एक गिरेस्तकाय आसता. आमच्या कोंकणी भाशे भितर स्वर आसात ते हेर भासां परस वेगळे आसात. आमचे कडेन आसा, आसा, आमचे कडेन आसा, आसा, आनी आमचे कडेन आसा, आसा. हे स्वर आमी कवितेक लक्षांत दवरपाक जाय, कारण कवितेक रस्व दीर्घ लागना. तुम्ही सगळे म्हजे कडेन मान्य करतली, कवितेतले ज्येष्ठ श्रेष्ठ मान्य करतले. बाकीबाब बोरकाराची कविता जर तुम्ही घेतली आणि शुद्ध लेखनाच्या हातून नेमा भितर जर बसोवपाक पळयली जाल्यार ती बसचीना. चाफराची कविता शुद्ध लेखनाच्या नेमा भितर बसचीना, ताका रस्व दीर्घ लागना, ताका लागता ते स्वर. आणि म्हणून तो जो भाशेचो हे आसा, म्हणजे हांव सादें एक्झाम्पल सांगता. एक उतर आयिल्लें म्हजे तकल्यान तें उरलां म्हणून. भक्त आणि भक्त हातूंत भितर फरक आसा. भक्त आणि भक्त, भक्त इज प्लुरल, भक्त इज सिंगुलर. सो म्हाका सिंगुलर प्रेझेंट करपाक जाय कवितेंतल्यान काय प्लुरल प्रेझेंट करपाक जाय. चरचरीत म्हणून एक उतर आयिल्लें. चरचरीत न्ही, आमच्या कोंकणी भाशेंत चरचरीत, च न्ही, च मराठी भितर, चरचरीत मराठी, चरचरीत. सो चरचरीत हे भाशेची जी शैली आसा, भाशेची जी गिरेस्तकाय आसा ती कविता सादरीकरणांतल्यान येवपाक जाय. तुम्ही खूप सुंदर प्रयत्न करतात. आणि हांव जेन्ना बसून परीक्षण करतालो एकच तकल्यान गजाल आशिल्ली की कोंकणी कवितेचो जो फुडार आसा तो ह्या माणकुल्या भुरग्यांचे, हे माणकुल्या भुरग्यांक आयिल्ले कितले बरोबर तांचे, तांकां घडये प्रायज मेळचें ना खबर ना आमकां परीक्षकांच्या सगळ्या हातूंतल्यान मागीर टोटल करतकीर. पण ताणें इनाम जोडलें आयज. कितले लोकांच्या काळजांत ताणें सुवात मेळयली. जे निमाणें सादरीकरण जाल्लें ती मातशी गडबडली सादरीकरणाच्या निमाणे कडेन, पण तिणे कितलो आदर जोडला आमचे मदीं. किती कापसता तेजी ह्या एजीचेर येवन हांगा कविता सादरीकरण करप. सो इनाम आमी मागीरची आमची सगळ्यांची मोख आसपाक जाय ती कोंकणी कविता मुखार व्हरपाची, कोंकणी साहित्य मुखार व्हरपाचें, कोंकणी भास मुखार व्हरपाची. आणि त्या खातीर कविता ट्रस्ट जो हो यत्न करता ताची हांव तोखणाय करता आनी आमच्या सगळ्यांच्या वतीन परतून एक फावट तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोण हांगा मंगळूरकार गोंयकार ना तर जड्जस मात. हाचेर आशिल्ले मानेस्तान तशें सभाघरांत बशिल्ल्या सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. चड वेळ घेना. खरें म्हणल्यार सगळ्यान पयलीं आयज कविता ट्रस्टाक परबी भेटयता. येदो व्हडलो हो उपक्रम कवितेचो ते घडोवन हाडटात आनी हजारांनी लोकांची काळजां जिखतात. तशेंच आयज परबी सगळ्या स्पर्धकांक जाणी कोणी हांगा भाग घेतलो. अग्निबाईन सांगला तशें एक चिमकुली आयिल्ली, ताणें जी कविता म्हणली ती ताचे परसय व्हडली आशिल्ली. सो सगळ्यांक ताळयो फावता. एक उत्साह आशिल्लो सभाघरांत कविता सादर करप्यांचो, कविता आयकुप्यांचो. आज म्हाका दिसता हांव फक्त हांगा परीक्षक म्हणून बसूंक ना, पूण तुमचे कडल्यान कविता सादरीकरण कशें करचें, कशी तुमच्या मुखार दवरची हेवूय आज हांव वतना घेवन वतलें. अनंतबाईन सगळें कितें कविते विशीं सांगिल्लें आसा म्हणटकच म्हाका ताचेर आनी कांयच उलोवपाचें ना. एकूच वळ म्हणटा, अगर आप सुनते
तो हम कविता नहीं लिखते अशें म्हाका सदांच दिसता कित्याक म्हजें कोण तरी आयकून घेना म्हणून हांव कविता बरयता पूण आयज हांगा उरफाटें जालां आमी आयकून घेतात म्हणून हांगा कोण तरी कविता बरोवपाची माची हांगा तयार जाल्या ते खातीर परत एक फावट कविता ट्रस्टाक परबीं आनी तुमकां सगळ्यांक परबीं देव बरें करूं. देव बरें करूं सर्व रयणारांक तांणी सकला आपल्या बसकेक वेचे. फुडली मांडावळ अशी आसा 1 वरार जेवण 1 तावन 2 वरां पर्यंत जेवणाचो विराम आसतलो. 2 वरां 2 तावन अडेज पर्यंत कवी जेवी सिके हाचे संगे अँड्रो रेडिकोना संवाद चलयतलो. 2.5 वरार आयच्या कार्याचे संपणी चलतली. सगळ्या कार्याक आमी 3.5 वरां भितर कार्य संपयता देखून सगळ्या कार्याक सर्वांनी रावन ह्या कविता फेस्ताचो परमळ हो सुवाद गांवभर प्रसारच्या आमच्या वावरांत तेंको दिजे संगात दिजे अशें हांव आशयतां. आतां ह्या वेळार हांगा जावन ह्या नेणतल्या जावन माणकुल्या जावन प्रेरण जावन जर कोणायकी बसले कडेन कविता आयल्या कविता उदेल्या वा तांणी कविता हाडल्या वाचूंक आतां अवकाश आसा फुडले एक 15-20 मिनटां. जर कोणी आसात जाल्यार तांणी हांगासर फुडें येवन आपली कविता वाचन वा कविता हांगासर सादर करीत. हाका इनामां अशी ना पूण ताळयो भरपूर आसतल्यो. आता सुरुवात टायटस बाब करतलो ताजे लागीं तयार आसा. बरी असल्यार ताळयो म्हणून ताणें सांगलां. आतां ऐका. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्ता. आतां तुमी कोणी म्हणचे नाका आजची कविता इतली पाड आसा गोवकार जज करता म्हणून पासची वाचून सांगता. म्हज्या कवितेचें नांव आसा कोण पयलो कोण दुसरो. हांव जर सकाळच्या की पयलो आसतो लुसिफेराक कित्याक रचतो खोड्यान पांय घालून बसतो. हांव जर सकाळच्या की पयलो आसतो लुसिफेराक कित्याक रचतो खोड्यान पांय घालून बसतो. आदेनाच्या बागेंत बोडी घेवन भोंवतो हें कांय तें नाका अशें म्हणून सांगतो. लाख लाख रुखां मदें एकाक कित्याक थोडो बांदतो. लाख लाख रुखां मदें एकाक कित्याक थोडो बांदतो. भुरगीं म्हजीं खेल्यार खावू मरण कित्याक माथ्यार थपतो. अशेंच तांकां सोडून सोडटो. अशेंच तांकां सोडून सोडटो. ना रुखाची वळख सांगतो. सगळीं फळां सुकणीं खातीं सांजेर तांगेर जेवणाक बेतो. हांव जर सकाळच्या की पयलो आसतो हांव जर सकाळच्या की पयलो आसतो लुसिफेराक कित्याक रचतो खोड्यान पांय घालून बसतो. सगळो संवसार म्हजीच भुरगीं थोडीं मनी थोडीं थोंटी. सगळो संवसार म्हजीच भुरगीं थोडीं मनी थोडीं थोंटी. जल्मतनाच आपांक मती रडणें पळोवन खुशी पावतो. पाकियनांतले उपाशिनेंतल्यान पाकियनांतले उपाशिनेंतल्यान तांचे फारून देवाळा बदलान ताचे भितर वचून बसतो गितां आयकून कुशेन नाचतो. अधिकार असले वयर सडल्यात अधिकार असले वयर सडल्यात बळणातले धरणीक लागल्यात. अनीत पळोवन वगो बसतो पाटार असल्यान सोसून व्हरतो. हांव जर सकाळच्या की पयलो आसतो लुसिफेराक कित्याक रचतो खोड्यान पांय घालून बसतो. माकडा शिमटी मटवी जाताच विकासवादान मनीस जालो. माकडा शिमटी मटवी जाताच विकासवादान मनीस जालो. भुमी रथा आसच्या पैकी मनीस आसा आखेर पावंडो. रावतच मनीस पांयांनी दोन रावतच मनीस पांयांनी दोन विकास ताच्या तकलेंती जालो. शिमटी पेंगटर ना पंच जातास शिमटी पेंगटर ना पंच जातास
मांकोडताच्या मनात रेगलो. आपल्या भियाक आपल्या लाभाक उपरांत ताणें माखार वचलो. चिंतून बसला विकासवादान कोण पयलो कोण दुसरो. देव बरें करूं. ताळयो पडलो शिल्यान पडलो त्या कविता बरी आशिल्ली. टायटस अपूर्बाईची कविता सादर केल्या. टायटस बाब तुमकां देव बरें करूं. आनी कोणी एक दोगां तेकांक अवकाश दिता आमी उपरांत जेवणाक या. अनिल बाब ये. कवितेचे नाव रुची विणे. कवी मौरिस देसा शांतीपुरा. आशा म्हजी अस्कत जाली सपना लग्न जालेंच ना. आशा म्हजी अस्कत जाली सपना लग्न जालेंच ना. केन्ना केन्ना पिरंगोण लागली विचारण्यार न्हीद जमलीच ना. केन्ना केन्ना पिरंगोण लागली विचारण्यार न्हीद पडलीच ना. उर्बा म्हजी आळशी जाली चरपेन लगून सोडले ना. शिरान शिरो मोठ्यो जाल्यो उस्वास काडूंक आयलोच ना. उर्बा म्हजी आळशी जाली चरपेन लेगून सोडले ना. शिऱ्यान शिरो मोठ्यो जाल्यो उस्वास काडूंक आयलोच ना. रूस म्हजी छापी जाली मिठा खण खिरलीच ना. मूत सयत गोडशें जालें साकरी खण खिरलीच ना. रूस म्हजी छापी जाली मिठा खण खिरलीच ना. मूत सयत गोडशें जालें साकरी खण खिरलोच ना. त्राण म्हजें नित्राण जालें बेतान सांगात सोडलोच ना. दारवंता हुंबोर पारो जालो उतरोंक पर्यंत सोंपलोच ना. त्राण म्हजें नित्राण जालें बेतान सांगात सोडलोच ना. दारवंता हुंबोर पारो जालो उतरोंक पर्यंत सोंपलोच ना. देवासपण म्हजें उणें केलें हृदयाक आतां बडायच ना. काळजा उडकी चुकोवन उडता काळीज इल्लेंय रावच ना. देवासपण म्हजें उणें केलें हृदयाक आतां बडायच ना. काळजा उडकी चुकोवन उडता काळीज इल्लेंय रावच ना. जिविता फुडें चलता म्हणून शर्त मारलें जिखलोच ना. वाट मात्र संपकून गेली जिविताक रूच मेळ्ळीच ना. जिविता फुडें चलता म्हणून शर्त मारलें जिखलोच ना. वाट मात्र चमकून गेली जिविताक रूच मेळ्ळीच ना. देव बरें करूं. देव बरें करूं अनिल बाब. आणि आता प्रेम मोरास ताच्या उपरांत अल्विन बाब. आता हे खबर येणार हातचेडवा पडकुलो ही कविता विशेष बनिलो. आता तीच कविता सादर करता. देवादेवीच्या प्रदेश असता हाणे बरयल्ली. हातचेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत तुझे मुझे उतार जाला कच्च्या मळ्यांत. हाडचेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत तुझे मुझे उतार जाला कच्च्या मळ्यांत. अमृताची दार गो आमच्या लग्नार वतूंक गो. अमृताची दार गो आमच्या लग्नार वतूंक गो. बऱ्या वायट्या रिवाजीचो तकलीतीन बेतूंक गो. तुझो मुजो रोस गोडू अर्द्या वळ्यांत. हाडचेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. पाद्री चीट वासीना वडील माटो रसीना. पाद्री चीट वासीना वडील माटो रसीना. मुझ्या तुझ्या बऱ्या फाल्या सैऱ्या सावळी येवची ना. पाद्री सैरे वाळून वचूं वाळच्या वळ्यांत. हाडचेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. कार्यामणी बांदिना भांगार शिंगार घालिना. कार्यामणी बांदिना भांगार शिंगार घालिना. आमच्या वराक
मुकल्यानु गो रस्मा गाडी वेचीना मुझे तुझे लगीन करू मोगऱ्या कळ्यांत हात चेडवा बुडकुलो लकयताळ्यांत दोल घुमाट नाचताना गरनाळींचो नाद ना दोल घुमाट नाचताना गरनाळींचो नाद ना पेपेराचो साद ना आमच्या पाल्या वाद ना काजाराचे गायन गजू कोगळे गळ्यांत हात चेडवा बुडकुलो लकयताळ्यांत सात सात साकीना सौद जाती मुसन्ना सात सात जाकीना सौद जाती मुसन्ना सन्नाची परवाना सैरे दैरे आसचेनान आमचे लग्न कॅफे संभ्रम पाव पेळ्यांत हाड चेडवा बुडकुलो लकयताळ्यांत बुडकुलो गो आयलो ना तळ्या उदांत लोकलो ना बुडकुलो गो आयलो ना तळ्या उदकांत लोकलो ना दस्तुराचे पाजे मुखार तरण्यो तकल्यो तिकरोनान आमचे लग्न औंडो गो सुक्या गळ्यांत हात चेडवा बुडकुलो लकयताळ्यांत हात चेडवा बुडकुलो लकयताळ्यांत अजून तुका रावून रावल्या कच्च्या मळ्यांत दे बरें करून. आणि आता या दनपाराची निमाणी कविता हाजे उपरांत 12:30 तावन 1:30 पर्यंत जेवणा 1:30 तावन 2 वरांक हांगासर आमी जे संवाद आसा तो सुरवात करच्या पयले हेरांक अवकाश करून दिता. जेवण पावला आनी सकाळी तांकां हालांत बसून इल्ली पुरासाणी जाल्या देखून आतां 12:30 तावन 1:30 वरां पर्यंत आमी जेवणाचो विराम बदलेला. 1:30 तावन 2 वरांक परत हांगासर मेळचे आनी जे कोण आसात कविता वाचन करूंक तांकां अवकाश दितलो. एक तरेची एक हास्य कविता या चुटूक या शायरी कले म्हणा आनीक पसंद जालें जाल्यार वा वा म्हणा आनीक थाळ्यो दिया तूं. थोड्यांक कठीण बे आसता बे म्हळ्यार फियर म्हणटा फियर म्हाका एका तरेचे बे आसा त्या विशीं ते म्हणटवी आमासेच्या काळक्या राती हांव राती कुडांत म्हज्या न्हिदोंक गेलो. आमासेच्या काळक्या राती हांव म्हज्या कुडांत न्हिदोंक गेलो. तेन्ना जालें म्हाका फियर तेन्ना जालें म्हाका फियर एकाच्याने उठलो आनी घेवन बसलो पियोंक थंड बियर एकाच्याने उठलो आनी घेवन बसलो पियोंक थंड बियर. तेन्ना दोळ्या मुखार आयले सोबीत सुंदर ब्रिटनी स्पियर तेन्ना दोळ्या मुखार आयले सोबीत सुंदर ब्रिटनी स्पियर. निमाणे पयस जावले सगळे म्हजे फियर. म्हज्या काजाराच्या पयले म्हजे वस्तूर आमच्या कामाचे चेडू उमळटाले. म्हज्या काजाराच्या पयले म्हजे वस्तूर आमच्या कामाचे चेडू उमळटाले. आतां हांव तूं उमळटा कित्या हांव ताचे काजार जाला. हे संबंध म्हळ्यार रिलेशनशीप खंयच्यान खंय आहले कशें आसलें आतां कशें कितल्या मट्टा पावला त्या विशयांत आमी आदी मातयेच्या बशयेंत जेवतना संबंधाक सोंसणेकाय आसली. आमी आदी मातयेच्या बशयेंत जेवतना संबंधाक सोंसणेकाय आसली. शिरोतेर जेवतना संबंधाक नैसर्गिक 5वी सोबा येयली. शिरोतेर जेवतना संबंधाक नैसर्गिक 5वी सोबा येयली. स्टीलाच्या बशयेंत जेवंक सुरू करतना संबंध नवीकरण जाले. स्टीलाच्या बशयेंत जेवंक सुरू करतना संबंध नवीकरण जाले. उपरांत ग्लासाच्या बशयेंत जेवंक सुरू करतना ल्हान उतरांकी संबंध फुटून गेले. ग्लासाच्या बशयेंत जेवंक सुरू करतना ल्हान उतरांकी संबंध फुटून गेले. आतां पेपर प्लेटींत जेवतना संबंध यूज आनी थ्रो जाले. हांव ल्हान आसतना
म्हाका मुस्तके आसा आतां प्रायज जाता न्ही ते केस जातात पळय हांव ल्हान आसतना म्हज्या माथ्यार 2 सुळयो कळ्ळी न्ही सुळयो जाट आसता हांव ल्हान आसतना म्हज्या माथ्यार 2 सुळयो पडून सकट म्हणटाले तुका दोगी बायलो रे म्हणून हांव ल्हान आसतना म्हज्या माथ्यार 2 सुळयो पडून सकट म्हणटाले तुका दोगी बायलो रे म्हणटा म्हाका भारी खुशी जाताली आतां गजाल कितें म्हळ्यार 2 बायलां सोड एक गर्लफ्रेंड पर्यंत म्हणून देव बरें करूं. देव बरें करूं. आनी आतां आमी जेवणाक वयचे फेस्ताच्या जेवणाक सकाळी मुडुपास च्या पियेल्ले कडेच थंयसर जेवणाक वेवस्था केल्या. विश्वकोंकणी केंद्रान हांगासर पळोवचे दिसले जागे आसात लायब्ररी आसा सगळे पळोवन येवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. Christian ceremony church. Saint Francis.
आणि आता जेवणा उपरांत आदेश सुरू करता. जेवण कशें आहलें? बारी बरें आहलें. देव बरें करूं. एवरेल बाय पास तूं. आंब्याचे वय आयचे सकाळींचे सुपरस्टार धाकटे भुरगे दनपार आंब्याची कडी. भितर रे आज जेवले बरें जालें. म्हळ्यार आज मात्र. आनी आता 2 वरार आमचे कार्य सुरवात जाता. देखून सकाळी आमी अर्ध्यार रावयल्ल्यो थोड्यो कविता वाचता म्हणून सांगिल्ले आसात. गौरीश बाब आनी कोणी आसात? लविटा फुडें येवचे, तुमचें नांव सांगचें आनी कविता सादर करची. लविटा नकऱ्या कविता वाचता. आम्ही थोड्याच दिसा पहिले पास्का बेस्त आचरण केले. आमचे आम्ही केले. आता आधुनिक पास्का बेस्त आम्ही कशें आचरण करता या विशयांत हांवें लेखिल्ली एक कविता. 40 दीस सुशेगात आसलो दुकोरो. 40 दीस सुशेगात आसलो दुकोरो. आज कोयतेच्या मारान पिंगता. आज कोयतेच्या मारान पिंगता. कुजनांत पियाव सुटीकरच्या बायलांच्या दोळ्यांनी. कुजनांत पियाव सुटीकरच्या बायलांच्या दोळ्यांनी दुकान देंवतात. दादले भायर बसून सोऱ्या बोतली घेवन धलतात. दादले भायर बसून सोऱ्या बोतली घेवन धलतात. भुरगीं आलेली ह्या सोनवारा काडिल्ल्यो तस्विऱ्यो व्हॉट्सअप स्टेटस घालच्यार मग्न जाल्या. भुरगीं आलेली ह्या सोनवारा काडिल्ल्यो तस्विऱ्यो व्हॉट्सअप स्टेटस घालच्यार मग्न जाल्या. जेजू मात्र कुर्सातावन जिवान जावन जेजू मात्र कुर्सातावन जिवान जावन मनशाच्या कुशालयांत एकसुरत उरला. देव बरें करूं. टायटस लविटाचे नखरे कशे आहले? आमचे नाव पाड गेले. हांवें लविटाची कविता 3 फावटी वाचल्या पळय. वाचले गे. गेले वेळा मग थोडं भेटतो. दोन वार आमचं इथलं गंमत यायचं वेळ इथे पहिले गंमत यायला नाही करा. कविता मात्र म्हजें नांव प्रमिळा प्लारियर यांच्या गांवान कारकोड. कवितेचें नांव आसा जीव दोतोर. ही हांवेंच बरयल्ली कविता. अनाथ जावन कर्कट्या वताक शिरी सुकोन मुर्यार पडोन मातयेन लडोन घरच्या दारार पावतानाय तो मावून जाल्लो. अनाथ जावन कर्कट्या वताक शिरी सुकोन मुर्यार पडोन मातयेन लडोन घरच्या दारार पावतानाय तो मावून जाल्लो. भुकेल्ल्या मनशान मोगान आरोवन मुठीन चिड्डोन रोस पिळन उच्या उब्यांत कतकतावन बोकोंक तयार जातानाय तो मनान सुवरलो. भुकेल्ल्या मनशान मोगान आरोवन मुठीन चिड्डून रोस पिळन उच्या उब्यांत कतकतावन बोकोंक तयार जातानाय तो मनान रावलो. मुस्कू घालन तिंपी घेवन मने रुदान करण रक्ता घाम वळोवन पिकयल्ल्या भांगरा शेतान मुस्कू घालन तिंपी घेवन मने रुदान करण रक्ता घाम वळोवन पिकयल्ल्या भांगरा शेतान आज म्हजो स्वास उरयला. कितें पाटी हांव दिवं कितें पाटी हांव दिवं रणी हांव रणी सदांच रणी रणी मोरासरी रणी हांव रणी सदांच रणी रणी मोरासरी. देव बरें करूं.
श्रीवल्ली श्रीवल्ली आणि कोण शानी गुरुमामा नात वैर गेलो होतं काही यांगा तांगा गुरुमामाचे कविता असा मोबाईल बाहेर पडला पण नाही का संवाद केला एडमार्टसन आजारी काढलाय म्हणून सर म्हणला तिथलेच गुरु असं झालं वर्षी गुरु गुरु एक कविता बहुजनर अपेक्षा मेरेगे दुसऱ्या नांदलाड्या तर दयावस्था दया उठलो लॉयडी लॉयडी म्हजें नांव लॉयड नॉर्ना गांवांत शिरवा वर्सां आदीं सरल्या मायच्या उगडासान बरयल्ली कविता जावन आसा ही हांवेंच बरयल्ली कविता तारीख 30 जानेराची 17 खबर आयकून ताटाक जाल्ल्या भुरगीं बाळा नात्रा तारीख 30 जानेराची 17 खबर आयकून ताटाक जाल्ल्या भुरगीं बाळा नात्रा गांवची शेजारी आनी मोगाची मित्रां आजून कानान खेळटात गे माय तुजी उतरां आजून कानान खेळटात गे माय तुजी उतरां माय तूं पयस जावन वर्सां जालीं माय म्हणलो जागो आतां खाली खाली माय तूं पयस जावन वर्सां जालीं माय म्हणलो जागो आतां खाली खाली लोकाच्या जिबेर तूं सरली कुटमादारांच्या काळजान आमार उरली कुटमादारांच्या काळजान आमार उरली तूं आसतना मोती कितले खुशी आतां चिंतून म्हाका मोत जाता पिशी खंय सोदून वेचे आनी तुका कित्याक सांडून गेली आमकां माय तुज्या पेटेक मारले खेळे आमच्या काळजाक तोपले गुळे माय तुज्या पेटेक मारले खेळे आमच्या काळजाक तोपले गुळे हाय आतां चिंता हांव माय तुज्या पेटेचो खेळो तरी जातो आसलो हाय आतां चिंता हांव माय तुज्या पेटेचो खेळो तरी जाता आसलो माय तुका नेस्तयले तुज्या मोगाचे कापड माती जाला कोणा पेटेचे रुकाड माय तुका नेस्तयले मोगाचे कापड माती जाला कोणा पेटेचे रुकाड हाय आतां चिंता हांव माय कापड जावन तुजे संगीत नित्य आसलो माय कापड जावन तुजे संगीत नित्य आसलो माय म्हूण आपोवंक आशा जाता पूण कोणाक आपोवचें आतां माय म्हूण आपोवंक आशा जाता पूण कोणाक आपोवचें आतां जिवीत म्हणलें आखेर जाताना परत तुका मेळटा जिवीत म्हणलें आखेर जाताना परत तुका मेळटा ना तूं जावन तुज्या उस्क्यार परत खेळटा ना तूं जावन तुज्या उस्क्यार परत खेळटा देव बरें करूं बहुजनर अपेक्षा सदैव वच्चे वाटती सदैव वच्चे वाटती आज इतले नवीशी दिसता आसत नवे दुकान नवे नवे अंगडियो रातोरात्री उद्देन आयल्यावरी नवे दुकान नवे नवे अंगडियो रातोरात्री उद्देन आयल्यावरी कशी इतले दिवस हांव मनाक व्हरनी मार्केटां फुलां राशी ताज्यो परंबोळू मोगरे चंपे हुंगूक आशी जाता ते बॉम्बेक नेसेल कापड ताजे जराक आंबी लागीं सोनारा काट्याचे कपाटा लांबयले ते भांगराचे मोहन माला हे सक्कड इत्याक मिगेल दोळ्यांत येवन पडटा येत्राक वत आशिल्ल चिल्लेल मात्याक कुंबैल क्लिप खंय घेतील की ताका कितले मोल की दादल्यांक पुराय सज्जनातील विचार येवन बसला मिगेल मात्यांत चडलो बसारी मुखारचे बागला दखून बसलो बायल मनशाले सिटारी कंडक्टरान गुरगुरान पळयलो म्हाका हांव भिवन म्हापशेयलो दावतळसाची बायरी व्हड व्हड होर्डिंग्स आभरण जयलक्ष्मी सिल्क PSR आनी केलो कार आनी घरां उशिणे दिवचे बँकाचे हें पुराय इतले दिवस आंगाचे आसता आसले वे हांव तेका मना व्हेलें ना फोन रिंग जालो त्या दिकान बायल म्हणाली तुमगेल कन्नडाक आंगाची सोडून गेले तुमी मेगेल दिसना हांव गडबिडयलो तशें जाल्यार नांकर बशिल्ले कोणाले म्हूण आनीक एक 10 मिनटां आसात
हांवें सादर करची कविता क्रिसमस. आमच्या घरा फाटल्यान आयलो एक पारवो. कोणाची कविता? हा म्हजी हांवेंच बरयली. आमच्या घरा फाटल्यान आयलो एक पारवो. उगडास आयलो म्हाका बडव्यान मोरयेक दिल्ल्या खबरेचो. आमच्या घरा फाटल्यान आयलो एक पारवो. उगडास आयलो म्हाका बडव्यान मोरयेक दिल्ल्या खबरेचो. पाकाताची कातरली देखून उबोंक तो शकलो ना. देवाची कुशी स्वीकार केल्ल्या मोरयेक कितली नालिसाई भोगली ना. पाकाताची कातरली देखून उबोंक तो शकलो ना. देवाची कुशी स्वीकार केल्ल्या मोरयेक कितली नालिसाई भोगली ना. पारव्याक हांवें धरलो आनी ताचो पोस केलो. सर्व कश्ट दग्ध सोसून मोरी कालती जाली. पारव्याक हांवें धरलो आनी ताचो पोस केलो. सर्व कश्ट दग्ध सोसून मोरी कालती जाली. पारव्याक हाडली एक सांगातीन. तशेंच जुजे बापान स्वीकार केले मोरयेक. पारव्याक हाडले एक सांगातीन. तशेंच जुजे बापान स्वीकार केले मोरयेक. जल्माली नेमती पिला वणदीच्या घरांत. आनी जेसू बाळ जल्मालो गर्वांच्या खावणेंत. जल्माली नेमती पिला वणदीच्या घरांत. जेजू बाळ जल्मालो गर्वांच्या गोट्या खावणेंत. तांचो धवो रंग पळोवंक दोन दोळे पावणांत. बाळका जेजूच्या जल्माचो संतोष वांटूंक सगळी जिनीस पावना. तांचो धवो रंग पळोवंक दोन दोळे पावणांत. बाळका जेजूच्या जल्माचो संतोष वांटूंक सगळी चिनी पावना. देव बरें करूं. म्हजें नांव एल्डन रिशन डिसोजा आनी हांव मुगेर गांवांत. आनी कोणी दया करता न्हू. सर्वांक म्हजे प्रणाम. हांवें सांगची कविता नळी. कावी किरण निलकंठ. गणशेचो आदेश. कावी किरण निलकंठ. कुंशातलेल्या म्हजे भितर वारे फुंकून धाकटुल्या किटालाक उज्याचे आस्ते केले. सर्वांक म्हजे प्रणाम. हांवें सांगची कविता गणशेचो आदेश. कावी किरण निलकंठ. लून दिसा फांत्यार दोन कुंशो. लून दिसा फांत्यार दोन कुंशो. वेंगून उलोवंक लागलो उम्यांनी दवा उमाल्यांनी. वेंगून उलोवंक लागले उम्यांनी दवा उमाल्यांनी. 4 म्हयने संगतपणाचे. 4 म्हयने संगतपणाचे. आवयच्या गर्भाबडी थरते कोपांत. शांत सबीत शबीत. नवी जिनी
नोविजीनी सुरुवातल्या ता मनशा हाती भुई पडल्या बाला बडी नोविजीनी सुरुवातल्या ता मनशा हाती भुई पडल्या बाला बडी आज लुंतात पाया बोडयतात उपरांत उकुडतात मशिनांनी करली जात आज लुंतात पाया बोडयतात उपरांत उकुडतात मशिनांनी करली जात पेंडे तावन उंडे म्हणसर नोविजीनी पेंडे तावन उंडे म्हणसर नोविजीनी आदिवस तुका परत मेल्या आदिवस तुका परत मेल्या एका तुप्यांत एका मुड्यांत एका आंडयेंत एके बोशेंत एके उंडेंत इसू चिनी पवित्र गर्भातावन मनशा हांकारा गुंडेंत कसऱ्या डाब्यांत संपाना जावन कानी गुंडेंत कसऱ्या डाब्यांत संपाना जावन कानी ठेव बरें फेस्त संभ्रमचे म्हणल्यार अशें आतां घरचे कोण आसा ते कडेन उबे रावपल्या आतां घरचे कितें म्हणल्यार इतल्या ल्हानशा बाळाक अपूर्बायेन ही कविता ताणी ताका शिकयल्या आनी ताणी इतल्या सुडाळेन आनी सलीसेन ताणी हे केल्या तांकां एक फावटी जोरान ताळयो दिवन आमी आता तुम्ही सांगतात की ना तुम्ही बाई पाठ मत करू अरे बाई तू निश्चित अँड्रो आज 7व्या सरकारीत आसतलो 4 वर्सांच्या भुरग्यां जावन 70 वर्सांच्या प्रायस्त्या पर्यंत अँड्रोच्या कविता सगळ्या गांवार आसात होय आणि कोणी अखेरीचा अवकाश ऐरीबाई या दनपाराचो निमाण अवकाश गौरीशी चार्ज जाऊ ना मोबाईल बंद देव बरो दनपार देव मोगाच्यान तुमकां समेस्तांक कविता ही जागी आणि ती निर्भागी बरयल्ल्यावंच ती जल्म घेताना कितें संभ्रम सरबाराई देवाचें बेसांव घडलें नवेसांव ती जल्म घेताना कितें संभ्रम सरबाराई देवाचें बेसांव घडलें नवेसांव ही जल्माताना कितलो नेगार बेजाराई देवाचो शिराप लेखलें मालदिसांव ही जल्मताना कितलो नेगार बेजाराई देवाचो शिराप लेखलें मालदिसांव तिच्या गर्भाक ताणें घाली दाड ताळो नासतना सोंसलो निश्कुचार तिच्या गर्भाक ताणें घाली दाड ताळो नासतना सोंसलो निश्कुचार हिच्या जिवाचेर चलयलो अत्याचार ताळो काडनासतना घेतलो हिंसेचो बार हिच्या जिवाचेर चलयलो अत्याचार ताळो काडनासतना घेतलो हिंसेचो भार तिका घेवन ताणें आपल्या मुठी भितर नागयलें तिका आनी तिचें सर्व निरंतर तिका घेवन ताणें आपले मुठी भितर नागयलें तिका आनी तिचें सर्व निरंतर हिका लेखून आपणाची आस्त घोळयली दिवन हिंसेची ख्यास्त हिका लेखून आपणाची आस्त घोळयली दिवन हिंसेची ख्यास्त तिणें होगडायलो आपलो घनमान जीव तुटच्या फुडें जाली तिका जाग तिणें होगडायलो आपलो घनमान जीव तुटच्या फुडें जाली तिका जाग हिणें होगडायलो आपलो स्वाभिमान जीव तुटल्यारी म्हणटा म्हजें बाग हिणें होगडायलो आपलो स्वाभिमान जीव तुटल्यारी म्हणटा म्हजें बाग ती जीवदातार जीव पोसणार भुरग्यां तावनूच जाल्या कंगाल ती जीवदातार जीव पोसणार भुरग्यां तावनूच जाल्या कंगाल ही जीव राखपी जीव देणार भुरग्यांनीच केल्या तिका निराधार ही जीव राखपी जीव देणार भुरग्यांनीच केल्या तिका निराधार ती पृथ्वी आतां जाल्या जागी
मनशाच्या अभ्यासाक जाप दिवन आसा सारकी. ती पृथ्वी आतां जाल्या जागी मनशाच्या अभ्यासाक जाप दिवन आसा सारकी. ही स्त्री आनीक कित्याक वोगी आपल्या मदेंच कशी जाता परकी. ही स्त्री आनीक कित्याक वोगी आपल्या मदेंच कशी जाता परकी. आपल्या मदेंच कशी जाता परकी. देव बरें करूं. आणि ह्याच्या दनपराची निमाणी कविता गौरीश बाबत. सगळ्यांक देव बरें दीस दिवं. कविता एक सायडीन चार्ज जाल्लो मोबायल अर्दकुट आसा आनी एक सायडीन सुरवात केल्ली आसा. अजुनूय आमकां तीच संवय आसा. अजुनूय आमकां तीच संवय आसा. दर दिसा दर्यारेवेर संवसार मांडपाचो, प्रदर्शीत करपाचो. दर दिसाक दर्यारेवेर संवसार मांडपाचो, प्रदर्शीत करपाचो आनी सांज जाली रे जाली स्वताच मोडून उडोवपाचो. तो अनर्थ जातलो म्हण तुज्या अर्थाक हांवें कितलेशेच अर्थ लायले. तो अनर्थ जातलो म्हण तुज्या अर्थाक हांवें कितलेशेच अर्थ लायले. पूण म्हज्या अर्थाचे तुवें वेगळेच अर्थ लायले. ते शब्द तरी कसले जाका करता कर्मच नाशिल्ले. सर्तीच्या आनी भरतीच्या भराक हांवें ताका क्रियापद जोडलें. जेन्ना सर्त सोंपली तेन्ना म्हाका कळ्ळें तें तुजें विशेशण आशिल्लें. तो अनर्थ जातलो म्हण तुज्या अर्थाक हांवें कितलेशेच अर्थ लायले, पूण म्हज्या अर्थाचे तुवें वेगळेच अर्थ लायले. तूं उलयना तेन्ना समजोवपाचें आतां आयदनां उलयतलीं. तूं उलयना तेन्ना समजोवपाचें आतां आयदनां उलयतलीं. रान्नी वयली चाळणी गाळणी सुद्दां आतां बसून समजयतली. आमची वळखच जावपा नाका आशिल्ली. आमची वळखच जावपा नाका आशिल्ली. त्या दिसाक पावसाक कारण मेळ्ळें. त्या दिसाक पावसाक कारण मेळ्ळें आनी आतां हुंवारो निमित्त सोदता. फुटपाथार बसतना कोणी म्हजी किंमत विचारली. फुटपाथार बसतना कोणी म्हजी किंमत विचारली. हांवें म्हणलें 111. फुटपाथार बसतना कोणी म्हजी किंमत विचारली. हांवें म्हणलें 111. शोरुमाक गेल्यार होच पीस 1111 वता. ताणें म्हणलें फुटपाथार आस तूं 11 रुपये दिता. केन्ना केन्नाय परिक्षेकय बसपाचें. केन्ना केन्नाय परिक्षेकय बसपाचें. प्रश्न तुमचोच, उत्तर तुमचेंच. परीक्षकय तूंच. अंकाची बेरीज करपाचें आनी मोठ्यान आसपाचें. म्हजे वयलो राग हो तुज्या प्रेमाचोच भाग. म्हजे वयलो राग हो तुज्या प्रेमाचोच भाग. धर्तरेचेर प्रेम करतल्या त्या चंद्रा सुद्धा डाग. शेवटचें एक सांगता. नागडो जालो थंय नागयन गेलो. नागडो जालो थंय नागयन गेलो. त्या दिसा शिमड्या पोर सुद्दां चेड्डी घालून गेलो. देव बरें करूं. आणि आता बेस्ताचो निमाणो वांटो दनपारा उपरांतलो वांटो हांगासर आमी सादर करता. चलोवन व्हरता एंड्रू लुईस डिकुन्ना. आज बरा मदले नांवां कळट्यार टायटसाचें मदलें नांव कळ्ळें. तशें एंड्रू एल डिकुन्ना म्हणून आहलें. एंड्रू लुईस डिकुन्ना कवी. 85 ताणें कविता बरयल्यात. हळू हळू वळवळ्या, आयराचो बूक आनी अंजुराचें पान ही 3 कविता पुस्तकां ताणें लिखल्यात. इन्कम टॅक्स कविते खातीर सड्ड बरोल्लो कोणी कवी आसा जाल्यार कोंकणींत तो एंड्रू. कित्याक म्हळ्यार ताच्या एका बुका खातीर अंजुराचें पान पुस्तकाक कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमी, आईको प्रशस्ती, विमला वी पै प्रशस्ती आनी TMA पै प्रशस्ती अशे 4 प्रशस्त्यो मेळ्ळ्यात ताका. कविता ट्रस्टी तो. आनी
विदमीन एडवायझरी म्हणलो एक संस्थो तो चलोवन आसा. अंद्रुमाम नांवार तो भुरग्यांक लेखनांनी बरयतलो. पत्रांनी संपादकीय मंडळीन तो वावुरलेलो आसा. अंद्रुमामा अँड्रू एल डिकुन्ना हाका हांव तुमच्या ताळयां बराबर हांगासर वेदिका पळयता. ताणें हो फुडलो संवाद लारांचे गीत गायत आयलेल्या त्या लारांच्या गिताक इनाम जोडलेल्या फादर जेवी शिके हाचे लागीं संवाद चलोवंक. देव बरें करूं वितोरी. मोगाच्यानो एक कवी एक कावान बरयता म्हणटाना तो ह्या मनशा कुळाक आमच्या मनशा कुळाक वा समाजेक एक प्रेमपत्र बरयता. तें प्रेमपत्र जावंक पुरो तेत उद्वेग ताचे कडेन आसतात. म्हाका प्रेमपत्र बरोवन संवय आसली जाल्ल्यान म्हाका गोत आसा त्या दडा हांव कविताय बरयतालो. ते उद्वेगांत एक ताळ आसा आनी एक कावन जावन आसा समाजाक बरोवचें प्रेमपत्र. तें प्रेमपत्र जावंक पुरो सुकोवण्याच्या मनशापणाक उमेदीची उर्बा भरचें उर्बेन भरचें प्रेमपत्र वा मनशा जिविताचो मोग करच्या खातीर मनशा जिविताची सोबाई आनी संभ्रम हाची स्तुती करचें एक प्रेमपत्र जावंक पुरो. आज आमच्या मध्ये एक कवी आसा तो जाणतो पूण तरनो. ताणें 40 वयर प्रेमपत्रां बरयल्यांत आनी वरच्या संतोशान आज हांव सांगता आज त्या पुस्तकाचें पयलें वरास आज 1 वर्स जाता ह्या पुस्तक प्रकट जावन. कविता ट्रस्टाक आनी त्या कवीक आज उल्हास पाठयता ताच्या कुटुंबाक हांव उल्हास पाठयता. एप्रील 24 तारखेर आदल्या वर्सा कोविडाच्या त्या समस्या मदें हें पुस्तक उदेवन आयिल्लें. आज आमकां इतलो संतोश ताच्या कुटुंबाक इतलो संतोश तशेंच असली प्रेमपत्रां बरयल्ल्या कवीक इतलो संतोश आनी तो कवी जावन आसा फादर जोविन सिक्वेरा. ताका जेवी सिक्वेरा म्हणून ताचें काव्य नांव. ताका तुमच्या ताळयांच्या आवाजान हांव हांगा मुखार आपयता. पयल्यान पयलें फादर जेवी सिक्वेरीक ताच्या ह्या पुस्तका खातीर हांव उल्हास पाठयतां. तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव उल्हास पाठयतां. ताची हांव मोठ्यान वळख करून दितां. ताचे कडेन संवाद सुरू करच्या पयलें जेवी सिक्वेर नांवान बरोवनसो फादर जोविन सिक्वेरा 1993 एप्रील 2 तारखेर कारकळच्या बोळा गांवांत जल्मालो. ताची आवय बापूय वलेरियन आनी जुलियट सिक्वेरा मंगळूर नित्यादार नगर फिरकेजींत जियेतात. वलेरियन सिक्वेरा म्हळ्यार सडावत वळख मेळची ना. वल्ली बोळा म्हळ्यार खंडीत जावन कोंकणी लोकांक ताची वळख मेळटली. तांणी दोगांनी एक घडी उबे रावचे म्हणून हांव उपकार मागतां. देव बरें करूं. वॉलीबॉला नांवान बरोवनसो जोविनाचो बापूय कोंकणींतलो फामाद बरोवपी. तुमकां खबर तुमच्या पयलें बापाय खबर. मातयेच्या परमळान आनी संस्कृताच्या स्वादान कोंकणीच्या वेगवेगळ्या पत्रांनी वाळची तांची बरपां हांव वैयक्तीक जावन सुखान आसता वाचतां. मंगळूर तियेसीचो याजक जावन एप्रील 22 तारखेर याजकी दिक्षा जोडिल्ल्या जेवी सिक्वेरीन BSc शिकाप कोंकणींत पदव्युत्तर पदविका तशें तत्वशास्त्र आनी देवशास्त्रांत शिकप जोडलां.
फाटल्या 12 वर्सांत हांव कोंकणींत आनी हेर भासांच्या नेमाळ्यांनी धार्मीक आनी सामाजीक लेखनां कविता काणयो परगटल्यात, पदां रचल्यात, नाटकुळे बरयल्यात, सबार कवी गोश्टींनी भाग घेतला, साहित्य स्पर्धांनी इनाम आपणयल्यांत, सेमिनारींत कोंकणी भिंगारी हाचें मुखेलपण घेतलां. गोंयच्या कुंकळ्ळींत 2013 म्हळ्यार सुमार 10 वर्सां पयलें चलिल्ल्या 14व्या कोंकणी युवा साहित्य संमेलना संदर्भात ताचे कवितेक पयलें इनाम लाभलां. लारांचें गीत ताचो पयलो कविता संग्रह आनी आज कोइन्सिडन्स म्हणल्या बरी त्या पुस्तकाचो जल्मदीस. आनी विशेष कितें म्हळ्यार ह्या एका वर्सांत ताच्या ह्या पुस्तकाक कर्नाटका साहित्य अकादेमीचो पुरस्कारय लाभला. आतां हांव संवाद सुरू करतां. तुमी एक कवी आनी एक याजक. लारांच्या गीत पुस्तकांत तुमी सेमिनारीक वेच्या पयलें बरयल्लीं कवितांय आसात, सेमिनारीक गेल्या उपरांत बरयल्लीं कविता आसात, पूण याजक जावन बरयल्लीं कविता नात. आतां सेमिनारीक हेच्या पयलें तुमी बरयल्ल्या कवितेचें एक चरण हांव वाचचें तर अशें आसा. सर्ग न्हिदला म्हणल्या कवितेंत ती 2012 इसवेन बरयली सारकें न्ही. तर सेमिनारी गेल्ल्यार हेचें प्लॅन करना जाल्यार त्या कवितेचें एक चरण अशें आसा. सर्गदाराचे खिळे माती केल्यात, सर्गदाराचे खिळे माती केल्यात, आत्मे प्रवेश जायनासतना हुंबर दरवंत सुर्योन गेल्यात. आत्मे प्रवेश जायनासतना हुंबर आनी दरवंत सुर्योन गेल्यात. आतां कशें आसा आत्म्यांचें बिझनेस म्हळ्यार हांवें विचारचें धार्मीक जिणेक आनी साहित्याक कितलो ताळ पडटा आनी तुमच्या कवितेचेर धार्मीक प्रभाव कितलो आसा. पयल्यान पयलें सर्वांक म्हजो नमस्कार. हांवें कविता सर्ग न्हिदला म्हणली कविता सेमिनारीक वेच्या पयलें बरयल्ली आनी आतां आदल्या वर्सा बुकाचें एक सांगाता घालता आसतना हांवें चिंतिल्लें आसा ही घालची गी नाका गी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हे सवाल एंड्रू सर विचारता म्हणून म्हाका कांय गोत्त नासलें, पूण असले एक सवाल येवंक पुरो म्हणून एक म्हाका कळीत आसलें. कित्याक सर्ग आनी हे सकट म्हणटा आसतना धार्मीक संगतीचे एक दोळे आसतात, धार्मीक ते सकट पळोवचें आसलें. आनी ही कविता बरयल्ली एक तरणाटो जावन हांवें त्या जाणा बरयल्ली एक इमॅजिनेशन कितें म्हणटा असो आमी आयकल्लें धार्मीक चिंतपान बरयल्ली एक कविता. आनी धार्मीक आनी हे साहित्य सांगता वेतागी म्हणलें एक एका रितीचे सवाल एंड्रू सरान विचारला. एका रितीन सांगचें जाल्यार आमी सामान्य जावन चिंतचें आसा बरोवपी म्हणटा आसतना इल्लें क्रिटिकल थिंकरीचे आनी धार्मीक पयले आमी वेगळे वसाचे म्हणून ते एक चिंतापासा जावं पुरो. पूण धार्मीक आनी भास दोनी सांगता वता. धर्म आनी भास कित्याक म्हळ्यार आमची भाशेंत जायते धर्माचे संती आसात. प्रारंभ करचे जाल्यार देव बरें करूं म्हणटा आसतना पयले देवाचें नांव आमी काडटा. आनी अशें आमच्या जिणेच्या हर एका भाशेच्या साहित्याच्या संगतींनी आमकां खंयच थंयसर मस्त धार्मीक संगतींचे आमकां दिसता. आनी कविता म्हणटा आसतना ती भाशेच्या बोवारी आसा आनी भास मनशाक गरज अशें धर्मांतूय प्रमुख जावन आमी पळयलें जाल्यार भासूच आसची. आमी पवित्र पुस्तक म्हणटा आसतना पवित्र पुस्तक वर्तें साहित्य म्हणून आमी लेखता जावं पुरो आमच्या कातोलीक समजणे प्रमाणे देवशास्त्रा प्रमाणे आमी देवाक वा जिजूक आमी दैवीक शब्द म्हणटा. देवा सपूत रितीन एका रितीन सांगचें जाल्यार शब्दाच्या बोवारी आमी अशे पिपल ऑफ द वर्ल्ड आमी शब्दाच्या बोवारी आमच्या हर एक धर्मांत हिंदुइजम आनी इस्लाम हर एक धर्मांत आमी कितें नियाळटा म्हणल्यार जें कितें पवित्र पुस्तक म्हणून आसता आमच्या हर एका धर्मांत तें आमी नियाळटा.
अशें म्हणटना साहित्य आनी धर्म विंगड म्हणून जावचो ना तें सांगता आसा. कित्याक हांवें पळयलें जाल्यार धार्मीक बुकांनी आसचे कविता साहित्य ती मस्तग्रेस्त. जर हांवें पळयलें जाल्यार भारतीय तत्वशास्त्रान पळयलें जाल्यार कितल्या हातीन तावन एक वेदांत वेदा उपनिशद थंयसर सकड काव्याळ रितीन वाळून आयला आनी आजून ते जिवें आसा जाल्यार ताका कारण दोनी धर्म आनी साहित्य. ते साहित्य आनी धर्म सांगता वेतात. आमचे पवित्र पुस्तकांत पोरण्या आसल्यान किर्तनां एका रितीन सांगचे जाल्यार कविताच आनी वेगवेगळ्या साहित्याच्या प्रकारांनी धार्मीक जिवीत बांदून हाडला अशें तें विंगड करूंक जायना. तशें जाल्यार ही कविता ही म्हजी ती हांवें बसोवन बरयल्ली एक धार्मीक सेजे म्हणून बरयल्ली न्ही. पूण आतां कशें भोगता तुमकां ते हुमोर सुर्योन गेले म्हणटकीर आतां तुमी ह्या एग्जाम सुमार आत्म्या भितर हाडलो आसतलें. कशें आसा तुमचे आतांचें चिंतप कशें आसा? कित्याक म्हळ्यार हांवें कित्याक तमाशांनी विचारचें न्ही हें तुमचें 12 वर्सां आदले 10 वर्सां आदली कविता ताच्या उपरांत तुमचो अनुभव वेगळो. तुमची शिकप देवशास्त्र तत्वशास्त्र आनी कलेशास्त्रां तुमी शिकलांत वाचलां. तुमचो अनुभव वेगळो. आतां तुमी लोकांक सांगता आसतात. आतां कशें बघता त्या तुमी कितें बरयलां तें सारकें म्हूण बघता की वा तुमी आतां काही ते सर्गाक नवे आत्मे सराक वचून आसात म्हूण बघता. कशें आसा तुमची चिंता? ही सर्गनीतला कविता बरयत आसतना एका रितीन सांगचें जाल्यार तें इल्लें हास्य घालून बरयल्ल्या बरी दिसता. पूण ताचें तिर्ल जर हांव आज बरयता जाल्यार थंयच उरता म्हणून म्हाका बघता. कित्याक म्हळ्यार ताच्या निमाणी चरणां वाचलीं जाल्यार थंयसर एक अवकाश वाचे तुमी ते वासी जस म्हण हांवें विशय काडलो देव ना ते निमाणें वाचून सोडा. 7 दिव्या मदल्या शियासणार देवूस ना पळय आयलोलो आसतलो तुका आपोवन व्हरूंक तितकें भायर तिळून पळय. ह्या कवितेंत हातूंत 2 संगती ती आजून जिवे आसात म्हज्या हांवें पळयलें जाल्यार ती एक आयलोलो आसतलो तुका सोदून भायर तिळून पळय आनी आयलोलो आसतलो तुका सोदून. देव मनशाच्या सोदनेर आसा एक इश्टगात जोडच्याक आनी आमी जशें एक प्रेयसी मोग करणार की आपल्याच्या इश्टा खातीर तिळून पळयता भायर तसलें एक मनशाचें एक संबंध आसल्यार ते एक धार्मीक आतां म्हणून बघा ते आत्मीक आतां म्हणून बघता. एक संबंध पर्सनल रिलेशनशीप ते उदेंवचें ह्या कवितेंत म्हाका एक त्या दाळा बरयल्ली. पूण आज हांवें परत वाचतना म्हाकाय तातूंत नवे नवे संगती मेळटात आनी एका रितीचें तुमी सांगले बरें प्रेम गीती म्हणयेत. ओके आतां आनी एक कविता आसा आज एका भुरग्यान ती अपूर्बायन वाचिल्ली आसा विगाराच्या नोटाची कथा. ती 2019 वय 9 वर्सां पयलीं त्या दाळा तुमी याजक जावनात आनी त्या दाळा तुमकां विगाराच्या नोटाचे अनुभव कसो जालो त्या वेळार? त्या दाळा हांव इगर्जेंत कुमोक करूंक आनी वेतालो एक पयशे मेसचे आनी हेर दोतोर शिकोवची अशें पयशे मेसचे एक बाग ते आमच्या कितें वावर करता आसतना तातूंत एक बाग आनी पूण कुमोक करता सेमिनारी वचना त्या दाळा पूण पयशे सांगात धरून कविता बरयल्ली न्ही. हें अशें घडलें की सांत लुईस कॉलेजींत कोंकणी संघ म्हणून आसा आनी वर्सा वर्स गोंयांत थंय जावचे युवा साहित्य संमेलनाक थंय जावन कोंकणी भुरगे वतात. हांवें 2 वर्सां गेल्लो. 13वें युवा कोंकणी साहित्य संमेलन पोंडा जाल्लें आनी उपरांत 14वें कुंकळीन थंयसर जाल्लें आनी थंयसर वेच्या पयलें कविता धाडूंक आसता स्पर्ध्याक आनी अशें आसतना त्या कोंकणी संघाच्या सेक्रेटरीन सांगलें जेवेन तुवें एक कविता बरयचें आनी हांवें चिंतूंक पडलो आतां म्हजे लागीं कविता बरयल्ले बरयनात कशें धाडचें आनी हांवें फानाच्या सकयल बसून बरयलें मागीर सोंप्याचेर बसून बरयलें आनी खंय खंय बसून बरयलें खंयचे कविताय समाधान ना आनी ते ह्या बुकान नात त्या दिसा बरयले 10-12 बरयला आसूं पुरो पूण समाधान ना. पूण ते सवकास एक दीस बसतात हांव फाटीं घरा येता आसतना ही कविता म्हज्या मतींत घुंवल्ल्या भशेन म्हाका बगली. ती कविता आसा
विघराच्या घरा पयशे मेसतना नोट उलयताले म्हजे कान पिळटाले एक कविता थंयसर आराम जाली आनी हांवें घरा येवन मागीर सांजेचें येयल्ल्या वेळ आसतना बरोवंक सुरू केलें आनी ती कविता एका रितीचें एक अनुभव म्हणसो जाल्यार ती कविता वाडत गेली ते फॅनाच्या पोंदा बसून मासली सोदल्यार आमकां मेळना सुकी मासली मेळटा तशें आमची जर ती उपजोवन भितर जावन आयली जाल्यार ती एक कविता तांचें कितलें एक एका रितीचें समाधान आसता म्हणून म्हाका ह्या कवितेन एक अनुभव दिलो ती कविता वाडत गेली काय एक पोटी करेक्शन करूंक मेळ्ळें म्हणून ती कविता धाडली. पण म्हजो अनुभव गंगा हांवें सांगचो जाल्यार ही कविता मेलवेन गुर्तसतलें एका भुरग्यान कविता वाचन स्पर्धांत 2013 ह्या इस्वेन डॉन बॉस्को हॉलांत सादर केली आनी ही कविता बहुशा ह्या कवितेक पयलें इनाम मेळ्ळें आनी ही कविता म्हाका आयकल्या उपरांत मेलविना सांगता हांव जेवणार आसतना मेलविनान कान आलो ना म्हाका ते विशय वेगळो हांवें मेलविना सांगलें हो बरयल्लो कवीक आमचो विल्सन आसा तसले कवित्वाचे गूण आसात आमच्या कविता ट्रस्टांत हांव असो एक बूक प्रकट जायचे म्हण मेलविन अशें सुरवेर अशें बरो कान आलोचो मनीस न्ही तो ताच्या इतल्या जिवीत रावलो ही गजाल वेगळी पूण आज म्हाका संतोश भोगता कविता ट्रस्टान त्या कवीचो बूक प्रकट केलो आनी हांव ताचे सांगता संवाद चलोवन आसा ओके तशें आतां आनी एक सवाल आसा फादर तुमी क्रशेच्या कुटुंबान जल्माले परच्या परस काळिंगा विशयान तुमच्या पप्पान बरयल्लें वाचलें ताच्या पयलें काच्चे पाडी विशयांत मस्त बरयलां तांणी बरयल्लें वाचतना हांव त्या काच्या पाडयेंत केळिल्ल्या बऱ्या तुमी खंयचे म्हणी फांटे मोडल्यात काच्या पाडयेचे म्हळ्यार तुमच्या कवितेंत कसलींच क्रशेची रूपां दिसना तुमचो पप्पा एका तराची लेखनां बरयता तुमची कविता वेगळ्याच कुशीन वळून आसात हाका कारण कशें हे तुमी सवाल विचारच्या पयलें हे तुमी 2-3 दीस पयलें सांगलें सवाल विचारच्या पयलें म्हाका ह्या विशयान हांवें चिंतूंक नासलें आनी खंडीत हे सवाल विचारले उपरांत हांवें इल्लें बसून चिंतलें कितें कारण आसूंक पुरो आनी हांगासर म्हाका जळकारले विशय म्हणल्यार दिस कवितेची ग्रेस्तकाय म्हणयात कवितेची न्ही साहित्याची ग्रेस्तकाय जे कितें भितर आसा तें मात्र भायर येता बरें एक बऱ्या रितीन भायर येता इंग्लिशांत एक सांगणी आसा यू कॅनॉट गीव वॉट यू डोंट हॅव तुजे लागीं नात तुवें तुवें दिवंक जायना आनी पप्पा थंय क्रशेचें एक भांडार आसा म्हणयात ताका ताच्या विशयान जायती जाणवाय आसा आनी आमच्या दोगांच्या साहित्या विशयान पळोवचें जाल्यार तें दर म्हणून दिसता म्हज्यांत क्रशेचे अनुभव की तो नन्स हांव सांगचें जाल्यार हांव ल्हान एक 6-7 वर्सां म्हणसर कृशी कुटुंबांत आशिल्लो तशें जाल्यार कृशीचेर मोग आसा पूण एक लागशिल्लो अनुभव एक सडीत अनुभव ना त्या कृशीच्या शेतांत पूण पप्पाच्या जिणेन पळयलें जाल्यार ताच्या जिणेचो एक मोठो वांटो ताणें कृशी सांगात करशिल्लो ल्हानपणांत हांव आनी ताच्या वावरा निमती इशेन शहराक आयिल्ल्या उपरांत तो आपल्या बरोवपांनी तो ती कृशी तो जियेत आसा ती कृशेचें जे कितें अनुभव आसा ते वांटेत आसा ताचे थंय आसलें तें एक कृशेचो मोग त्या मुखांतर तो साहित्याची कृशी करना आसा पूण म्हजे थंय तसले कृशेचो अनुभव ना पूण हेर बूक वाचले जावं म्हज्या जिणेच्या मोठ्या जिणेच्या अनुभवान बरयल्ले कविता हे आसा. तर तुमकां कविता थंय कशी अभिरुची कविता थंय पयलें एक जनरल सांगलें साहित्य थंय अभिरुच म्हज्या कुटुंबांत हांव आयली म्हणयात पप्पा मम्मी दोगांय एक साहित्य थंय उर्बासचे व्यक्ती मम्मी बरो ना पूण ती वाचता बरें कितेंय आमचे घरा पत्रां आयल्यार ती बरें करून वाचता आनी आमची स्पेशली आमची म्हज्या आनी पप्पाची साहित्य परगट जाल्ल्या वेळार वाचून ती सांगता हें आयलां पयल्या तिणें सांगचें आमी सांगचें की पयलें तें बरयता तें पयलें कविता बरयताले आनी आतां आपल्या वावरान निमती अबुधाबी आसा तशें चड बरोवंक अवकाश मेळना पूण तें तुमच्या कविता ट्रस्टान मांडून हाडिल्ल्या नेत्रावती जुवारी म्हणून एक कवी गोश्टीन ताणें भाग घेतिल्लो. संतोशाचें गजाल पूण मागीर कशी तुमची अभिरुच कशी सडली ताच्या उपरांत अभिरूच म्हणल्यार ल्हानपणांत हांव म्हाका एक वाचचें एक देणें आसलें एक गिफ्ट म्हणयात
हांव ल्हान आसतना म्हज्या आवय बापायनी बरें वाचूंक शिकयल्लें. तशें जाल्ल्यान हांव इगर्जेंत आमच्या मंगळुरी भुरग्यांक एक अवकाश इगर्जेन आमी जायते वाचता. कोंकणी आमी सडावत शिकची आयतारचे दोतोरणेच्या क्लासीन. हेर वेळा आमी इंग्लीश कन्नडा शिकता पूण कोंकणी शिकची आमी दोतोरणेच्या क्लासीन. आनी हर एक आयतारा एका रितीन सांगचे जाल्यार ते ट्युशनांत म्हणयात कोंकणीचे 1 घंटो एक संपूर्ण रितीन आमकां एक कोंकणीच शिकोवचें. हांव पुरो धार्मीक शिकप पूण कोंकणी आमी थंयसर वाचूंक शिकता. अशें थंयसर आबेजरूच चडली. आनी उपरांत हांव फिलॉसॉफीक आनी थियोलॉजी खातीर जेप्पू सेमिनारी गेल्ल्या वेळार थंयसर तिचें बागस म्हणयात थंयसर जायते फिलॉसॉफी वेगवेगळ्या देशांचे तत्वशास्त्र वेगवेगळ्या धर्मांचे विशय आमकां एका रितीन सांगचें जाल्यार चडाव जाणांक कळीत ना कितें शिकयतात सेमिनारीन म्हणून. पयलें आमकां तत्वशास्त्र म्हणून शिकयतात. थंयसर आमकां सायकॉलॉजी जावंक पुरो. थंयसर सेमिनारीन शिकयनातले विशय मस्त उणे पुरो बायोलॉजी जावं थियोलॉजी पुरो शिकयतात. तशें आसतना तत्वशास्त्र वेगवेगळ्या धर्मा विशयांत जावं पुरो हिंदुइजम विशयान 4 क्रेडीट आमकां शिकोवंक आसले एग्जाम आसले. आनी इस्लाम धर्मा विशयान हेर धर्मा विशयांत मागीर भायल्या गांवच्या फिलॉसॉफी विशयान स्पेशली एक्झिस्टेन्शियलिझम आनी विकासवादा विशयान वय वय खंडीत आसा खंडीत आसा. ते तसले एक सबार संगती विशयान शिकून फिलॉसॉफी जाल्ल्या उपरांत आमकां एक कॉम्प्रिहेन्सीव एग्जाम म्हणून आसता. एक 4 घंटे बरोवंक पुरो आसता. सगळें शिकयलें 3 वर्सां शिकयलें. ते लावन थियोलॉजी इंटेन्स आमच्या बायबला विशयांत आमच्या धार्मीक शिकोवपा विशयान 4 वर्सां 3 वर्सां तुमी म्हणटात तुमचो थंयसर म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो साहित्य थंय. कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलें एक सेमिनारी म्हणटा आसतना थंयसर आमी 2 शब्दांच्या सुत्ता आसचें. एक पवित्र पुस्तक म्हणटा त्या शब्दाच्या सुत्ता आनी एक लायब्ररींत जायते बूक आसा त्या सुत्ता. तशें हांवें थंय कोंकणी लायब्ररी आसा थंयसर हांवें जायते आमच्या कवींची कवानां अप्रूप वचून वाचची आसली. आनी थंय मस्त बूक आसात सबार कवींची. आतां ल्हारांच्या गितां विशयांत येवचें जाल्यार तुमच्या पुस्तकांत तुमी सुरविल्ल्या उतरांनी अशें सांगतात हें म्हाका मस्त पसंद जाली उतरां तुमची. सगळी पृथ्वी रचिल्ल्या देवान ल्हारां मदें एक गीत लिपयलां. मनशा जिवीत कांय ल्हारां परास उणें न्हय. सगळें वेवस्थीत आसा म्हणटना एक संघर्शाचें ल्हार मारता. सगळें संपतलें म्हणटना नव्या बरवशाचें ल्हार मारता. इतल्या अस्थिर जिवितांत एक गीत आसता. कोवीड म्हयन्यांत प्रगट जाल्ल्या ह्या ल्हारांच्या गीत पुस्तकाकी थोडी ल्हारां मारिल्ल्या बरी आसात. हे ल्हारांचें गीत कशें उपसालें आनी हें पुस्तक कशें प्रकट जालें ह्या विशयांत तुमचो अनुभव सांगा. ह्या कविता पुस्तकाक ल्हारांचें गीत म्हणून वलयल्लें आमच्या मेल्विन रॉड्रिगेज सरान. ल्हारांचें गीत म्हणलें एक कविता आसा हाच्या भितर पूण ती सगळ्या कवितांक एक नांव जातालें म्हणून हांवें चिंतून घातलें. पूण ते प्रगटणारान मेल्विन रॉड्रिगेज सरान ती कविता वाचून जाल्ल्या उपरांत तें नांव तुज्या कवितेक सूक्त म्हणून बगता म्हणून ताणें सांगलें. हांवें म्हाका कळ्ळें हें म्हज्या उरले कविता सगळ्या कवितेक एक पाडतल तशें आसा हें नांव. कित्याक म्हळ्यार बाबतींत दिल्लो सगळ्या कवितेक एक तशेंच सडावत कविता म्हणजे तश्योच आसात. एका रितीन सांगचें जाल्यार एक कितें नॉर्मल आसलें एक ट्विस्ट आसता थोड्यांत ना थोड्यांत आसा. आनी ल्हारांचें गीत निजायकी ल्हार मारल्लें आसा ह्या कविता बुकाक. 20 आनी 4 तारखेक आदल्या वर्सा आयच्या दिसा आदल्या वर्सा म्हजें पयलें अर्गामीस बलिदान आमी फिक्स केल्लें. पूण 22 20 आनी 2 तारखेर म्हजें अर्द जावंक आसली याजकी दिक्षा. पूण गव्हर्मेंटान तुमकां उडास आसा जाल्यार 22 हर एक संगती बंद केलें. फस्ट धार्मीक केंद्रां बंद केलें. तशें वर्द एक दीस पयलें दवरली आनी ल्हारांच्या गिताक एक अशें उक्तावण म्हणून नातलें. पूण हातूंत डेट आयचीच आसा. पयल्याच प्रिंट जाल्ल्यान आयचीच डेट आसा आनी आयच्या दिसाक 1 वर्स संपता. आनी ह्या एका वर्सांनी ह्या आयच्या कविता ट्रस्टाच्या प्रोग्रामाक म्हज्या बुकाक हांवें कुळार आयिल्ले बरें बघता जावं पुरो. जागी वत्तो संतोश आमकां आयचो दीस तुमकां फावो केल्ल्या खातीर म्हणल्यार तुमी सांगिल्ल्या भशेनच ल्हारांचें गीत तशें सकट संपलें म्हणटाना एक नवो दीस उजळटा. आनी कोविडाक वेवसत म्हणचें न्ही ल्हारस आयलें म्हणचें. आनी तशें दुसरे फावटी कविता ट्रस्टान जानेवारीच्या एक 19 तारखेर कोणा कविता फेस्त दवरलें. त्या वेळार एंड्रू सरा लागीं उलोवंक नासलो. एंड्रू सर सांजेचें कॉल केल्लो म्हाका
आमी डिस्कशन करनासल्या त्या तरांच कांय आयतारा कांय विकेंड कर्फ्यू पडत की म्हणून आनी त्या तरां तांणी विचारले सवाल आसले तुमी ल्हारांच्या गिता विशयान एक दाखलो शुअर दिजे एक एग्जाम्पल एक खंडीत दिजे म्हणून आनी पाटी येवन न्यूज पळयतना एक काय म्हणटा विकेंड कर्फ्यू घाल्ले तेंचो एक व्हडलो दाखलो म्हणयत ह्या ल्हारांच्या गिताच्या विशयान जिविताक आमच्या जिणेंत जावचें सदांच अशेंच एक नवे नवे संगती येवूंच आसतात कितेंय केदाळें एंड जाल्लें म्हणून ना जिवीत एक सामान्य जावन एक नॉर्मल लायफ जिवल्ली म्हणून कोणी नात एक इल्लें जालें आनी एक कालें नवें आराम जालें आनी उपरांत जाताना नवें एक बरोस आयलो संभ्रम आयलो उपरांत इल्लें जालें इल्लें कश्ट आयले जिवितान कांय ना जाल्यार पिडा आयली अशें एक ल्हारांचें कंटिन्युएशन आसा आनी ह्या हर एक ल्हारांच्या गिता पैकी एक ल्हारां पैकी एक गीत खंडीत आसूत तें गीत खंडीत आमच्या रचनारान आमच्या थंय घाला आनी G.W. हेगेल म्हणलो एक रायटर म्हणटा देर इज अ स्पिरीट मुवींग इन द हिस्ट्री चरित्र्यांत एक आत्मो मोव जातीत आसता आत्मो म्हणून ताणें कांय त्या लेखार धरलो आसतना एक स्पिरीट मोव जातीत एक हात मोव जातीत आसा आनी तशें आमच्या जिणेंत कितले कश्ट वेरायटी संगती आयल्यार एक युनिफॉर्मिटी एक संगती एक आमकां गायड करतात आसता हो आमचो बरोसो खंडीत आतां तुमकां एक कविता वाचता एक स्पिरीट खंडीत आसतलो ती एक कविता तुमकां चड पसंद जायची तुमी वाचून आमच्या आयकुप्यांक दादोशे करेचे म्हण आशेता कवितेचें नांव आसा उज्या रावय तुजो नाटक आल्तराचे वाती वयर गंभीर वदन घेवन उज्या कित्याक करताय नाटक आल्तराचे वाती वयर गंभीर वदन घेवन उज्या कित्याक करताय नाटक तुवेंचणगी धर्माच्या नांवान दुबळ्याचें गुडसूल जळाशें केल्लें वेदीचेर पितूळच्या मोरा पोंदा 4 सौगांनी वाणे काण्ण गौरवान पेटयल्लें तुका वेदीचेर पितूळच्या मोरा पोंदा 4 सौगांनी वाणे काण्ण गौरवान पेटयल्लें तुका तरी तुवेंचणगी आबल स्त्रियेक वापरन जळयल्ल्या कचऱ्या बरी करपोन करी केल्लें दुबळ्याचे रान्नीर पेज शिजोवंक पोपसां पिंदून स्वास मागता तूं दुबळ्यांचे रान्नीर पेज शिजोवंक पोपसां पिंदून स्वास मागता तूं तुकाच न्हय विमानां रैलां हुलपावन हाडां मांसां शिजोवंक गडी एक पुरो रॉकेटीच्या पोंताक पेटोवन देशाचें नांव व्हरता उंचायक म्हूण फटयताय रॉकेटींच्या पोंतांत पेटोवन देशांचें नांव व्हरता उंचायक म्हूण फटयताय तुवेंचणगी सिगरेटीचीं पोंतां पेटोवन तरणे वोंट पिकयल्लें उजवाड गरज संवसाराक म्हणलो नारो घेवन संवसार जिखले पुरो उजवाड गरज संवसाराक म्हणून नारो घेवन संवसार जिखले पुरो तुवेंचणगी उज्याक उजो पालवयना म्हणून म्हजो देश जळोवन शिकयल्लें तुवेंचणगी उज्याक उजो पालवयना म्हणून म्हजो देश जळोवन शिकयल्लें उज्या रावय तुजो नाटक देव बरी कविता काळजाक लागली काळजाला भितरात आयिल्लो उजो आसा पूण एक गजाल सांगची तर तुमची कविता हांवें वाचताना ते म्हणजे निमाणे सवाल तुमकां कवितांच्या विशयाक एक विशय वेगळो अनेक विशय वेगळो एका विशयाक तावन अनेक विशयाक एक ताळ पडचें म्हाका दिसना हे तुमकांच भोगलांगी ह्या पुस्तकांत ताळ म्हळ्यार कवितांच्या विशयांक थारावणेक ताळ नासतना मुखार आतां ही कविता वेगळीच ह्या विशयान तुमी काले म्हणटात काले सांगपाक शकता सडावत अंतरराष्ट्रीय कविता एका तुम्ही ऑब्जर्व केल्ल्या परमी एकाक आनी अनेकाक ताळ पडचे उणे जावं पुरो बरोवच्या रितींत जावं पुरो थोड्यांत प्रास आसा थोड्यांत ना थोड्यांत लांबाय आसा थोड्यांत मोटवीं कविता हांवें त्या विशयांत चड चिंतूंक वचना कशें तें उपजालें म्हणून एक कविता म्हाका बघची ती उपजोवची आपापी येवची जावं पुरो आमी वाचुल्ल्या संगतींत हांव आमी आमच्या आजच्या जिणेच्या कॉन्टेक्स्टांत हांव ती एक उपजोवची आनी ती उपजोवन आयिल्ली कविता बरयली जाल्यार उमाळून आयिल्ली कविता बरयली जाल्यार ती ताका चड
एक मोग आमचो चड आसता ताका कित्याक म्हळ्यार ती आमी एक बसून रचल्ली न्ही ती आपापली आयिल्ली कविता आमच्या पूण ती कशी आपापली येता म्हणून एक आमच्या मोतीच्या चिंतनाचेर आसता जिणेचे हर एक वेगवेगळ्या गणितांनी एक एक कविता खूब जाता जावं उपरांत आमच्या आमी वाचल्ल्या संगती जावन जावं उपरांत आमी जिणेंत अनुभव घेता वेगवेगळ्या रितीन येता तशें सारकें आतां तुमी येदोळ बरयल्ल्यो कविता वेगळ्याच अनुभवाच्यो आनी मुखार तुमकां मेळचो अनुभव वेगळोच साहित्य म्हळ्यार इंटरप्रिटेशन ऑफ लायफ आतां तुमच्या दोळ्या मुखार फुडली जिणी मुखार आसा तुमी लोकां सांगत आसात हो अनुभव केदोळ मेळो ना आतां कुलशेखरचे सहायक विद्यार्थी म्हळ्यार कितलींशीं कुटुंबां आसात त्या कुटुंबां सांगता तुमचो संबंध आसा तांचे कश्ट संतोष सर्व हाडून ते तुमच्या सांगता येतात तुमी तांकां मेळटात तशें म्हणटना तुमचो अनुभव फुडें मुखार आनी सोडटलो आनी वाडटलो आनी म्हाका एक विशेश परत बरवसो आसा की आनी थोड्या वर्सां उपरांत तुमचे कडेन परत संवाद चलोवचो आनी आशा आसो की अनुभव घेता हांव न्हू आनी हें पुस्तक न्ही आनी एक पुस्तक त्या अनुभवाच्या लोकां अनुभवाच्या सांगता त्यो वस्तू घेवन उपजोवच्यो तें पुस्तक तें भाग संवाद चलोवचें म्हाकाच मेळ्ळ्यार म्हाका संतोश तुमी हांगा येवन तुमची अभिप्राय तुमचो अनुभव तुमची जाणवायेची उतरां आनी तुमची समजणी आमकां दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं आनी तुमकां हांव कविता ट्रस्टा तर्फेन आनी हांगा जमल्ल्या सर्व काव्य रसिका तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा तुमकांय देव बरें करूं हातूंत जावन अँड्रू सर आनी कविता ट्रस्टाच्या सर्व मुखेल्यांक आनी तशेंच कोंकणी विश्व कोंकणी केंद्राच्या वावराड्यांक तुमकांय प्रत्येक जावन हो अवकाश दिल्ल्याक म्हज्या जिणेंतले पयिल्ले संवाद हांव चिंततालो कशें जाता कोणा म्हणून पूण भोव रितीन बऱ्या रितीन जावंक अँड्रू सरान मस्त आदार दिला तुमकांय देव बरें करूं सगळ्यांक देव बरें करूं देव बरें करूं आमचो अध्यक्ष किशोबाम ताणें वयर येवचें आनी तांकां एक भेट वस्तू दिवन मान करचो आनी आतां निमाणो कडवो संपणे कार्य थोड्याच वेळान हांगासर सुरवात जालें इनामां दिवंक आसात पुरस्कार हस्तांतर करूंक आसा कार्य सुबीत रितीन सोंपोवंक आसा तुमी सर्वांनी ह्या गणिताक साथ साहित्य आनी हे 16वें कविता फेस्त गम्मतेन आखेर करीचे अशें तुमचे लागीं विनंती करता संपणे कार्याक सर्व वडल्यांक बरो येवकार मागून आयच्या कार्याचे मुखेल सोयरे आसात गोंयांत
कोंकणीचो तोखणायेचो आनी तोरायेचो वावर केल्ले पुर्विले कोंकणी भाशा मंडळ हाचे अध्यक्ष मानेस्त चेतन आचार्य, कोंकणी कवयित्री तशेंच गोंयांत कोंकणीचो वावर फुडें व्हरूंक आपल्या पतीक सांगत दिवची मानेस्ती योगिनी आचार्य, हांव चिंता पयले फावटी ह्या वेदीर हांगासर एक मानाचो सैरो जावन बसूंक आसचो मानेस्त गुरुदत्त बंटवाळकर, आम्हा सर्वांच्या वळखीचो गुरु बाळिका, हांकां कविता ट्रस्ट अध्यक्ष किशोर बारकर आनी कार्यदर्शी एवरेल रोड्रिगस आनी वेदिक आपण जय अशें हांव तांचे लागीं विनंती करता. आणि आता आयिल्ल्या सर्वांक मोगान स्वागत करून प्रस्ताविक उलोवप दिता कविता ट्रस्ट अध्यक्ष. सर्वांक नमस्कार. जीव सुकोवच्या ह्या बेश्याच्या गरमेंत कविता फेस्ताच्या ह्या माटवांत कोंकणी कवितेच्या भावारांत कांय इल्ली थंडाय सोदून आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक ह्या सुवाळ्याक कविता ट्रस्टाच्या तर्फेन बरो येवकार मागोवंक म्हाका भरतो संतोष. नव्या वर्साचो दुसरो आयतार म्हळ्यार कविता फेस्तच म्हूण संवय जाल्ल्या आमच्या खास सैऱ्यांक आमची ही दस्तूर वळखीचीच तरी पोरूं आनी औंदू आमकां तशें करूंक जालें ना तें कित्याक म्हूण आमी सर्व जाणा. आतां आमी वर्सान वर्सां कविता ट्रस्टांत दिवचो मतायस कुटाम कविता पुरस्कार ह्या फावटीच्या पुरस्कृताक अर्पीत हांव. तशेंच कवितेच्या संदर्भार वर्सभर आमी चलोवच्या वेगवेगळ्या कविता संबंधी सर्तेंच्या जिखप्यांची नांवां जाहीर करचे सवे तांकां इनामाय वांटता. कोंकणी कविता शिकोवंक बरोवंक आनी समजून घेवंक गरजेचो भंवार घडचो, कोंकणी कवितेचो साहित्यीक पावंडो बळवंत करचो, कोंकणी कवींक आनी कवितेक आंतरराष्ट्रीय पावंड्याक पावोवच्या आमच्या एकीन शेवटा सवे नोंदायीत कविता ट्रस्टाच्या आमच्या वावराक 15 वर्सां मिकवातात तरी आमचो वावर ताचे वरणी पयलोच केंद्र साहित्य अकादमी विजेत आमच्या ट्रस्टाचो स्थापक अध्यक्ष कवी मेलविनाच्या मुखेलपणान दुबयांत जायत्या वर्सां पयलोच सुरवात जाल्लो. आतां हांव अध्यक्ष, एवरेल रोड्रिगस कार्यदर्शी आनी खजानी जावन कवी अँड्रू डिकून आसांव तर स्थापक अध्यक्ष मेलविना सवे, विलियम पायस आनी विक्टोरी कारकर ट्रस्टी जावन वावरतात. 2022 हे वर्स कविता ट्रस्टाच्या वडावळीन म्हत्वाचें. ट्रस्टाचो वावर सुरू जावन ह्या वर्साच्या जुलय म्हयन्यांत 20 वर्सां जातात तर हे ट्रस्ट रिजिस्टर्ड संस्था जावन जून म्हयन्यांत 15 वर्सां पुर्ती जातात. फाटल्या वर्सांनी आमी करोनाच्या वावराक एक सारकें रूप आयलां आनी आमी आमच्या मिसावाच्या वाटेर जोगती पावलां काडून आसात म्हणल्यार कोंकणी लोकांतावन आमकां लाभचो पडसाद गवाय जावन आसा. फाटल्या कांय वर्सांनी कोंकणी कविता सगळ्यांक पावोवचे प्रयत्न जावन कविता पब्लिकेशन्स जावन कवितेची आनी हेर सुमार 33 पुस्तकां आनी CD आमी परगटल्यात. आमी परगटल्या चडताव बुकांक कोंकणी साहित्य अकादमी, मणिपाल TMA पै पुस्तक पुरस्कार, कोंकणी भाशा मंडळ गोंय तशेंच विमला पै स्मारक पुस्तक पुरस्कारांत असले जायते पुरस्कार सोदून आयल्यात. ते आमी परगटच्या बुकांच्या कालेतीची गवाय जातात म्हणून म्हाका अभिमान भोगता. 2007 तावन सुरवातून आयचें हें 16वें कविता फेस्त. सुमार 200 कविता लागती कार्य फाटल्या वर्सांनी वेगवेगळ्या जाग्यांनी सादर केल्यांत. आमी चलोवच्या konkani.poetry.com ह्या कविता.com जारी जाग्यार 1,500 लागीं कोंकणी कविता आनी 1,000 परस चड कविता आनी विमर्शा लागती लेखनां वाचूं येता. आमच्या YouTube चॅनलाचेर 500 लागीं कोंकणी कवितेचे व्हिडिओ पळोवं येता. येदोळ पर्यंत सुमार 14 विसनार कवींक मतायस कुटाम कविता पुरस्कार फावो केला. मंगळूर साहित्यीक भवनांत मुसलें कार्य म्हूण नांवाडलेलें
जेम्स आणि शोभा मेंडोन्सा एंडोमेंट लेक्चर ऑन पोएट्रींत येदोळ गुलजार, अशोक वाजपेयी, जेरी पिंटो, अरुंधती सुब्रमण्यम, केकी दारवाला, सितांशु शशचंद्रा, प्रबोध पारीख आणि प्रोफेसर के सच्चिदानंदन तसल्या नामनेच्या कवींनी आपले उलोवप सादर केला. वर्सान वर्स आमी चलोवच्या कवितेच्या वेगवेगळ्या सर्त्यांनी 2,500 लागीं इस्कॉलाच्या भुरग्यांनी, लागीं लागीं 700 ल्हान भुरग्यांनी आनी 900 लागीं तरणाट्यांनी आनी 2020 तावन सुमार 30 म्हालगड्यांनी अखिल भारतीय पावंड्यांनी वांटो घेतला. ह्या कार्याचे मुखेल सैरो जावन आमचे खातीर हांगासर आयल्यात मानेस चेतन आचार्य हे कोंकणी भाशा मंडळाचे आदले अध्यक्ष. तांच्या अध्यक्षते खाल मंडळान एक नवी उंचाय गांठली. बाळ साहित्य आणि शैक्षणिक साहित्याच्या मळार मंडळान तांच्या फुडारपणा काल भरीव काम केलां. ते स्वता एक लेखक. तांची बाळ साहित्याची पुस्तकां उजवाड आयल्यां. ते भायर कविता, वैचारीक लेख बरयतनाच अणकार मळार ते साध्यान काम करतात. एक उत्कृष्ट कार्यकर्ता म्हणून तांची वळख आसा. कोंकणी भाशा मंडळाच्या विद्याभवन कोंकणी शाळेचे ते सध्या अध्यक्ष जावन आसात. ते भायर काणकोण वाठारांतल्या निराकार शिक्षण संस्था, ओंकार स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लब, क्षितिज ट्रस्ट ह्या वेगवेगळ्या संस्थेच्या मार्फत तांचे काम चालू आसा. तांचे बरोबर आमची सैरी जावन आमचे सांगत आसा तांची जिने संगातीन बाय योगिनी आचार्य, कवयत्री आनी लेखिका बाय योगिनाच्या मातयेंतले गंध कविता जम्याक 2013 वर्साची केंद्र साहित्य अकादमीचो युवा पुरस्कार फावो जाला. तिचे निबंध, लेखन आनी कविता जायत्या नेमाळ्यांनी परगटल्यांत. पयल्या प्रोफेसर इन सायकोलॉजी जावन कॉलेजींनी वावर दिल्लो ती आतां गोंय सरकाराच्या ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची असिस्टंट डायरेक्टर जावन आपली सेवा दिवन आसा. चेतन बाब आनी योगिनी बाय, तुमी आमचे मदें हाजर आसून आमकां पाठिंबो दिला. हो संभ्रम तुमच्या हेर रटवाळ्या परस एक वेगळोच अनुभव आनी तुमी आशेचो सुशेग तुमकां लाभयतलो म्हूण हांव लेखतां. आनी तशेंच आमचे म्हालगडे सदांय आमकां पाठिंबो दिवनूच आयिल्ले कोंकणीचे भीष्म पितामहा बस्ती वामन शेणै मामाच्या जाग्यार आज आमचे मदें आसात आमच्या मोगाचे गुरू बाळिगा सर. गुरुदत्त बाळिगा बंटवळकर आमकां गुरू बाळिगा म्हणूनच वळखीचो. कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठानाचो तो मुखेल कार्यनिर्वाहक अधिकारी. कोंकणी लोकांच्यो आयच्या काळाच्यो गरजो समजून भाशे खातीर तशें समाजा खातीर कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठानान वेगवेगळी उपक्रमां हातीन धरल्यांत तांकां सारकें एक रूप दिवच्यांत आनी ती कार्यगत करच्यांत प्रमुख रुवारी तो. लिपी बदलूंचे तंत्रांश कोंकणवर्टर.com उबें करच्यांत ताचो विशेष वावर. कोंकणी साहित्य फुडाराच्या पिळगेक जगोवन दवरच्यांत archive.org संस्थे लागीं जो सल्लो विश्व कोंकणी केंद्रान केला आनी जो वावर चल्ला तो अख्खे कोंकणी समाजान प्रशंसा करी जाल्लो वावर. कोंकणी समाजांतल्या विद्यार्थींक विश्व कोंकणी केंद्राचे म्हत्वाचे स्कॉलरशीप येवजण आनी ताचे फाटल्यान विद्यार्थींक मुखेलपणाची तरबेती दिवच्यांत तो विशेष काळजी घेता. हाच्या किवर्त्यान तो एकलो बरो चिंतपी तशें आमकां मोगाचो कवी. थोड्योच कविता लिखल्यात जाल्यारय भोव अत्युत्तम कविता ताणें लिखल्यात. तांकांय हांव कविता ट्रस्टा तर्फेन मोगा मायपासाचो येवकार मागतां. तशेंच आमच्या वावराच्या सुरवेर आमकां दुडवाची तशें हेर कुमक केले जायते आमचे कविता ट्रस्टाचे सैरे हांगासर आसात. सर्व आमच्या मोगाची अनंत अग्निसर, गोदलुकबाय, JF डिसोजा, वॉल्टर नंदलिके, HM पर्नाल, सिकेराम तशे जायते आमच्या मोगाचे हांगासर आसात. तशेंच सर्व वांगाची वाडागारां मुंबय, गोंय, केरळा तावन ह्या फेस्ताक हजर जावची थोडी कायम सैरी आनी कांय इल्लीं नवी तोंडां आनी तशेंच तुमी सर्वां जी कवितेच्या रोसांत आपलो सुसेग सोदची काळ जावन तुमकां सर्वांक कविता फेस्ताच्या कावयाळ अनुभवान नाणयल्लो हो दीस मुखार तुमच्या जिणनी राटावळींनी रेवडातना तोंडार आंबर पिको हांसोडोवचो आपुरबायेचो मोगाळ उडास जावं दी म्हूण हांव घेतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं किशोबाब. आनी आतां एवरेल बायन सैऱ्यांक फुलां तोरा दिवन मान करूंक विनंती करता.
आणि आता वेळ येता मतायस कुटुंब कविता पुरस्कार हस्तांतर करची घडी. कविते खातीर तोला मोलाची आणि गुणामोलाची देणगी दिल्ल्या एका महत्वाच्या कवीक वर्सावर विंचून जोसेफ मतायस आणि कुटुंब हांच्या कुटुंबान आसा केल्लो हांच्या नांवान आसा केल्लो हो पुरस्कार आतां हांगासर आमी दिता. ह्या वर्साचो पुरस्कार जिखपी आसा आर रमनाथ. तांकां हे फावटी जोरान ताळयो पेटोवन उल्हास वातावरणान तांकां तांकां वेदीर आपण हाडूंक हांव आमचो स्थापक मेल्विन बाब रोड्रिगस हांचे लागीं विनंती करता. तांची ओळख करून दिता आमचो ट्रस्टी विलियम पायस. 2022 वर्साचो मतायस कुटुंब कविता पुरस्कार फावो जाल्ल्या आर रामनाथ हांकां पयल्यान पयलें उल्हास पटोवन तांची मोठवी वळख तुमच्या मुखार दवरता. कविता ट्रस्टाचो मतायस कुटुंब कविता पुरस्कार मेरिट फ्लायट सिस्टम्स दुबय असो आडाळते निर्देशक जावन आसच्या कुप्पे पदावच्या जोसेफ मतायसान आपल्या कुटुंबाच्या नांवान दिवचो जावन आसा. हाचे आदीं हो पुरस्कार गोंय, कर्नाटका, केरळा, मुंबई प्रदेशांतल्या 13 कवींक फावो जाला. हे वळेरेंत आर रामनाथ 14वो. हो पुरस्कार ₹25,000 यादिस्तिका तशें मानपत्र आटापता. आर रामनाथ गांवान गोंयच्या फोंड्याचे 1950 इसवेंत वर्सा तांचो जल्म जालो. इलेक्ट्रॉनिक्स मेकॅनिक जावं म्हणून ताणें ITI तशें ATI शिकप जोडलां. सरकारी कर्मचारी जावन आशिल्ले ते आतां सेवा निवृत्त जाल्यात. मळप रंगमची, निसन, विस्तव आनी कोंकणींतले काव्य संग्रह, दरवाजे, बुटके आनी उंसू तांचो मराठी काव्य संग्रह, तांच्यो कविता जाग, बिंबू मासिकांनी, भांगारभूंय दिसाळ्यान तशेंच हेर पत्रांनी सराग प्रगट जातात. कला अकादमी साहित्य पुरस्कार, बिंबू प्रकाशन पुरस्कार, कोंकणी अकादमी गोंय साहित्य पुरस्कार, गोमंत विद्यानिकेतन पुरस्कार, सोहिरो बानत आंबिये पुरस्कार, कोंकणी कला साहित्य केंद्र कुरसुरे पुरस्कार, बोरी डेव्हलपमेंट ट्रस्टाचो बाकीबाब बोरकर पुरस्कार अशे जायते नामनेचे पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. राष्ट्रीय कविता संमेलनांत तांच्यो कविता आकाशवाणीन प्रसार केल्यात. साहित्य अकादमींतल्या पूर्वोत्तरी तशेंच पश्चिमी साहित्यिक भारतीय साहित्यिक संमेलनांत तांणी वांटो घेतला. कविता ट्रस्टान कविता फेस्त कवी संमेलनांत 2016व्या वर्सा तांणी भाग घेतला. दक्षिणायन राष्ट्रीय परिषद बहुभाषी कवी संमेलना खातीर तांची निवड जाल्या. तांच्यो कविता तशें गितां आकाशवाणी पणजी केंद्रांत प्रसिद्ध जाल्यात. कोंकणी हायकूंचो तांचो पुस्तक बेगीनच प्रगट जावंचार आसा. कविता ट्रस्टाच्या ह्या वर्साच्या पुरस्कारा खातीर 11 जाणांची नांवां आयिल्लीं. पुरस्कार समितीन शिफारस केल्ल्या नांवां पैकी कविता ट्रस्टाचे जमतीर आर रामनाथाची विंचवणी जाली. आर रामनाथ हांकां मतायस कुटुंब कविता पुरस्कार फावो करूंक कविता ट्रस्ट वर्तो संतोष पावता. देवबरेंद्र विल्ले भोव अपुरबायन आनी मोठ्यान रमानाथ बाबाची वळख हांगासर सभेक करून दिल्या. आनी आतां सन्मानाचो वेळ. तांचें मानपत्र वाचूंक हांव मेल्विन रोड्रिगस हांकां फुडें आपयता. कविता ट्रस्ट रजिस्टर्ड कोंकणी कवितेचे समग्र वाडावळी खातीर वाबुरचो संस्थो मानपत्र
कोंकणी काव्य शेताक महत्वाची देणगी दिल्ल्या आर रामनाथ हांकां मतायस कुटाम कविता पुरस्कार 2021 फावो करूंक कविता ट्रस्ट वर्तो संतोष पावता. फाटल्या 35 वर्सां जावन सातत्यान कविता बरोवन कोंकणी कविता शेत जिवाळ दवरल्या खातीर मळब रंगमाची निसळ तशेंच विस्तव कसरी कविता पुस्तकां प्रगटून कोंकणी कवितेचो साहित्यीक पावंडो उंचायेक चडयल्ल्या खातीर कोंकणी नेमाळ्यांनी खळा नासता कविता बरोवन कोंकणी कवितेची गोडसाण वाचकांक चाखूंक दिल्ल्या खातीर रुपये 25,000 ह्या दिसतिका तशेंच हे मानपत्र तांकां दिलां. किशोर गोन्साल्वीस प्रेसिडेंट, एल्फ्रेड रोड्रिगेज सेक्रेटरी, मंगळूर, एप्रिल 24, 2022. आणि आता तांकां शॉल पांघरून हार घालून मानपत्र दिवन ह्या दिसतिका आनी चेक भेटोवन तो मान करूंक हांव वेदी वयल्या सैरा लागीं विनंती करता. पयल्यान शॉल घालून चेतन बाब मान करतले. तांकां हार घालता गुरु बाळिका. मानपत्र दिवन मान करता बाई योगिनी. स्मरणिका दिता ट्रस्ट अध्यक्ष किशोर बारकोर. आणि चेक देऊन मान करता ट्रस्ट कार्यदर्शी एवरेल बाई. वेदी वयल्या सैरान सगळ्यांक एक तस्वीर. सैरांनी बसचे आणि आर रामनाथ हांच्या घरचे आसा हांगा ताजे कुटुंबादार आयला. तांणी एक गडी कुटुंबाच्यानी एक गडी येवचे फॅमिली मेंबर्स तांचे भावस कोण आसा. आणि आता आपले बगणा घेऊन आर रामनाथ आमच्या समोर. सुरवेकूच हांव कोंकणीचे सरदार बस्ती माम हांचे स्मरण करता आनी म्हजे उलोवपाक सुरवात करता.
वेदीर बशिल्ले मानेस्त, सभाघरात हाजीर आशिल्ले मानेस्त, साहित्य रसीक, पत्रकार आणि म्हजे मोगाळ मंगळूरकार, ह्या उपाट खोशेच्या खिणाक हांव तुमच्या मुखार 2 उतरां उलोवपाक उबो आसा. आतांच हांवें कविता ट्रस्टाचो 2021 वर्साचो माथायस कुटुंब पुरस्कार नमळायेन आनी व्हडा खोशेन स्विकारला. म्हजे खातीर अत्यंत म्हत्वाचो असो पुरस्कार. खरें म्हणल्यार म्हज्या कवितेचो हो सन्मान. हांव मुळांत कवी. फाटलीं 40 वर्सां हांव कवितेची निरंतर साधना करतां. म्हाका कवितेचेर उलोवपाक खूब आवडटा आनी हांव कविते संबंदीच उलयतलों. काव्य हो शुद्ध आनी सर्वोत्कृष्ट वाङ्मय प्रकार. कवितेत आशय, माध्यम आनी फॉर्म ह्या गजालीक खूब म्हत्व आसा. काव्य लेखनात कवीचे व्यक्तित्व पणाक लागता. कविता म्हणल्यार आत्म्याचो उद्गार. उत्स्फूर्त प्रतिक्रिया म्हटल्यार कविता. जिणेच्या अनुभूतीचो उत्कट आविष्कार म्हटल्यार कविता. शब्दालंकार आणि अर्थालंकार हांची बेस बरी सांगड घालतकीर एक सशक्त कविता जल्माक येता. शब्दनिष्ठा, आत्मनिष्ठा आणि जाणीवनिष्ठा ह्यो कवितेच्यो भक्कम बाजू. कवीन भोगिल्ल्या दुःखाच्या अनुभवाचेरूच त्या कवितेचे मोठेपण अवलंबून आसता. जितले दुःख खर तितली कविता सशक्त. कवी मूल्याची निर्मिती करता, भाषेक फुडें व्हरता. प्रत्येक कविता आणि प्रत्येक कविता आपल्या दुःखाच्या अनुभवाचेर जितली खर आसता तितलीच कविता ती चड काळजा मेरेन पावता. प्रत्येक कवीन आपली जीवनमूल्यां जपपाक जाय. हांव पुस्तकां कमी वाचतां, मनीस चड वाचता. म्हजे आनी दुसऱ्याचे अनुभव विश्व हांव म्हज्या कवितेन चितारता पितारता. खंयचोय अनुभव जेन्ना कलात्मक पातळीर पावता तेन्ना तो प्रतिमेच्या स्वरूपात कविता म्हूण जल्म घेता. जीण हीच एक संपूर्ण कविता. केन्ना ती अल्पाक्षरी आसता, केन्ना ती दीर्घ आसता आनी केन्ना ती महाकाव्य जाता. कवितेन म्हाका वेगेन घेतला. हांव कोंकणी कवितेक एक वेगळी वळख, एक नवो चेहरो दिवपाचो यत्न करता. पारंपारीक काव्य संकेत मोडून एक नवीन सृजन संकल्पना दिवपाचो म्हजो यत्न आसा. कवितेन म्हाका भरभरून दिलें. मान सन्मान दिलो, वळख दिली. जिणेक एक लय दिली. जीण सुसह्य करपाची एक शक्त दिली. जिणेक पळोवपाची एक वेगळी नदर दिली. जीण चितारपाक पितारपाक एक वेगळी कळाशी दिली. म्हजी कविता हो म्हजो उद्गार, म्हज्या जिणेचो आविष्कार, म्हज्या जिणेचो आलेख. कविता म्हजो प्राण, म्हजो श्वास. कविता हेच म्हजें ब्रह्म. कवितेन म्हाका जगपाचो आत्मविश्वास दिलो. जीण ही सहन करपाची आसता, तिचे धन करपाचे नासता हे म्हाका म्हज्या कवितेन शिकयलें. जीण ही रंगयाळी आसता, ती रंगयाळो जावनूच जगपाक जाय. आनी देखूनच ह्या जिणेच्या हुमकणान चलतना हांव त्या निराकारा कडेन थेट संवाद सादता. कविता म्हज्या रंध्रांत भिनिल्ली आसा. कविते बगर हांव पुरायपणान निचेश्ट. हांव ह्या समयार मथायस कुटुंबाचो आनी कविता ट्रस्टाचो उपकारी आसा. देव बरें करूं.
देव बरें करूं रमनाथ बाब वापरबायन तुमची बोगणा हांगासर तुमी आमचे समोर दवरल्या खातीर. आनी आतां वेळ आयला फेस्ता संतेन भोंवून इनामां जोडचो. युट्यूब आमी पयल्या पावंड्यार युट्यूबार चड जे व्ह्यूज आसात तांकां इनामां बसयल्लीं आसात. ती नांवां वाचूंक हांव मेलवीन बाबाक हांगासर फुडें आपयता आनी ही इनामां योगिनी बायन दिची अशी हांव तिचे लागीं विनंती करता. आमी जे ऑडिशन्स अशे आमी मडगांव, पणजी, मुंबय, बँगलोर, बंटवल, कासरगोड, मंगळूर अशे ऑडिशन्स करूंक येतल्या आनी थंयसर जिंकलेल्यान फायनला खातीर हांगा आपूण हाडटल्या. पूण फाटल्या 2 वर्सांनी आमकां अशें वचूंक जालें ना कोविडाक लागून. देखून आमी व्हिडिओ धाडूंक विचारले सगळ्यांचे आनी व्हिडिओ पळोवन आमी हे फायनलाची सिलेक्शन बीन सगळी केल्ली. आनी अत्यंतीक कोणाचे व्ह्यूज आसात युट्यूबाचेर एका अमके तारखे मेरेन तांकां आमी 1000 रुपयांची पुस्तकां दिता अशें बसायिल्लें. भुरग्यांच्या विभागान 5 जाणां भुरग्यांची नांवां अशीं आसा. शालोम वेनेसा डिसोजा तें आसा जाल्यार ओके. शर्विटा रिया लसरादो तें ना. जियान्ना डिमेल्लो ताच्या वय आसा जियानाची. सृजना विवा मतायस आणि संजना रिवा मतायस. युवजनाच्या विभागांत 5 जाणांची नांवां अशीं आसात. रुसी महेंद्र परब, वियोला मस्करेन्स, शर्वानी नायक, अनिकेत नाईक, आणि विभा सुर्लाकर. मलगडेच्या विभागांत 5 जाणांची नांवां अशीं आसात. डॉक्टर जॉली डिमेल्लो, लविता डिसोजा नक्रे, महादेव सातू गांवकर, वीरा कुटिनो, आणि अविता गांवकर. अविताचे देव बरें करू योगिनी. आणि आता योगिनीबाई एका आपलो संदेश दिवंक हांव विनंती करता. सगळ्यांक बरी सांज जावन येता. कविता ट्रस्टाचो जो उपक्रम आसा कविता वाचन सादरीकरण हो खूप सुंदर असो उपक्रम आणि वयाच्या सगळ्या वयोगटातल्या व्यक्तींक हाजो भाग जावपाक मेळटा. कांय वेळा अशें आसतलें की कांय भुरग्यांक खबरूच आसचें ना की आपले कविता सादर करपाक येता. सो कविता ट्रस्टाच्या ह्या उपक्रमाक लागून स्वताच्या कलागुणाची जाणीव तांच्या भितर जाल्या आसतली.
तशेंच कांय जाणांनी कविता बरयल्याय बी आसतली. हांगा ज्यांचो सुरवेक इंटरव्यू जालो ताणी एक सुंदर अनुभव हांगा सांगलो की नोटी म्हणजे हाज्या बद्दल म्हणजे चर्चीच्या फादरान ज्यो कविता नोटीच्या बद्दल बरयलें ते खूब सुंदर असो अनुभव आशिल्लो. आनी कवितेची ती सामर्थ्य अशें आमी म्हणया. कवितेक लागून आमी खंय खंय पावता. ल्हान भुरग्यांक कविता म्हणजे सुरवेक हांगा जाफरा बाबाची ज्यो कविता आशिल्ल्यो जे एका चलयेन सादर केली खूब सुंदर अशी कविता. आनी ह्यो कविता फक्त एक कविता जायनासतना एक लोकगीताच्या लेवलाचेर अशें पावल्या. सो कविता सगळ्यांच्या मना भितर पावता. ल्हान भुरग्यांक आमी न्हिदयता आसतना कविता म्हणून न्हिदयता, अंगाई म्हणून न्हिदयता. आनी केन्ना केन्ना ती अंगाई इतली मनाचेर घर करून घेता की ते भुरगे केन्ना कवी जाता हें ताका सुद्दां लक्षांत येना. आनी कविता ट्रस्टाक लागून कितलेशेच जाणां भितरलो कवी जागो जाला आसतलो. ताका लागून तांचे मना काळजासावन हांव उपकारी आसा की आमकां कवी दिले म्हणून. तुमी सगळे हांगा आयले, तुमी आपले कविता सादर केल्यो. हांगा 5 वर्साच्या माणकुल्या भुरग्यान सादर केल्ली कविता मनाक घर करून गेली. तुमकां सगळ्यांक दिनवास. आनी कविता ट्रस्टाकूय बी मना काळजासावन दिनवासता की तांणी हांगा आपयलें आमकां. एक वेगळ्या तरेन हांगा आमी आयली. मुखेल सोयरे किंवा मानाचे सोयरे हे फक्त नांव, पूण हांगा एक कौटुंबीक जिवाळ्याचें वातावरण आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आनी आतां परत हांव मेल्विन रोड्रिगेसांक कपडे आपयता. भाग घेतिल्ल्या सर्वांक दुसऱ्या पावंड्यार भाग घेतल्या सर्वांक आतां प्रमाणपत्रां वेदी वयले सैरे हांगासर हस्तांतर करतात. त्या पंगडाचे येवचे प्रमाणपत्र घेवचे, फाटल्यान रावचे एका तस्विरे खातीर, उपरांत सकयल वयचे. नेल्सन आणि लविना रॉड्रिक्स जाफ्रा दी कोस्ता स्मारक भुरग्यांच्या कोंकणी कविता सादरीकरण सर्तीन भाग घेतिल्ली फायनल्सांत तांची नांवां हांव आपयता. तांणी प्रमाणपत्र सैर्यांत घेवचें आनी फाटल्यान एका तस्विरे खातीर उबे रावचें. आयन मंगलदास भट. Alrisha Rodriguez. Arvin Chris Dicuna. Aurel Eva Lobo. Chelsea Pearl Castellino. Chelsea Pearl Castellino. Denith Rodriguez. Denith Rodriguez. Vicky Adonia. Eldon Rishon D'Souza. Michelle Montero. Risha Vinal Mati. Risha Vinal Martis, Saisha Saraf. Saisha Saraf, Danica Pahal,
सना सुधाकर सतेलकर, सना, संजना मतायस, शार्वी गवनेकर, शार्वी, स्नेहल Viona de Silva Teona, what is the Corona? Velora Cutino, Velora, आता युवजनाचे कविता सत्कारीत भाग घेतलेल्यांची नावां वाचून सांगता. आदी वेर्णेकर, आदी, अनिकेत नाईक, अनिकेत नाईक राव, गौरंग बांगे, गौरंग, जयेश गायक, जयेश, फ्लॉइड नरोना, रोहन डिसोजा कबारे, रूसी परब, सईशा शेठ शिरोडकर, शर्वानी नाईक, सुष्मिता तावरो, विल्सिटा डिसोजा, विल्सिटा, Lavita D'Souza, Lavita Rao, from seniors. Yeah. Senior category into Lavita D'Souza Lekre, Mahadev Gaonkar, Mukund Malgaonkar, Mukund, Mukund Malgaonkar, Preetan Pereira. Mukund, pwede. Preetan Pereira.
Renita Pinto, Veronica De Silva, Dr. Deepa Rebello, Dr. Jolly De Mello, भाग्यम हे कविता फेस्त इतल्या परबायन सोबोंग कारण जाल्ल्या तिन्ही पंगडाच्या सर कवींक आमचे रास रास उल्हास. आणि आता आजच्या कार्याचो अनेक मानाचो सोयरो गुरु उलयता आमचे वेळ. हांगा म्हणलेले म्हज्या सक्कड कोंकणी भाव भयण्यांक देव बरें करूं म्हणून. हे म्हजें उत्तर न्ही, वामन मामान उत्तर. बस्ती मामाक एक ह्या विशयार उदकास काडूं तागेले आशिर्वाद तुमगेले आमगे सगळ्या वयर आसतलो म्हणून हांव लेखता. एक 12 वर्स फुडें हांव दिल्लीन दाखून हांगा मंगळुरा येवन म्हगेले अनेक पावंड लायफाचे प्रारंभ करतना म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो की हांव कारकळा भितर एक चल्लेले कविता फेस्ट नकरे गांवांत. त्या दीस थंय भाग घेवचे अवकाश मेळ्ळो. विलियमा हातांत एक पेपर आशिल्ले टायम्स ऑफ इंडिया. त्या टायम्स ऑफ इंडिया फुल पेज आर्टिकल. त्या आर्टिकला टायटल आशिल्लें द पोएट्री इज डेड. Crest edition. Times Correct. of India Crest edition. द पोएट्री इज डेड. सो आमी पुराय ते उलोवन घेतले तेन्ना. म्हगेल्या नदराक आशिल्लें एक युवजनांग कविता ट्रस्टाचे सक्कड आदी काही त्यांनी मस्त तरणाटे आसत पळोवच्याक. तेन्ना आनीक एक तरणाटे आशिल्लीची सक्कड एक जिवे जिवे तरणाटे आयोजक आनी मुखार बशिल्ले गोवा केरळ आनी कर्नाटकाचे चेडूं भुरगे. इतले जनाले एक एक जिवंत समावेशा भितरी पोएट्री जिवीत मात्र न्ही संभ्रम जाले. सो पोएट्री इज डेड म्हणजे ते एक पेपराचे आर्टिकल त्या दिवस थंयची एक डेड जाले. हे 12 वर्सां फुडले विशय. तेन्ना म्हाका प्रथम प्रवेश कविता फेस्टाचे एक कुटुंबांत म्हूण येता. आज 12 वर्स नंतर आमी पळयलें म्हणजे आजी काही जिवे जिवे तरणाटे आनीक जिवंत जाल्यांची आनीक जिवे जिवे आसत पुराय जाण ट्रस्टीज कविता ट्रस्टाचे. आनी आज त्या 5 वर्सां चेडू त्या कविता वाचली आमी सकड मन भोर मेळ्ळें. म्हणजे खंडीत जावनूय आजी काही कोंकणी कविता आनीक जिवंत आनीक संभ्रमता अशें म्हणून म्हाका दिसता. कन्नड साहित्या संदर्भात आमी पळयतात एक फुडले 100 वर्साचे इतिहास कन्नड साहित्यात पळयलें म्हणजे समृद्ध जावन आशिल्ले कन्नड साहित्य सृजनात्मक जावन समृद्ध जावच्याक मास्टरांगेल कारण मस्त आसता. मास्टर मास्टर म्हणून मेस्ट्रू म्हणून कन्नडान म्हणटालेची. विंगड विंगड कॉलेजा भितर आशिल्ले कन्नड प्रोफेसर्स तांणी कोंकणी कन्नड साहित्याचे एक कोर्स केलो वाडावळ केलो. आनी आमकां उदाहरण आसा गोपालकृष्ण अडिगा जावन आसचे पुरो, अनंतमुर्ती जावन आसचे पुरो, या लंकेश जावन आसचे पुरो. हांगेले एक आश्रयारी एक खूब एक व्हड यंग रायटर्सांचे एक हें मेळ्ळें. गोपालकृष्ण अडिगा तांतूय तो मेस्ट्रो म्हळ्यार तें एक देवता स्वरूप म्हणल्यार तांणी
व्हडोड्ड नावादीक आमी पळयल्यांची अनंत मूर्ती तसले व्हडोड्ड साहित्य तांगेले गरडींतू गरडी म्हळ्यार जिम्मांतू कसरत केले लोक कोंकणीक तसं भाग्य मंगळुराच्या वाठारांतू कर्नाटकाच्या वाठारांत ना गोंयांत आसतले गोंयांत अनंतकनी तसले मास्टर्सान भुरग्यां दाखून आतां तांणी पोस्ट करीत आसात किरणबाईचे आमचे कडेन देख आसा किरणबाईन एक कोड एक यंग टर्क्सांक रेडी केलेले आसा कोंकणी विमर्शक आनी अनुवादक मंडळा अंत भितर पावंड्यार सो कोंकणीक मंगळूरच्या वाठारांतू एक मेस्ट्रो जावन मेळ्ळलो मेल्विन रॉड्रिगस फुडले 12 वर्सांत कितले म्हूण सांगून हांव सांगूं जायना तितले एक प्रेरणात्मक जावन आशिल्ले कवी हृदयांक ताणें उपजून हाडला तो कवी हृदय एक सान भुरगो जावन आसचे पुरो एक जाणटो म्हातारो जावन आसचे पुरो जाल्यार त्या भितरचे कवी जागृत जातन तो यंग आसता आनी ती कवित कशी व्हाळटा म्हळ्यार आमी कवी हर एक कविता फेस्टांत आमी पळयला आनी आमी नाल्यांचे आमी तांतू बुडल्यांचे आनी फाटले एक 5-6 वर्सां दाखोवन कविता फेस्ट हांगा जाता हांगा विश्व कोंकणी केंद्रांत जाता आनी तेन्ना दाखोवन कितलेशे कवींनी हांगा सोडलेले उतर उलोवन सोडलेले उतर हांगाच आमकां कानांत आयपडटात तशें आमकां दिसता ह्या सभागृह अत्यंत कारणिकेचे म्हण आमी देवस्थानां म्हणटाची एक देवस्थानांत तूं चड जन वचून आयिल्ले म्हण जाल्यार देवाक कारणीक चडटा म्हणून तशेंच देवस्थानाचें स्वरूप जावन आसचें एक विश्व कोंकणी केंद्रांत अनेक कवी हृदयांक हाडून कवितेचे कारणीक चडचे खातीर केलेले खातीर कविता ट्रस्टाक हांव मनान हृदयपूर्वक जावन आशिल्लें अभिनंदन दिता मेल्विन रॉड्रिगस हाजी कविता ट्रस्टाचे मात्र ट्रस्टी न्हय तो विश्व कोंकणी केंद्राचे कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिष्ठान मात्र संस्था कसो आसा विश्व कोंकणी केंद्र चलोवचे संस्था कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिष्ठान ताज्यो ट्रस्टी जावन आसा आनी आमी खूब कोंकणीचे काम करीत आसात हांगा ताजे निदर्शन इतले जिवंत जावन आशिल्ले एक कार्यावळांनी चलून आसचे तुमकां दिसून येता वामन मामाक विश्व कोंकणी केंद्र बांदतना तुमी येदो व्हडले सभागृह निर्माण करताची कोंकणी भवन कोणाक एक कसले अर्थ जायना आशिल्ले कसले करता आसचे कित्याक म्हळ्यार हे सुलभ जावचे अर्थ जावचे तसले विशय न्हय हे आस्पत्र न्हय देवस्थान न्हय स्कूल न्हय वृद्धाश्रम न्हय कसले न्हय कोंकणी खातीर बांदता म्हणून केलो जाणांनी म्हणलेलें आसा आखेर एक तूं एक गोडवनाक दितलो म्हणून सांगून खरे अर्थान गोडवून जालां हें कोंकणी शब्द भंडाराचें गोडवना कोंकणी कवींचे गोडवून जाला आनी आमी सगळे गोडवून न्हय आमी वयर येतात कोंकणीचे उदरगती करता आसाचे कोंकणीचे पोस्ट करीत आसात हांव परत एक फावटी म्हळ्यार सगळ्यांक कविता ट्रस्टाचे ट्रस्टींक आनी हर एक विंगड विंगड आवाटा दाखून आयिल्ले कवींक चेडवांक आनी म्हजे भाव भयणांक हांव परत एक फावटी देव बरें करूं म्हणटा हांगा राबयता नमस्कार गुरु बाळेगा इतलें उलयता आनी इतलें बरें करून उलयता म्हणून आज कळटा आमकां वय ते आतां तो संप्रदाय फुडें व्हरून आसा आनी गुरुबान तूं पयल्या फावटी कविता बेस्ता कारकोळ जावन आयिल्लो न्ही आमी कारकोळच तर चड लागी तूं आनी आतां आयच्या ह्या सभेचो आयच्या ह्या संभ्रमाचो आयच्या ह्या सुवाळ्याचो मुखेल सैरो मानेस्त चेतन आचार्य आमच्या लागीं उलयतात नमस्कार माचेर बशिल्ले मनाची सोयरी योगिनी आचार्य गुरुमाम अध्यक्ष किशू सेक्रेटरी आरविल भाई आणि आयचे सत्कार मूर्ती
आनी जांकां जे कविताचे रसग्रहण करतात किंवा कविता आनंदान वाचतात ते आर रामनाथ बाब, अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे जोडसचिव गोरीश बाब, म्हजी घरचीं तातूंत भितर सगळे इश्ट आयले, कविता ट्रस्टाचे वांगडे आयले आनीक बाकीच्या इश्टांनो. हांव हांगा मुखेल सोयरो कसो हांव परत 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 म्हाका प्रस्न विचारता, हांव कित्या खातीर हांगा मुखेल सोयरो? हांव खूब व्हडलो कवी न्ही, प्रस्थापीत कवी तर न्हीत न्ही, किंवा हांव बरयता ताजे चड अशी गाजवाज काय जायना, जाल्यार हांव कविता ट्रस्टाच्या फंक्शनाक मुखेल सोयरो कित्याक? आनीक तातूंत भितर म्हजी वळख करता आसतना सांगलें की कोंकणी भाशा मंडळाचो आदलो अध्यक्ष म्हणून म्हाका हो मान फावता. ताका हो मान हांव एकटो घेना, म्हजी घरचीं ज्यांनी खूब सॅक्रिफायस केला हांव अध्यक्ष आसतना. आनीक हांव सदां म्हणटा की जेन्ना दिवली पेट्टा, वात पेट्टा, त्या वेळाचे आमी सगळे वात पेट्टा इतल्याचेरच रावतात. खरी जळटा तेल कोणाक दिसना. म्हणटकीर जेन्ना हांव कोंकणी भाशा मंडळाचो अध्यक्ष म्हणून वावुरलो त्या वेळाचेर बाकीचे जे काम करताले ते कोणाच्या नदरेन वचनाशिल्ले आनी हांवूच थंय मुखामळ कसो दिसतालो. म्हणटकीर आयचें म्हाका मुखेल सोयऱ्याचें जें पद दिलां तें हांव त्या सगळ्या म्हज्या इश्टां आनी वांगड्यांक ओंपतां. कविता ट्रस्ट तुमी पळयलें आसतलें, ट्रस्ट फॉर द प्रमोशन ऑफ कोंकणी पोएट्री. म्हाका दिसता वेर वी ब्लायंडली ट्रस्ट आनीक तांचें काम खूब व्हडलें. कोंकणी भितर पुराय जो केरळा ते महाराष्ट्रा, कर्नाटका, गोंय, दिल्ली, बाकीचे अशे कडेन वेगवेगळे कडेन जो कोंकणी लोक शिपडला तांकां ह्या कविता ट्रस्टान ही सर्तल सुरू करून एकठांय हाडपाचो वेगळे तरेचो यत्न केला अशें म्हाका दिसता. खरें म्हळ्यार खूब जाण पयलीं धरून म्हणटाले की अजुनूय दिसता खूब जाणांक की जर कविता, कोंकणी कविता हो जर पुराय फोर्स कसो जर दुसऱ्या दिसपा जर जाय आसत, लोकांक जर दिसपा जर जाय आसत जाल्यार आमी वेगवेगळ्या वाठारांनी जे वांटून पडल्यात आनी वेगवेगळ्या लिपयांनी जे वांटून पडल्यात तांचें एक संकलन किंवा एक कडेन कोंकणी कविता मेळची अशे तरेचें काम जावपा जाय. तें दर्या कोंकणी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्यान घेवपा येता किंवा कविता ट्रस्टाच्यान घेवपा येता. म्हळ्यार जंय कळटलें की कोंकणी कवितेचो फोर्स कितें. आतां सद्याच्या तून भितर देवनागरीन जो बरयता ताका कन्नड जो बरयता ताका तें वाचपाक कळना, किंवा कोंकणी कन्नड बरयता तें देवनागरी वाले वचपाक कळना किंवा रोमी वाले वचपाक कळना. वालो म्हणना पूण जो देवनागरींतल्यान वा रोमींतल्यान, मलयाळमांतल्यान ऑर हातूंतल्यान बरयता, कन्नडांतल्यान बरयता ऑर अरेबीक हातूंतल्यान बरयता, जाल्यार त्या लिपींतल्यान आमी वेगवेगळे ती जरी आमची आयडेंटिटी आसली जाल्यार सुद्दां वेगवेगळी आशिल्ल्यान आमचो तो फोर्स जगाक दिसना. तो फोर्स दिसपा खातीर कितें तरी करपा जाय अशें म्हाका पर्सनली दिसता. कविता ट्रस्टान हो कविता वाचन सर्त ही सुरू करून खरें कवितेक पोसवण दिवपा खातीर पावलां मारल्यात अशें म्हाका दिसता. ही कविता लेखन सर्त न्ही, ही आपली कविता म्हणपाची सर्त न्ही. हातूंतल्यान म्हाका दिसता की दुसऱ्याची कविता तोखेवपाचो कशे तरेन तोखेवची आनी कशे तरेन रिसायट करचें हें जर बरी कविता जर रिसायट करपा जाय जाल्यार पयलीं तुमचें वाचन खूब आसपा जाय. तुमी 100 कविता वाचतगर 10 कविता सिलेक्ट करतले ज्यो तांचे क्रायटेरिया भितर बसतल्यो आनी 10 कवितांतल्यो मागीर तुमच्या आवाजाक, तुमच्या स्वभावाक कश्यो सूट जातल्यो त्यो तुमी सादर करतल्यो. म्हणटकीर प्रत्येक हांगा पार्टिसिपंटान किंवा ताच्या आवय बापायन किंवा शिक्षकान 100 कविता वाचल्यो. जर हांगा 100 पार्टिसिपंट जर जाले जाल्यार ते 10,000 कविता ह्या हाजेवाल्यान वाचल्यो असो ताजो अर्थ जाता आनी हें खूब व्हडलें काम अशें म्हाका दिसता. मनीस आनी कवन हांचें नातें म्हळ्यार भुरगो जेन्ना जल्मा येता त्या वेळाचेर सुद्दां आमी त्या भुरग्याक न्हिदयता आसतना थंयच्यान काव्य ताच्या
जिवना भितर येता अशें म्हाका दिसता. म्हळ्यार आल्लयान तें काव्य सुरू जाता, आमच्या लोकवेदांतल्यान तें काव्य आसा आनी मनशाचो त्या काव्या कडेन संबंद ल्हानपणा सावन येता. कविता आनी गद्य हातूंत भितर फरक करता आसतना म्हाका दिसता कविता ही गोल आसता आनी गद्य हें चौकोनी आसता. म्हळ्यार कविता अशी धुकळून व्हरप, आपल्या बरोबर व्हरप हें सोंपें आसता. गद्य आपल्या बरोबर व्हरप कठीण आसता अशें म्हजें मत. एखादी कविता जर वाचली जाल्यार ती हांव पुराय कविता म्हज्या तकले भितर उरता आनी ती हांव वता म्हज्या तोंडार बसता जर म्हाका ती आवडली जाल्यार. पूण गद्याचें तशें नासता. तो पुराय गद्य एका बरोबर म्हाका म्हज्या तकलेंत तशा तशें वचप शक्य आसना. म्हणटकीर म्हाका दिसता की कविता ही आपणावप हें आपल्या बरोबर व्हरप हें चड सोंपें आसता. म्हणटकीर मनशाचें आनी कवितेचें नातें हें चड लागींचें अशें म्हाका दिसता. एक राजा आशिल्लो आनी ताणें एक आपल्याल्या वाडदिसा दिसा एक व्हडली पार्टी दवरली आनी सगळ्यांक प्रजेक सांगलें की हें कंपल्सरी, तुमकां आनीक हें करपाक मेळचें ना, येवपाकच जाय. त्या वेळाचेर त्या राज्यांक एक ग्रासो म्हण कवी आशिल्लो. सो तो आयलो ना, ताका तें पडून गेलें नाशिल्लें. सो तो ग्रासो म्हणटा तो कवी आयलो ना. मागीर राजा तें खटकलें की तो आयलो ना. सो ताणें सगळ्या हांकां एक आदेश दिलो की ताका एक पनिशमेंट जावपाक जाय, त्या हाका कवीक पनिशमेंट जावपाक जाय. सो कितें पनिशमेंट दिवची? ताणें सांगलें की ताका आयच्यान ग्रासो कोणूच म्हणचो ना, ताका म्हणल्यार मार्को. सो सगळे लोक ताका उलो मारता आसतना मार्को बरें मरे अशें म्हणून उलो मारपाक लागले. आनी थंय तो चाळवलो. म्हळ्यार तो म्हणपाक लागलो आपूण ग्रासो, आपल्याला मार्को न्ही, पूण प्रत्येक मेळटो मनीस ताका म्हणटालो कितका म्हळ्यार तूं मार्को. आनी तो लास्टाक पीस जालो. म्हणल्यार जर आपली आयडेंटिटी सपोज जर आपल्या कडच्यान कडे व्हेली जाल्यार तो मनीस म्हळ्यार उचंबळ जाता, म्हळ्यार त्रास जाता ताका. आमची आयडेंटिटी कोंकणी म्हणटकीर कोंकणी जर आमचे कडच्यान जर पयस गेली जाल्यार आमी पिशी जातले. आमी जर दुसरे कडेन खंयच्याय गांवांत जर गेले आनी थंय जर कोंकणी उलोवपी जर मनीस मेळ्ळो जाल्यार आमकां आपलो मनीस मेळ्ळो, तो आपल्या धर्माचो नासत, आपले कोण वळखीचो नासत, पूण आपलो मनीस मेळ्ळो हें दिसता. म्हणटकीर आमची आयडेंटिटी आमी सांबाळून दवरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. जेन्ना कोणी कोंकणी कविता बरयता त्या वेळाचेर ताका साधना आसपाक जाय. म्हळ्यार ज्यो वळी आडवी बरयतात त्यो उबी बरयतकीर कविता जायना. कवितेक खूब व्हडली साधना लागता आनी ताजे खातीर खूब अभ्यासय बी लागता. हालींच्या तेंपार सोशल मिडिया चड एक्टीव आशिल्ल्यान आनी सोशल मिडियाचेर लोक चड एक्टीव आशिल्ल्यान जर हांवें खंयची एक कविता किंवा कितें जर पोस्ट केलें जाल्यार रोखडें म्हाका लायक मेळटा. हांव पोस्ट करता आनी विदीन 1 सेकंडा म्हाका लायक मेळटा. हाचो अर्थ समजून घेया, ती कोण वाचना, ती तुमकां लायक दितात कित्याक तुमी कितें तरी पोस्ट केला. सो हांवें तें रेकॉग्नायज केलां, इतल्या खातीरच लायक दितात. सो ताजेर कसल्याय हाका जर लायक मेळ्ळें म्हणून तुमची तोखणाय जाली, इट इज नॉट लायक, फक्त इट इज एन इम्प्रेशन दॅट हांवें तुका रेकॉग्निशन दिलां इतलें. म्हणटकीर कविता जेन्ना पोस्ट करता ताजेर जर म्हाका 100 लायक मेळ्ळे, 200 लायक मेळ्ळे, 300 लायक मेळ्ळे, 1000 मेळ्ळे जाल्यार अशें धरनाका की 1000 लोकांक आपली कविता आवडली. जर कविता वाचून जो तुजे कडेन फोनार उलयतलो ताकाच तुजी कविता आवडली अशें धरात. कित्याक जो कवीचो म्हळ्यार कवितेचो जो रसीक आसता तो कविता बरी कविता जर वाचली जाल्यार त्या लेखकाक सोदत ताजी वळख काडटा आनी ताका सांगता की तुजी कविता आपल्याक आवडली. खुबश्या कवींची कविता लोकगाणी जाली, लोकगीतां जाली. म्हळ्यार हांव हांगच्याच कवीचें नांव घेता, आमचे चाफरा दिकोस्ता. आडकुलो गो बुडकुलो तेला तुपाचो, आमगेर बाबू जाला फिरिंगेर उपाचो. जेन्ना हे लोकगीत जाता, उदय बाबाचे दर्या, चान्न्याचे राती, माडाचे सावलेन, हें गाणें जें लोकगीत जाता म्हळ्यार लोकांक तें आपलें दिसपाक लागता. मागीर तातूंत भितर तो मनीस आपलो सुद्दां बदल करून घेता. जेन्ना
हे पद म्हळ्यार ते आमगेर एक बाबू जाला फिरंगी रुपाचो हे मातशें खटकपा ताका रेफरन्स वेगळो आसूं न्ही पूण ते खटकता. पूण एकटी आवय म्हणपाक लागली की आडकुलो गो बुडकुलो तेला तुपाचो, आमगेर एक बाबू जाला चंद्र रुपाचो. सो ते कविता ती आपली जाता आनी आपली जातकीर तातूंत भितर बदल जावन ती सहज अशे तरेन येता. सो हाजे खातीर इतली पॉवरफूल कविता आमच्यांतल्यान निर्माण जावची हाजे खातीर आमी प्रयत्न करपा जाय अशें म्हाका दिसता. आतां जेन्ना कविता बरयता त्या वेळाचेर खुबश्या जाणांनी कवितेंतल्यानच सांगून दवरला कविता कशी आसची हाजी. मनोहर म्हणटा की सगळ्यांनी सांगून जालां सगळें, हांव सांगता कितें तरी वेगळें, हांव सांगता तें मातशें वेगळें. म्हळ्यार बाकीच्यांनी पावसाचेर असंख्य तुमकां कविता मेळटल्यो पूण हांव जेन्ना बरयतलो ते वेगळे कितें तरी आसतलें जे बाकीच्यांनी सांगना. अशी जर म्हाका म्हजे कडेन जर कितें आसत जाल्यार पावसाचेर कविता बरोवची, नाजाल्यार ते बाकीच्यांनी बरयले त्योच ह्या हातूंतल्यो 2 कविता वळी घेतल्यो त्या हातूंतले 2 वळी घेतल्यो हाका अर्थ ना. सो आपूण जे कितें सांगतलो ते बाकीच्या परस वेगळें आसतलें हाजें भान दवरप गरजेचें अशें म्हाका दिसता. मनोहर बाबूच म्हणटा कविता काळजांतल्या गर्भकुडींतली देवता, काळीज दिल्यारच पावता. तिका स्थान खंयचेर हाजेर दवरलां मनोहर बाबान, म्हळ्यार काळजांतल्या गर्भकुडींतली देवता आनी ताका त्या देवतेचें जर स्वरूप जर आमी दितात जाल्यार ताजे खातीर आमकां कितले तरेचें समर्पण करपाक जाय त्या कविते खातीर हें आमी चिंतपाची गरज आसा. रवी पंडीत म्हणटा उतरां कवीची पित्रां. सो ताजे खातीर कवीची उतरां हीच पित्रां म्हळ्यार पयलींचे हे गेल्ले ते लोक भायर पडिल्ले स्वताच्या घरांतले भायर पडिल्लो लोक. सो जर आमी वर्सा एक फावटी तांचे खातीर हें दवरता, आमी फेट्टी म्हणटात आमच्या गांवांनी, आनीक हांगा पितृपक्ष म्हणटात. सो तांकां एक हरोवपाचो एक दीस आमी थारायतात. पूण जो कविता बरयता तांचे खातीर उतरां हीच पित्रां तांकां रेग्युलर हरोवपाची गरज आसा अशें म्हणटात. मनोहर म्हणटाले उतर मुदेर थीक कशें आसचें, म्हळ्यार मुदी पयलीं तयार जाता आनी थीक मागीर चडटा. थिकां जर मुदेर घट्ट बसपा जाय जाल्यार ते जे कोंदण आसता ते जे ह्या सुवात आसता ताजेर बसपा सारकें थीक आसपा जाय. म्हळ्यार तुजें जेन्ना कविता बरयता त्या वेळाचेर थिकां तुजे कडेन इतलें आसपा जाय, उतर इतली आसपा जाय की ती सहज तरेन त्या हातून भितर कवितेच्या वळी भितर येवपा जाय जाल्यारच ती कविता जाता. म्हाका दिसता की हो प्रोग्राम सारको 3 दिसांक सोंपोवपाचो आशिल्लो. मंगळूरकारांचें किंवा कविता ट्रस्टाचें धरया किंवा मंगळूर ह्या सायडीच्या लोकांची एक खासियत हांव पळयतां, आमी उलयताले बी की टायम पाळप हो हांची खासियत. म्हणटकीर हांव हांगा थांबतां. तुमी म्हाका भाशा मंडळाच्या आदल्या अध्यक्षाक जो मान दिलो तो हांव मानून घेतां. आनीक तुमचो जो व्हायब्रेशन आसा मोगाचें तें हांव सदांच म्हजे काळजान दवरतलो. जो एक कोंकणी भाशा मंडळान बी प्रयत्न चलयला की सगळ्या समाजांतल्या लोकांक एक कडेन हाडपाचो आनीक पुराय गोंयभर एक बरे तरेन वावर जावपाचो कोंकणीचो, हाजे खातीर पुराय भारतांतल्या लोकांक एक कडेन हाडपाचें काम जे हें करता तें कविता ट्रस्टान अशें चालू दवरचें. ह्या तेंपार वॉट्सॅप म्हण एक युनिवर्सिटी जाल्या आनीक ताजेर वेगवेगळे तरेचे भडकावपाचे SMS म्हळ्यार वॉट्सॅपाचेर मॅसेजीस येतात. ताका बळी पडची न्ही. कोणाकय जो बरो रसीक आसता तो आपल्या तें पडटा तेंच घेता. म्हळ्यार क्वेश्चन करपाची जर आपल्याक जर ताकद जर आसत म्हळ्यार खंयचें कोणें कितें सांगलें हें खरें आसतलें जाल्यार हाजो आपलो एक विचार आसपा जाय आसता आनी जर जालें जाल्यारच तें मुखार फॉवर्ड करपाचें आमी हें करपा जाय. थोडे वाचनासतनाय धाडटात मुखार फॉवर्ड करतात पूण तातूंतल्यान खूब वायट मॅसेज वता की आमी त्या
ज्या राजकारण्यांनी सोकळ राजकारणी और जी पद भोगतात तांणी तो एक मेसेज तयार केल्लो आसता लोकां मदें फूट पडपा खातीर ताचो हांव सहभाग जावचो ना इतलें हें आमी काळजी आमी घेवपा जाय अशें म्हाका दिसता. तुमी सगळ्यांनी म्हाका इतलो वेळ आयकलो देव बरें करूं. आपणाक हो मान फावो न्ही म्हणालो आणि आपल्या पंगडाक हो मान ताणें आपण कवी नाही म्हणालो आणि एक काव्याल उलोवप दिवन गेलो. चेतन बाब अपूर्बायन आयच्या मुखेल सैराच्या नात्यान तुम्ही उलयल्यात तुमकां कविता ट्रस्ट आभारी आसा. देव बरें. कार्य मुक्त जालें. आनी काय बाकी आहे गे इनामा. पूण इनामा दिवच्या आदी सकाळी जावन फेस्ताक वावुरल्यांक माटो घाल्ल्यांक वेदी सजयल्ल्यांक वेदी सोबयल्ल्यांक आनी हांगासर येवन हें कार्य सुदारशिल्ल्यांक सर्वांक देव बरें करूं म्हणची उतरां घेवन येता आमची कार्यदर्शी. ती भियेली देव बरें करूं म्हणून हांवेन ती वय सगळे हे कविता फेस्त 16व्या वर्साचे भोव अपूर्बायन हांगासर सोबयला सजयला आणि पयशिल्ल्या गोंयांत हांगासर येवन आमच्या कुळारात येवन हे कार्याक या संजे फेस्ताच्या ह्या संजेक सोबाय हाडल्या. चेतन बाब आणि योगिनी बाय तुमकां तशेंच या संस्थेचो CEO पूण आमच्या मुगाचो गुरू बाळिका तुमकांय आमी कविता ट्रस्टा तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच रमानाथ बाब तुमी हांगासर येवन मतायस कुटुंब कविता पुरस्कार घेवन या संजेक एक वेगळीच सोबाय दिल्या तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. सकाळी जावन संजे पर्यंत या फेस्ताक वेगवेगळ्या रितीन दिसत्या आणि नादिसत्या रितीन सांगात सहकार दिवन हे कार्य हांगासर या सालान बसून पळोवन आयकून एक वेगळोच संसार एक वेगळोच बोवार रुता केल्ल्या सर कवींक सर हृदयीक आणि हांगासर आयिल्ल्या सर ववळ्यांक कविता ट्रस्ट आभार आसा आणि देव बरें करूं म्हणटा. आणि आता इनामा मेल्विन रोड्रिगस फुडें येता आनी नांवां वाचता. वेदी वयल्या सैऱ्यांनी इनामां दिवची पंगडा त्या प्रमाणे हांगासर येवचे इनाम घेवचे आणि तस्विरेक संगत रमचे. पयल्यान पयलें हांव नेल्सन आनी लविना रॉड्रिग्स चाफ्रा दी कोस्ता स्मारक अखिल भारत कोंकणी कविता सादरीकरण सर्त जी भुरग्यां खातीर आमी केल्ली ताची नांवां वाचून सांगता. उत्तेजनाचें पयलें इनाम आसा भुरग्यांच्या कॅटेगरींत सना सातेलकर. उत्तेजनाचे आनी एक इनाम आसा पयलें सनाक घे. उत्तेजनाचे अनेक इनाम आसा डेनिथ रॉड्रिगस. तिसरें इनाम जोडटा डानिका पहाल.
दुसरें इनाम जोडटा कोण जाय दुसरें इनाम जोडटा भुरग्यांच्या विभागांत ₹2000 प्रमाणपत्र आणि यादस्तिका निशेल मोंतेरो आणि पहिले इनाम जोडटा ₹2,500 प्रमाणपत्र आणि यादस्तिका आयन मंगलदास भट तसं खातीर सगळ्यांनी एक फुटी बसचे चेतन ताका घरावरची गोंयावरची आलोचन करीत आसा ताच्या घरच्यांनी कोणी येवचे युवजनाच्या विभागांत पहिले उत्तेजनाचे एकच इनाम जोडटा आदी वेर्णेकर युवजनाच्या विभागांत तिसरे इनाम जोडटा ₹1000 प्रमाणपत्र आणि यादस्तिका गौरव बांडिये दुसरे इनाम जोडटा युवजनाच्या विभागांत ₹2000 यादस्तिका आणि प्रमाणपत्र शर्वाणी नायक शर्वाणी नायक आणि कोणाक पहिले इनाम सगळ्यांकी जाय पहिले इनाम ₹2,500 प्रमाणपत्र आणि यादस्तिका जोडटा रुसी महेंद्रा परब या फोटो खातीर एक कोटी फाटल्यान राव जर्सी मोदे तीस वर्सां वयल्याच्या विभागांत पहिले दुसरे आणि तिसरे इनाम मात्र आसात तिसरे इनाम जावन ₹1000 जोडटा प्रमाणपत्र आणि यादस्तिका प्रीतन पिरेरा दुसरे इनाम जोडटा
नेल्सन आणि लविना रॉड्रिक्स स्टाफ फ्रॉम द कोस्टा मेमोरियल ऑल इंडिया कोंकणी पोएट्री रिसाइटिंग कॉम्पिटिशन रुपये 2000 प्रमाणपत्र याद असतिका लविटा डिसोजा नक्रे आणि पहिले इनाम जावन रुपये 2500 प्रमाणपत्र आणि याद असतिका जोडटा महादेव सातू गांवकर महादेव देखिए आणि हांगासर कविता फेस्ताक 2022 वर्साच्या 16व्या कविता फेस्ताक आम्ही पडदो वडटा कवितेची रूस कवितेचो परमळ जो तुम्ही आज हांगासर जोडला तो तुमच्या गावांत घरांत तेरांत आणि सगळ्या संवसारांत प्रसाराक वचा म्हणून आम्ही तुमकां धाडटा पूण आता पहिले मात्र च्या पिवंक वचा च्या पिवन घरा वचा देव बरें करूं अख्ख्या दिसाचे म्हणजे जायत्यो गजाली असतात आणि पाठी मुखार ते असता गजाली